Honorable members, the Speaker. Court Secretary, Opposition Side, Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I rise to support my cut motions and oppose the demands. I will be speaking in respect of demand number 34, 35, 44, 83, 84, 88, and 81. Honorable Speaker, त्या दिसा आमी NEPचे उलयता तेन्ना टायम नाशिल्लो आनी तुवें म्हणलेलें आज डिमांड दिता उलय म्हण. That's why I will take up what I have not spoken. I'll repeat करना. First, I will speak about integration of the foundational stage. In NEP, एक foundation stage मुळ्ळो आहा, and the foundation stage is having Anganwadis, preschools, Bal Vatika, and classes 1 and 2. In this, I will just pass this page. Honorable Speaker, I am passing this which shows the classification and the stages which they have done. One is a foundational stage, and the other, which I will talk, is about the secondary stage. In foundational stage, they have said one thing very clearly, that to prepare an initial cadre of high-quality ECE teachers, this is para 1.7 in the para 1.7 of the NEP. To prepare an initial cadre of high-quality ECCE teachers in Anganwadis, current Anganwadi workers teachers will be trained through a systematic effort in accordance with the curricular pedagogical framework developed by NCERT. NCERT workers teachers with qualifications 10+2 and above shall be given a 6-month certificate program in ECCE. And those with lower educational qualifications shall be given a 1-year diploma program covering early literacy, numeracy, and other relevant aspects of ECCE. The programs will be run through digital distance mode using DTH channels, as well as smartphones, allowing teachers to acquire ECCE qualifications with minimal disruption to their current work. The ECCE training of Anganwadi workers will be mentored by cluster resource centers of the School Education Department, which shall hold at least one monthly contact class for continuous assessment. In long term, the state government shall prepare cadres for professionally qualified educators for early childhood care and education through stage-specific professional training, mentoring mechanisms, and career mapping. To effectively implement this, first, you have to have the infrastructure. कित्याक तूं मोबायलाचेर शिकयतले तांकां, you will do it through the internet. हे अंगणवाडी टिचर सामके गरीब आहात थोडे, तांकां पगार येता ते इतले उणी येता आनी तांकां असो मोबायल अप टू डेट मोबायल तसो ना. ते बाबडे कितें कोत्तले, तांकां टॅब पासून ना, मोबायल फोन सोड, थोडे मोबायल ते ओन्ली प्रेस बटन तसो मोबायल आसात. How will you implement this? Because this is your foundational stage, and this is what is required to make your entire, if your foundation is not good, your entire structure will collapse. Now, second part of it is, NCERT brought out National Curriculum Framework for Foundational Stage. So my question directly is, what steps has the government taken? Because in 2022, NCERT or book or 2022, National Curriculum Framework for Foundational Stage, and it gives entire thing, and it's quite fair, you can see this, complete details and the breakdown how these people should have done. Now we are in 2024. What kind of steps you have taken to implement it? You're already rushing to implement 9th and 10th right now, but what have you done so far in respect of what NEP, NCF,
for foundational stage speaks about. The second aspect is, when I pointed out of these 4 stages, I'm talking about the secondary stage, which is class 9 to 12. In class 9 to 12, we speak about, I will just give this page. This is of NEP. I'll just read that. The curricular pedagogical structure of school education will be reconfigured to make it responsive to relevant development. Now, para 4.2, I'm reading 4.2. The middle stage, in the secondary stage, that's the last paragraph which is there in NEP document. Please see that page 11. Do you get that? The secondary stage will comprise of 4 years of multidisciplinary study building on subject-oriented pedagogical and curricular style of the middle stage, but with greater depth, greater critical thinking, greater attention to life aspiration, greater flexibility of students and choice of subjects. I'm on this aspect of it. We're also talking, NEP speaks about clusters, and the clusters of these schools will be in groups. Now, when you speak of clusters, I'll pass this page. And this is important because there's a target date of 2025. We are already 2024 entered, and we have not done anything on this aspect. 7.5, these challenges will by 2025 be addressed by the state UT governments by adopting innovative mechanism to group or rationalize schools. The objective behind this intervention would be ensure the school has adequate number of counselors, trained social workers and teachers, shared or otherwise, for teaching all subjects including art, music, science, sports, languages, vocation subjects, etc., adequate resources. I'll go to the next one. Next paragraph, 7.6. One possible mechanism for accomplishing the above would be the establishment of a grouping structure called school complex, consisting of one secondary school together with others, schools offering low grades in neighboring, including Anganwadi, in a radius of 5 to 10. And the next para, 7.7, please look at that. It speaks about clusters, what I was speaking about. If you speak about the clusters, how are you going to manage these clusters? Because, please see para 7.6. One possible mechanism in a company would be the establishment of a grouping structure called a school complex consisting of one secondary so and so and so. Please look at the last sentence of this paragraph. The aim of the school complex cluster will be greater resource efficiency and effective functioning, coordination, leadership, governance, and management of schools in this cluster. My focus is on this management. The individuality of each school will then get lost. You will be faced with problems and litigations relating to the rights of the minorities, which is guaranteed in Article 29 and 30. Because the moment you are taking over control of these institutions, it will conflict. Because it is non-minorities institutions, not a problem. And then... Speaker, sir, point of order. वो स्टेटमेंट करून लोकांच्या मदीं कन्फ्युजन क्रिएट करपाचो प्रॉब्लेम आसा. वी हॅव ऑलरेडी क्लियर्ड आमकां खंयचेच स्कूल टेक ओवर करपाचें ना आनी मायनॉरिटी स्कूल टेक ओवर करपाचो हो जो स्टेटमेंट पर्टिक्युलरली करून कॅटेगरिकली वीच वील क्रिएट द डाउट in the mind of the institution, management of the institution of the minority school. Please don't, I'm not made a statement of takeover. I'm not saying, no, I'm not suggesting. Particularly you are saying, that's why categorically, that's why our point of order. No, I will explain what it is. Our intention is not there. आम्ही कोणाचेच management घेयना आणि आम्ही clustered सुद्धा in phased manner. It is not now. त्या खातीर आम्ही सांगला it will take time. But आम्ही तशें जर म्हणून जर रावले असत जाल्यार it will take म्हणजे will miss the bus म्हणटा पळय न्ही तशें जातलें. No, I think the Honorable Chief Minister has got it wrong.
Article 29 and 30 speaks of a right of a minority to establish and administer. These two words are concomitant. You can't establish and not administer. Or if you have not established, you are simply administering, you don't get that protection. That's why the two words are concomitant. So it is not takeover, but if the administration, if you can't administer because of this cluster, this is what I'm asking you to think about. I'm not saying you are taking over. Please don't understand that in that way. There will be a conflict which you will realize what I'm saying will work out when it starts being implemented. Because you will have to have a cluster head. Please look at it in 7.8. The governance of the school will improve and become far more efficient with the school complex cluster. First, the DSE will devolve authority to the school complex cluster, which will act as a semi-autonomous unit. The district education officer and the block education officers will interact primarily with the school, each school complex cluster as a single unit and facilitate. That is what I'm talking of. Administer, where that part will come in a conflict. Please understand this. I'm not suggesting for a moment, I even said I think that this is a good concept of NEP, but in its implementation in this context, you may face problems. So you have to please answer and take care of these situations when you are going to handle this part of cluster. So please don't think that I made this statement. I never even used the words takeover. As far as NCF, National Curriculum Framework, and there is NCRF, I think the department is making a big mistake of bringing NCRF into our education system. Our NEP at page 17 speaks about NCF, and I will give that page. This is a copy. I'll just pass that. Okay. And I'll just pass this entire set so that you can just have it quickly. Please look at page 17 of NEP. It speaks about the formulation of new and comprehensive national curricular framework for school education, NCFSE 2021, will be undertaken by NCERT based on the principles of the National Education Policy, frontline curriculum needs, and after discussion all stakeholders, including state governments, ministries, etc., etc. The NCERT has now come out with NCF for school education in 2023. Now, if this has come in 2023 and the other one, which is called National Credit Framework, NCRF, came in 2022, that applies to CBSE schools. But what I think the department did, they thought that this is the one which we need to follow. And they started programming and devising things under NCRF and pulling out parts from it which doesn't fit within NCF. And then, in fact, there was a letter from the ministry, a secretary from the ministry who said, you use this as a model, but it is not obligatory. The moment 2023 NCF comes into force, you have a complete book on how to go about with syllabus, hours, structures. I think the department should relook at this and work this out. Otherwise, it's creating the mess, and this will be the problem which will take place. Now, please look at NEP page 4.30, para 4.30. I will give that also. I'll just.
Honorable Speaker, in this 430 I've already read, 431 is, there's one more thing which is to be done under this new NEP, load reduction. They speak of reduction of load and reduction of content and increased flexibility of schools, that is in 4.31 of the same page which I've given you. And if this is going to be the manner in which it has to go, then how can you, without the textbooks being given, they have given the National Curriculum Framework, Mata textbook katle. Now textbook speaks about reduced load. Even NCF speaks about reduced load. I will just show you this, where it is speaking of reduced load. So if you are talking of reduction of load, then you cannot have the same syllabus which they are telling teachers to continue. There is a problem about these hours of timings. NEP speaks about 29 hours per week. And what is happening is, our institutions which are being given, they have 180 days of instruction time. And in 180 days, they have got 29 hours of instruction, and so 34 weeks into 29 hours becomes 986 hours. Under our school education rules, they speak of 5.5 hours every day, which becomes 21 hours, and the schools are made to work 33 hours. We have to reduce that 33 to 29 to bring it in accord with the NEP. In fact, there is a circular which has been issued by the Director of Education on 31st of March. And this circular, unfortunately, I'll just pass this circular, asks the schools and institutions to follow that Rule 20, just says Rule 20, which speaks about this 21 hours, and therefore I think you are going against the NEP on this. So if your syllabus is going to be reduced, another 3 minutes, please. There is something known as 10 begless days, Honorable Speaker. In 10 begless days, they are speaking how children will not bring a bag to school. And if you are going to have this 10 bagless days and have this timetable, they will never have bagless days, they will not even see their house. They'll be only in the schools from morning to evening. 10 bagless days is spoken in NCF at page 139. Now, Honorable Speaker, after these NEP issues are concerned, I had also spoken to the Secretary, and the Secretary said to me that we can have a meeting, but I told him one thing with clarity: if the meeting is being held, let it be held with all the stakeholders, not one-to-one, because I've got nothing personal, I don't run an institution, and I have no interest in this. Speaker sir, point of order. Honorable member जे उलोवन वता पळय ते रिकॉर्डाचेर वयतले म्हणून हांव उठून उबो रावलो, नाल्यार हांव उलोवचो नाशिल्लो, हांव मागीर उलयतलो आशिल्लो लास्टाक. तांच्यांनी जे नॅशनल क्रेडीट फ्रेमवर्काचेर ते उलयतात. We have received a letter on the 27th of December 2023 from the Government of India, from Education Ministry of the Sanjay Kumar, Secretary. I've said that one. That's the same one I referred. Yeah. Which says it is as a guidelines. Please see the first page. First page. Yeah. Correct. I've seen that. Yeah. That's why I know it. And I said it. But that was when any NCF 2023 was not there. That's why NCF 2023 came, because that whole thing refers to NCRF. Please understand this. ना क्लियर ना तसो विषय तुम्ही म्हणटा तसो ना तो तुम्ही क्रेडीट फ्रेमवर्काचेर जे उलयता पळय That is NCRF, National Credit Framework. हय. See this. Immediately next page, framework guidelines for implementing a national credit framework, NCRF. That is different. There's a total different book on that. That's why I said I don't mind sitting with them and ironing it out. It's not that I have an institution, I don't have a school, but I can help because finally it's the future of the students in the institutions. Speaker sir, it is a clear-cut guideline, and according to the guideline we are going ahead. तांकां जरी कितें confusion आसत न्ही जाल्यार हांव clear करून दिता तांकां. Now, after this implementation of the NEP,
Honorable Speaker, the vocational courses म्हणून आहा आनी आमगे भुरगे भरपूर vocational course करतात, भायर वतात. पण आतां vocational courses बंद जातले because under this structure vocational courses नासतले. So what will be the future and the fate of students who want to take this? What will be the fate of the teachers already employed for vocational courses? I think the government may kindly answer on this. Please, just little, this is something little important. There is Samagra Shiksha Teachers. Samagra Shiksha Teachers is a central government scheme. This is implemented by the state government. And these people are providing instruction in health and physical education, art education, work education. They are on contract for more than 10 to 12 years. They are called part-time teachers. They work from 7:45 a.m. till 1:45 p.m. Para teachers are getting 40,000 per month. Contract teachers are getting 39,000. These people are getting 25,000, no sick leave. There's a Government of India letter of 23rd April 2024, where they say that this recruitment, appointment, and everything is in the hands of the state government. Why didn't you bring out some rules so as to appoint them and give them permanent status? There is another major issue which I want to speak about is coaching institutes. आमगे NEP म्हणटात coaching institutes काडपाचे, so people don't have to go there आनी पयशे भरपा नाका. But I have seen that, and it has been brought to my notice, there are these coaching institutes which have come from out, and some have started here, who call integrated classes. Integrated म्हणले तू coaching classes गेल जाल्यार तू इसकला बसपाना. How do you accept these kind of things, where people pay lakhs of rupees? If you want to provide coaching in your school, my school, no problem. Provide for all the students. Don't give it only for those who can afford. This is the problem which is happening. And then only those few, then you have newspaper advertisement, this school, this institute, somebody scored. Just another 2 minutes, I'll just finish it up. No, just 2 minutes more. There is one more aspect. And so that's what happens. This is a backdoor entry. To me, permission dilat for some of these institutes. They function at one place and they operate at another place. I don't want to name them because I have nothing against anyone. But this is how it's going on. Non-grant of NOC for regular posts. Honorable Chief Minister, I had come to you regarding this non-grant. There is a sanction strength. There is availability. So automatically the director should have given. It's not like a favor we should come and ask. It was not being given over the years. We don't require to keep on going again and again here and there. But on the sanction strength, you're not getting the NOC. You told me you'll send to the department. What happens thereafter? Department sends it to the school and says, you apply next academic year. Next academic year they apply and they are said, permission given for contract basis. How can it be? Where do the teachers go? What is their standing? Some have been given or others have not been given. There's a lapsing of 400 plus posts in Director of Education over 7 to 8 years. Who's responsible for this, Honorable Chief Minister? How can contract staff and trainees under skill development handle complex proposals, understanding Education Act rules and other circulars which are in force? Computer subjects under NSQFs is limited to 30 students. सगळ्या भुरग्यांक कंप्युटर शिकोवपाचें नाल्यार तूं जाणा सगळ्यांक कंप्युटर घेवपा जायना एटलीस्ट इफ दे लर्न इट थर्ड पार्टी मोबायल हातीन दिल्यार ते शिकतात पूण मोबायल ना जाल्यार कांय शिकनात. Special children, there are no permanent teachers for special. They are people who require special care. You have to have continuously. On contract, you can't have. TET examinations, Honorable Speaker, TET is a qualifying examination required for appointing teachers. 2 वर्ष जाले TET exam conduct करनात. Why? Counselors, you heard of high rate of suicide in schools. People suffering from depressions. Children running away from schools. Osnat iskla. The Government of India has come out with something very good, which is early identification, intervention for mental health problems. It's not mental illness, mental health. Book asa. Kitko korpacho soglen dakoitat. And if they do this, last, I'm finishing the last thing. If they do it, I think we'll be able to have a better environment for the children. There's one last thing I want to speak about is PhD. PhD guides are not available.
we can get professors emeritus to come there, and even part-time attendance should be allowed so that children can go, people can work, and they can also do PhD. And last I want to speak about is COA enrollment. Amge architecture college aha. This, Honorable Chief Minister, I just want you to pay attention to this because last time you had given assurance. This was about architecture college. We had a certain intake which was recognized by Architects Institute. But Goa government took 10 more, I think, in excess of what was there. Those poor children cannot be registered. And it's a batch which is going on for the next 2-3 years. Already resolved. Resolved? Yeah, resolved. I'm obliged. And the last thing is, one small thing which I want to point out. I think the education department must know something about its own, if the education department cannot have spellings correct, I'm just showing this. There's a new education department building, bathroom doa che buroila, flash before use and after use. Flash moldo to photo che flash. It is flash there. If education department to moitolo bathroom flash kotolo, this is, you please look at this. What if education department is making such silly mistakes, I think it's very sad. And finally, I want to point out our Podwal school in Korzue. Amge shada hate. Please pass this on. I'll pass the other copies. The building is leaking. It's leaking through the slab, it's leaking to the tiles. I'm passing this off so that an urgent work, because it's not we bring it to your notice, parents bring it, they are in unsafe environment. So I think that all Speaker the sir, schools should- प्रत्येक आमदार जर अर्द्यावर उलोवपा लागलो न्ही जाल्यार आयज 3 जातली. ना आम्ही ऑपोजिशन न्ही. अपोजिशन सुद्दां म्हणून प्रत्येक आमदाराक अर्द्यावर उलोवपाचें थोडेंच ठरलां. I think the ruling should be supporting the motion so they can say we stand up and support. पार्टी कमी म्हणलें सर पार्टी फुल पार्टी मेंबर अपोजिशन लिडराक हाफ एन अवर म्हटलां आणि Yes, उरलेले next बाकीचे आमदार श्रीमती दिलाय लोबो. जाल्यार ते Anyway, दिलाय लोबो. Speaker sir, I am here to support the demands listed for the day. First of all, I would like to congratulate the Honorable Chief Minister for implementing the National Education Policy in our state for Standard 9th, which will benefit the students. With the implementation of NEP and especially giving importance to holistic education and skill development, it warrants for additional teachers to take care of the subjects. I request the Honorable CM to sanction additional posts of teachers for successful outcome of the implementation of NEP. I would like to request the Honorable CM. There are many posts which have fallen vacant due to retirement. These vacant posts should be filled on regular basis instead of contract basis. जेन्ना आमी ह्या टिचरींक कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसांचेर वर्साचे वर्सा दिता इट जॉब सेक्युरिटी आसना एंड देन दे ऑल्सो थिंक तेंची एज वाडत आसता सो प्लीज गिव दोज जॉब्स ऑन रेगुलर बेसीस. NOCs for vacant posts in schools or higher secondaries should be applied on the portal of the education department. The education department should go online to avoid the time consumed in issuing of the NOCs. The education department, Honorable CM kindly note, the education department has not released the maintenance grants for the secondary and primary schools till date. Regarding the Balrath buses, I would like to congratulate the Honorable CM for increasing the salaries of the drivers and conductors of the Balrath buses. But I would also request the Honorable CM to see if he can do a new policy of this Balrath and buy some new buses. These are students going in these old Balrath buses, which can be fatal and dangerous for them. So please, if you can make a new Balrath policy only and replace all the old Balrath buses. Regarding
डिमांड नंबर 83 मायन्साचे जेन्ना आमी उलयता तेन्ना हांव आमच्या ऑनरेबल CMान पयलेच कॉंग्रॅच्युलेट म्हणटा. आमच्या बजेटान CMान सांगलेलेच आहा की ह्या वर्सा तरी सँड मायनींग पॉलिसी हाडटलो म्हणून. सो आय वूड रिक्वेस्ट द ऑनरेबल CM टू डू इट एज फास्ट एज पॉसिबल, कित्याक रेंव इतली म्हारग जाल्या people cannot afford the rising cost of sand, and then it being illegal. आमचे गोंयकार ट्रकवाले आहा, आमचे गोंयकार ते बिजनसान आहा सँड मायनिंगान. सो ही सँड मायनींग पॉलिसी वेग्याचे वेग्यान हाडची ऑनरेबल CMान, which will be big relief to the Goans. Regarding demand number 84, civil aviation. Civil aviationाचे जेन्ना आमी उलयता तेन्ना हांव ऑनरेबल CMाच्या नोदरेक हाडूंक सोदता. द एक्झिस्टींग रेट्स which are levied by this GMR airport on this on our taxi local taxi people. Speaker sir, पयले म्हणल्यार तो टोल आतां येयल्लो आहा तो. केन्ना तो टोल चालू जातलो? दॅट वील बी आय डोंट नो मिनिमम 200 मे बी. दॅट इज स्टील नॉट पुट अप फॉर मोपा एअरपोर्ट सर, मोपा टोल. मागीर जेन्ना आमचे टॅक्सी भाव पिकअप करपाक वयता स्पीकर सर, तेन्ना 5 मिनटांनी भितर 200 रुपया. म्हळ्यार तूं इमॅजन एकटो ट्युरिस्ट आमच्या गोंयांत येता, वो टॅक्सीवालो कितलो फास्ट वयतलो टू पिक हिम अप, कित्याक विदीन 5 मिनट्स इट वील द फेअर इज फॉर पिकअप इज 200 आनी 5 मिनटाचे वयर जाल्यार 300, आय मीन 500 सॉरी. सो हो टॅक्सीवालो इतलो फास्ट वयतलो, तांकां आतां कोण ट्युरिस्ट येता ते आपली बॅगां घेवन येता. यू कॅन इमॅजन द वेलकम वॉट दे आर गेटींग फ्रॉम द टॅक्सी पीपल. फास्ट फास्ट तेंच्यो सुटकेश्यो कित्याक हाडला ती गाडयेन घालतले. सो इट इज अनरिजनेबल अँड नॉट वॉरंटेड. 200 रुपया 5 मिनटान, आनी 5 मिनटाच्या वयर पिकअप जाले टायम जालो जाल्यार 500 रुपया. I think the Honorable CM should ask the GMR to levy the same charges what Daboli Airport charges the everyone. Magir above 5 minutes pickup 500. Magir drop पहिले charge करून नासले, आता drop 50 rupees charge करून लागले. This is another unwarranted required. आणि ड्रॉपाक 10 मिनटाचे वयर आहा जाल्यार 500. वॉट दिस इज रियली ऑनरेबल CM हॅज टू लूक इन टू दीस. पार्किंग फीजूय आहा थंयसर. दाबोली एअरपोर्ट आमचो 50 रुपीज चार्ज करता फॉर 5 मिनट्स, आनी 5 मिनट्साचे वयर आहा जाल्यार 100 रुपीज चार्ज करता. सो द GMR ऑल्सो हॅज टू चार्ज ऑल द लोकल टॅक्सीज द सेम रेट एज दे आर चार्जिंग दाबोली एअरपोर्ट. Thank you, Speaker, sir. Sri Michael Lobo. Speaker, sir, I rise to support the demands listed in today's order. Speaker, sir, let me speak. I will start on mining. Mining, which is very, very close to Honorable Chief Minister's heart. Maka ugadas yeta, Honorable Chief Minister, तेन्ना 2012 जेन्ना मायनींग बंद पडलें, हय जेन्ना मायनींग बंद पडलें तेन्ना सगळ्यान सुबेज खंत व्यक्त केली ह्या सभागृहान, आनी बरें नेटान उलयलो हो आतांचो चीफ मिनिस्टर त्या टायमार. म्हणजे मायनींग बंद पडलें म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटान जेन्ना EC आमची उडयली, एनवायरमेंटल क्लियरन्स जेन्ना उडयलें तेन्ना खंत व्यक्त केली CMान 2012 आनी आतां 2024. स्पीकर सर, 12 वर्सां जालीं आनी आमी वाट पळयता मायनींग गोंयान स्टार्ट जातलें. म्हणजे एग्रीकल्चर इज आवर बॅकबोन आदी म्हणटाले, आनी तेजे उपरांत मायनींग जे
सरकाराचे तिजोरेन आनी बारीक लोकांच्या घरा लागीं जे म्हयन्याक 20-25 हजार 10,000 कोणाक 15,000 झाडू मारपी लोक बसून आसले तांकां 15,000 पगार आसलो आनी हे सगळे वेवसाय ठप्प करून बंद पडली. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आतां 2 वर्सां जालीं सांगता आमकां की ऑक्शन जे हें सेंट्रल गव्हर्मेंटान गायडलायन्सा प्रमाणे जे आमकां सांगलां ऑक्शन जातलें म्हणून मायनीचें हें ऑक्शन करीत आहा पूण मायनीचे ट्रकूच दिसना आमकां मायन व्हरता पळय ते म्हणजे खंय तरी नेटान मायनींग सुरवात जायना. हितून फायदो कितें जाता स्पिकर सर? कोण नालो तुझी उलया तुमी आं कोण तुमी उलया आनी विशय सोंपया तुमी. हय हय हितून फायदो कितें जाता स्पिकर सर? 2 मिनटां विशय सोंपय तुजो. 2 मिनटांनी CM उलय तुजी डायरेक्ट CM उलय. हय रे हितून फायदो कितें जाता स्पिकर सर? उलय कोण ना हितून फायदो जाता मायनींग कंपनीचो. ओके स्पिकर सर हांव इतलेंच म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक म्हाजो रिक्वेस्ट हे बारीक समाजांतले लोक आनी गरीब लोक जे मायनींग डिपेंडंट आसले मान्य हय थांबयात जे माननीय मुख्यमंत्री तुम्ही उलयात जे मायनींग डिपेंडंट जे आहा हे मायनींग डिपेंडंट जे आहा तांकां हे मायनिंगांसून थोडो तरी फायदो जावं न्ही. तेंचो ट्रक आसूं तेंचो वेवसाय आसूं तेंचे बारीक धंदो आसूं तेंचे बारीक बारीक वस्तू आसूं न्ही हे सगल्यो वस्तू म्हाका दिसता स्पिकर सर चालू करपाची गरज आहा. आनी आयज CM आमकां 100% सांगतलो तो मायनींग केन्ना पासून सुरवात करता ती. सिवील एविएशनाचेर 1-2 गोश्ट उलोवंक सोदता की सिवील एविएशन जे आमचे को एक्झिस्टन्स ऑफ 2 एअरपोर्ट्स आसपाक जाय. म्हणजे आमी इतलो वर्सां धंदो जो चलयलो ट्युरिजम सेक्टरान हो दाबोलीम एअरपोर्टाचेर चलयलो. आमकां सभागृहान आमी भरपूर चर्चा केली की दोनूय आतां आनीक एअरपोर्ट स्टार्ट जावपाचो आनीक एअरपोर्ट स्टार्ट आतां फायनली तो स्टार्ट जालो मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो आतां म्हणटा आमी मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट. एक बरी गजाल जो मनोहर पर्रीकरान तेजेर काम सुरवात केलें फावंडेशन घातलें ते सुरवात तेजे कंप्लिशनाक आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेणें कंप्लीट केलें आनी एक आमी बरो एअरपोर्ट आमकां मेळलो. पूण दोनूय जर तर एअरपोर्ट को एक्झिस्ट जावपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी फ्लायटी आमच्यो ज्यो सावथ गोवा आहा जे तुमचे कडेन लागीं आहा स्पिकर सर ज्यो एअर इंडिया पयलीं हिथ्रो वयताली ती शिफ्ट जाली तेजे उपरांत मागीर कटार एअरवेज शिफ्ट जाले तेजे उपरांत मस्कट आनी बाकीचे सगळे आतां स्लोली ऑल इंटरनॅशनल एअरलायन्स आर शिफ्टिंग टुवर्ड्स मोपा. वॉट इज इट सिग्नलींग? हें सिग्नल कसलें धाडटा स्पिकर सर की इज दाबोलीम एअरपोर्ट गोईंग टू स्टॉप ऑपरेशन्स बंद जावपाचे आहा काय इट वील बी ओन्ली फॉर डॉमेस्टीक एअरलायन्स? आमचे दाबोलीमाचेर कितलेश्योच इंटरनॅशनल आमचे ट्युरिस्ट जे येताले चार्टर फ्लायट घेवन ते कमी जायत गेले आनी आतां पळोवंक वयशी जाल्यार आसता 1 काय 2 फ्लायटी दाबोलीचेर उरल्या इंटरनॅशनल आनी हांव आयकता फुडल्या म्हयन्यान आनीक ती उरल्या ती फ्लायट ती मोपा वचपाची आहा. हांव कित्याक चीफ मिनिस्टराचे नदरेक हाडून दिवंक सोदता की ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्ले ह्या हावजान आनी तेच्या वांगडा खुबशे जाण मंत्री उलयल्ले की बोथ एअरपोर्ट्स आर रिक्वायर्ड फॉर द स्टेट ऑफ गोवा आनी हे जेन्ना आमी बोथ एअरपोर्ट्स आर रिक्वायर्ड जाल्यार GMR जो एअरपोर्ट चलयता मोपा तेणें इंटरनॅशनल फ्लायट्स आपणे हाडपाक जाय न्यू डेस्टिनेशनाच्यो. वेन आय एम टॉकिंग अबाउट न्यू डेस्टिनेशन इज यू स्पीक टू ऑल द अदर एअरलायन्स कितलीच आहा इतिहाद आहा तेजे सायडीक आनी कितलीशी गाल्फ आहा कितले आहा म्हणजे वेर देर आर डिफरंट डेस्टिनेशन्स. युरोपाचें डेस्टिनेशन तुमी पळया how you are going to bring flights from European countries straight to Mopa, how you are going to bring flights of different destination connecting Mopa. पूण हें काम कोणें करपाची गरज आहा? हें काम
GMRान करपाची गरज आहा. पूण GMR इज डुईंग नथींग. GMR इज स्लोली टेकिंग आवर रेडी बिझनस, म्हणजे रेडी जे दाबोलीम एअरपोर्टाचेर आहा तेच फ्लायटी उखलता, तेच फ्लायटी उखल्ल्यो स्पीकर सर, सगल्यो खाली केल्यो. आनी इंटरवेन्शन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचें मागता हांव ह्या बाबतींत की ही शूड हॅव अ मीटिंग with the GMR head and speak to him to open up, to go and have meetings internationally with other airlines and convince them to come to Mopa International Airport. Whether it is Emirate Airlines, Emirate आयज बसून आमच्या गोंयान येवंक ना, तेंकां हाडा न्हू. We will get good tourists coming into the state of Goa. Speaker sir, दुसऱ्यो ज्यो गजाली आहा त्यो आमदारान सांगलेले आहा की जो एवरी सेकंड डे इट बिकम्स अ व्हेरी बॅड सीन की आमचे लोकल गोंयकार जे धंदो करतात ते थिंगा वचोन मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर हडताल करता, भायल्यान रावन फ्लॅग दाखयता. 2 मिनटांनी सोंपयता की आमकां पयशे वाडयले. म्हाका दिसता आमच्या गोंयकारांक सांबाळपाची गरज आहा. एअरपोर्ट नेवो, पूण सेम टायम बोथ शूड को एक्झिस्ट. म्हणजे आमचे गोंयकार थिंगासर कितें बारीक बारीक धंदो करता, वेदर देर ट्युरिस्ट टॅक्सी आसूं आनी कितें आसूं, फर्स्ट प्रेफरन्स आमच्या गोंयकाराक मेळोंक जाय. वेदर इट इज फॉर जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज, वेदर इट इज आमकां सांगलेलें हिंगासर स्टार्टींग आदलो मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगलेलें मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट इज गोइंग टू बी द बिगस्ट कार्गो हब. एकूय कार्गो दिसोंक ना म्हाका, लँडूय जावंक ना आनी टेक ऑफूय जावंक ना. आयज जाला? आयज डिमांड ना म्हणून कॉल येता तांकां. आयज आमचे डिमांड आहा. आमी उलोवपाक आसले कार्गो, व्हडलो कार्गो म्हणून हाब जावपाक आसलो. स्पीकर सर, म्हाका दिसता खंय तरी आमी एज गोवा गव्हर्मेंट शूड इंटरवीन डायरेक्टली. जागो आमी दिल्लो आहा, लँड एक्विजिशन आमी केल्लें आहा, आनी चीफ मिनिस्टर इज ऑन रिकॉर्ड की आय विल सी दॅट if there is anything between मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट म्हणजे मनोर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट म्हणजे GMR आनी आमचे लोकल, आनी इंटरवीन केल्या तेणें आमचे टॅक्सी भावां खातीर इंटरवीन केल्या. हांव मागता CMा कडेन हे सगळे जे इश्यूज आहा, स्पेशली इंटरनॅशनल एअरलायन्साचे इश्यूज आहा, इवन डॉमेस्टीक एअरलायन्साचे इश्यूज आहा, त्यो एड्रेस करच्यो. आनी सेम वे दाबोलीचेर इतल्यो फ्लायटी देंवताल्यो त्यो तुमी डायवर्ट करिनाका. तेणें न्यू घेवनी डेस्टिनेशन, तेणें 1-2 न्यू 4-5 नई डेस्टिनेशन घेतल्या, पूण फुडलें कांय करूंक ना. स्पीकर सर, 2-3 मिनटांनी सोंपयता. स्पीकिंग ऑन एड्युकेशन, आमी जेन्ना एड्युकेशन म्हणटा स्पीकर सर, हें इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट आनी इट इज रायट फ्रॉम द फावंडेशन ऑफ अ चायल्ड. म्हणजे भुरगें जालें ते आयदर किंडर गार्डनान वयता नाजाल्यार अंगणवाडीन वयता. हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक इतलोच रिक्वेस्ट करता की अंगणवाडी अपग्रेड करपाची गरज आहा. इवन इफ इट इज इन प्रायवेट प्लेस, तेंचे कडेन लीज सायन करा, एग्रीमेंट सायन करा, 5 वर्साचो करा, 10 वर्साचो करा, पूण टॉयलेट फॅसिलिटी थिंगा आसपाक जाय. चडशे अंगणवाडी आमी पळयला की टॉयलेट फॅसिलिटी ना. धाकटुली भुरगीं ती, तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी ना, बसपाक सारको जागो ना, फॅन ना, लायटी ना. जेन्ना आमी स्कूल एड्युकेशन म्हणटा, स्कूल एड्युकेशन इज इन अ स्टेट of evolution with the implementation of new education policy. Speaker sir, आमी जेन्ना education policy new हाडटा, it is in a state of in the evolution state. Educational institution has specific needs, आणि हे needs जे आहा, जे additional space आसूं to accommodate students, qualified teachers आसूं, तांकां जे experience जाय पळय ते आसूं, हें म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान बारीक पळोवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, हेड मास्टर एंड हेड मिस्ट्रेस प्ले अ very crucial role in running an institution. It controls the entire institution. आमी पळयल्लें आहा की फिजिकल एड्युकेशन टीचर एका खुबशे स्कुलां हें दिना प्रिंसिपल करपाक. चीफ मिनिस्टरान इंटरवीन करचें. इट इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट physical education teacher should be made as a principal. तेंकाय रायट आहा, अशें न्हू की रायट ना. स्पीकर सर, आमी पळयल्लें आहा की खुबशे स्कुलांनी, स्पेशली एडीड स्कुल्स, तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी सारक्यो ना.
तेंचे क्लासरूम सारके ना. चीफ मिनिस्टरान अशें स्कीम काडलेली फाटल्या दिसांनी की 50 lakhs पासून दिले, म्हणजे बरें काम केलां ना म्हणना आमी. आनी हायजेनीक टॉयलेट्स फॉर गर्ल्स एंड बॉयज हे आसपाची गरज आहा. हे कंपल्सरी करचें, कंपल्सरी आहा, पूण ते प्रॅक्टिकली थिंगा वचोन कोण पळयना. स्पिकर सर, हांव चड उलयना, तुमी बेल मारीत आहा. संजय स्कुलाचेर उलयता आनी सोंपयता. संजय स्कुलाचेर जे स्पेशल किड्स आहा ती जेन्ना वाडटा तेन्ना तांकां वोकेशनल ट्रेनींग इन्स्टिट्यूट चालू करपाक आमी एक रिक्वेस्ट घातलेलो आदल्या मुखेलमंत्र्याक आनी ह्या आमच्या आतांच्या मुखेलमंत्र्याक की वोकेशनल ट्रेनींग इन्स्टिट्यूट फॉर देम टू स्टडी फर्दर. आनी दे आर ऑल व्हेरी व्हेरी टॅलंटीड किड्स. हे स्पेशल किड्स जे आमी म्हणटा, स्पेशली एबल्ड किड्स, दे आर व्हेरी टॅलंटीड. they can paint very well. म्हणजे बरे आर्ट ड्रॉइंगा, म्हणजे बरे सिनरीज, वेदर इट इज एब्स्ट्रॅक्ट, वेदर इट इज एनी टायप ऑफ, दे कॅन मेक एम्ब्रॉयडरी, म्हणजे टेलरिंग, carpentry, so many clay items, shell items, so many items they can learn and they can live on their own feet. म्हणजे तेंचे आपल्या पांयार रावंक शकता. हे वोकेशनल ट्रेनींग इन्स्टिट्यूटाक आमी जागोय दिल्लो, तेन्ना हांव चॅरमॅन आसलो पीडीएचो, जागो दिल्लो पर्वरीम, सगळें केलां. तेका 5000 स्क्वेअर मिटर जागो पासून आमी हे केल्लो, हँड ओवर केल्लो. हे भुरग्यां खातीर हे इन्स्टिट्यूट चालू करचें, हेच्या खातीर CSR एक्टिविटीन खुबशे जाण लोक फुडें सरतले आनी बांदपाकूय पयशे दितले. म्हाजो रिक्वेस्ट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की तुवें हे वोकेशनल ट्रेनींग इन्स्टिट्यूट हे चालू करपाक बेगींतले बेगीन पावल मारचें. स्पिकर सर, सोंपयतना इतलेंच म्हणूंक सोदता की भुरग्यां स्कुलान खुबशे भुरगे आपलो मोबायल घेवन स्कुलान येता, वेदर इट इज स्कूल ऑर हाय स्कूल, म्हणजे हाय सेकंडरी, आनी ती ब्रावज करीत रावता. वेदर म्हाका दिसता स्कुलान तरी हाडपाक अशें आहा की ना म्हणून, पूण ती तेंचे बॅगान आसता. म्हणजे ते एक स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन वचपाची गरज आहा स्पिकर सर. आनी म्हाका दिसता जे स्पेशल चायल्ड आहा तेज्या पेरंट्सांक, जो तर गव्हर्मेंट सर्वंट आहा, तांकां एक स्पेशल स्कीम करची ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान की अर्ली रिटायरमेंट जो तर घेवंक जाय जाल्यार तांकां ते दिवचे म्हणून हांव मागता. थँक्यू स्पिकर सर. Speaker sir, I rise to support the demands today listed before the House. School education चलता आसतना मायकल बाब बरो उलयता, ताका म्हाका सदां नेक्स्ट एड्युकेशन मिनिस्टर केल्या बरो, कित्याक तो जाला, हांव मिनिस्टर जालो ना, बट तो बरो उलयला, चोयता ताका हांव आयकतालो. स्पिकर सर, it is like this, you are always remembered for the good you do, you are remembered for the bad you do. But if you are remembered for the good you do, I think gives you a better standing in society. हांव चीफ मिनिस्टराक मागता, जे जॉब्स आहे, जे पोस्ट आहे, जे टेम्पररी आहे ते परमनंट कर. कोणागे नशीब आहाय ते ताका मेळ्ळी. Education म्हणटे is a subject where we have to go beyond certain things. We as legislators over the years we have been speaking here in the assembly. Successive governments येयले and changes येयले. I know when Babush was the education minister, same issues were there between the diocesan school and the government. That time it was a different government. Aata different government. But somewhere down the line, I think the chief minister should be more magnanimous and should, settle the issues whatever are there as far as minority schools as well as all schools. Today we have seen the issues faced by children. Today all children are there on top. I was asking the children today, I took a photograph with my school, Loyola High School. I was asking them, how many of you want to become politicians? Eklan sudda hath gaयल ना होईल. हांव हातापूर म्हणलो. That means हानी जावपाक नाका कित्याक हांव नेना. Like for example, my son, I tell him, Baba, तू can politics नाका, हांवें केलें तें पुरो. तें family business म्हणटा नाका. But important म्हणल्यार कितें? What message are we sending across to the students, to the future of the state? हांव मागोता chief minister कडेन. Settle the issues, sit down. I'm not telling you settle all. It is not possible. Nowhere down the line, any government has succeeded in solving all the issues. Look at the taxi issue. It cannot be solved. But you can arrive at a consensus. I would expect the chief minister
to be more magnanimous and, come to a consensus on the issue. Because all issues, whatever are there, they can be arrived at a consensus. So I would request again the Chief Minister. Jobs म्हणटा आसतना आनी special children म्हणटा आसतना special स्कुलाचेर Michael बरोवलेलो. There are other issues also. तांकां assistance कितें दिवपाक मेळटा जाल्यार दिवपाचें. आनी they are children. I know some parents. I have connected to one school, and I know what is the difficult. हांव सदां म्हणटा, जोण एकल्या पेरंटाक जे special भुरगें आहा, तेगे दूख आनी सूख only that parent knows. Nobody other than that parent knows the difficulty as well as the benefit. So I would request the Chief Ministers, take an audit of all the special schools in the state. Ask them what issues are there. Target them and finish their problems. Tenga problems will solve. Tenki difficulty ha, tenk di kon tuka vicharpana. Without tender di. Let us see who opposes in the house. Give them whatever they want across the table. So I would request the Chief Minister to look into this. Ana drugs pade ha, the schoolani. How much is the every assembly nam drugs I have raised issues in the school that there are drugs. Home department naka school sajeri ulaya. What steps home department katta? Okay, home department katta. So, but it is the need of the hour to look into these very, very big issues. I एक issue raise केला. एक class teacher ahli. हांव नांवान गेला दामोदर high school ant. Goody. हांव ते chief minister मागोता. Chief minister was kind to give her an alternate job. She was appointed ad hoc basis. तिका permanent केलना ते केलना. वयल्यान तिका त्रास केले 4-5 वर्सां salary दिलना. I would request the Chief Minister, I am putting the papers, I have always followed up. Director was kind enough, Chief Minister also was kind enough to give her a patient hearing and appoint her in another school. But such type of cases should not happen. Let me bring on record, again such type of cases should not, there should be action on the school. Just because his relative is working in the government, you cannot do these things. These things cannot be done. At least that relative should have had the courtesy. He knows what are the problems faced by a government servant, faced by every individual. But he didn't have the audacity to have a good word for it. Why? Are we so inhuman? Speaker sir, I would request the Chief Minister also, there are issues of pre-primary schools, some benefits unpaid to the management. Please see if you can help them. That will be provisions of pay scale for skilled teachers in arts, physical and work education. Because sir, I think we should, have these issues, part-time teachers, all teachers of Sarva Shiksha, of Goa Samara Shiksha, all this, as something could be done to help their issues, or rather help them. Incidents of child abuses. If there are any incidents of child abuse in the school reported, make a statement in the house. If there is anything, action should be taken immediately. The children are futures of the nation. See that they are given. Midday meals, even midday meals, if you can do something better for them, do it. There's always a scope. National policy chair, if you can do some strengthening also and settle some issues. There are always apprehension whenever a new scheme comes, whenever a new system is put in place. Always there are issues. Try and come to a consensus. In a democracy, I think more of consensus than anything else helps. So I would request the Chief Minister to look into the higher education and chair, Hewlett School chair, Ilio School chair, university ha. The university in Maksata assistant dita, government dita. How many seats are reserved? I would request the government to intervene and see that Goan students are given preference or some way they could help. I think we should go forward. We should go, different. I was looking today in job priorities in other states. I will be raising that issue. In other states, central PSUs pasun there are people who have been employed in Karnataka, Maharashtra. Like that, something could be done. Use of artificial intelligence in teaching and learning. It is very important that government should take steps to see that artificial intelligence, I know how difficult I find sometimes to operate my own mobile. I am still learning. But
Why not involve artificial intelligence where they could, utilize it for schools? Explore the options to see that. What about GI, generative AI for teachers? Even teachers also could be, should take that benefits. Why not for them? Speaker sir, with respect to technical education, I think for IIT, if some significant progress can be made, I think Chief Minister should give a statement today. Speaker sir, government polytechnicaची उलयता आसतना भुरग्यांक I see children coming to us for sponsors. Don't minute. I see children coming for sponsors. I was just looking, I wrote to the Chief Minister also. भुरग्यांक target दिताय. बाबा तू उमको sponsor हाड. उमको हे हाड. I have seen children coming, they are begging, मातशें कितें sponsor दी म्हणून. It's not important of how much I am giving or I am not giving, different issue. But why pressure on them? I have seen, I have written to the Chief Minister, such type of cases should not be there. They should not be, I am not raising which school and which polytechnic te anaka. Legal metrology उलयता आसतना. Surprise raise का बागोता 2 मिनिटांनी. Speaker sir, legal metrology उलयता आसतना. I want the Chief Minister to make a statement today. Legal metrology is कितले रेड मारले? Weights measureanचेर कितले रेड मारले? Whether people of Goa are getting the right quantity of whatever they buy in the grocery shop. बारीक मनशाक साद्या मनशाक तो आपण कितें हाडटा दिसभर काम करता दिसभर काम करून घरा येयलो काय ना तेणें कितें जाल्यार तो हाडटा घरा कडेन तो कितें हाडटा बाबा तेका तें सारकी वस्त मेळटा आय वॉज इन द फूड एंड ड्रग्साचेर हांवें सांगिलां क्वॉलिटी तेणें 1% रेट मारले ते बेश्टे वचून चॅक करताय आतां वेट्साचेर म्हाका आज दी कितले वेट्स शुड नॉट बी कोणा सिलेक्टीव रेट मान तेका आनी त्रास करपाक ना वेट्स एंड मेजर्सांक कितें चलत तें आयज लोक भायल्यान उलयता म्हाका भितर उलोवपा नाका बट I want the Chief Minister to focus on it and the tribal welfare as उलयता आसतना I think lot can be done in tribal welfare fundsचेर whether something एकलव्य प्रतिक्षण योजना ती एक स्कीम आहा तेजेर सगळे ST पेरंट्सांक सगळे डिटेल मेळ्ळो नाय वॉट अबाउट सगळ्यांक बेनिफीट मेळना सो मेळना तांकां मातशें पावोवपा करपाचें पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा सोप आहा मायनिंगांत कितें मायनिंगाचेर उलयता आसतना all the existing mines पड दिल्या तितून विलेजीन लायले जाल्यार प्रोटेक्शन करपाक even I think the central government has gone against going transportation being done in the villages something could be done where you can avoid these things because sir मायनिंगाचेर म्हणटा सँड मायनिंगाचेर उलयता आसतना सँड मायनिंगाचेर जो तर इश्यू सॅटल जाता तो म्हाका स्वता भर जातलो चिरे स्टोन्स लोकां मेळनाय ऑलरेडी बिल्डरांक सगळें मेळटा आनी आमगे बायल्सां येताय ते डेल्लीवाल्यांक तेंका रोखडें फास्ट मेळटा दे हॅव द मनी बट वॉट अबाउट द पोर पर्सन वेदर वी कॅन डू समथींग एंड गिव रिलीफ टू देम एटलिस्ट लोकल बेसिसाचेर सो आय वूड रिक्वेस्ट द चीफ दाबोली एअरपोर्टाचेर उलयता आसतना बाब मायकल बरो उलयलो आय वॉज वॉचिंग बाब मायकल स्पीक अबाउट दाबोली एअरपोर्ट सक्सेसीव गव्हर्मेंटान दाबोली एअरपोर्ट मायकल बरो उलयला सगळ्यांक मायकल बरो उलयला सारको मायकल हांव आयज सांगता आतां दाबोली एअरपोर्ट म्हणलो कितें तो सक्सेसीव गव्हर्मेंटान दाबोली एअरपोर्ट काबा केलो आमी जिखले सेफ गोवाचेर तेदोणा दाबोली एअरपोर्टाचेर तेदोण दाबोली एअरपोर्टाक आमगे मनशांनी कॉम्प्रोमायज केलो आय कूड सी हाव वी हॅव कॉन्ट्रिब्युटेड इन द डिमायस ऑफ दाबोली एअरपोर्ट कोणाचें ना म्हणून जायना फॅक्ट्स आर फॅक्ट्स आय कांट टेल स्टोरीज हियर टू प्रूव समथींग सो दाबोली एअरपोर्टाक आतां कितें करून सोदिता चीफ मिनिस्टरान एश्युरन्स दिलां प्रिवियस गव्हर्मेंटान एश्युरन्स दिल्लें तेजे पयलीं गव्हर्मेंटान एश्युरन्स दिलोलें सगळ्यांक एश्युरन्स दिल्ली ती आज काडया आनी वाचया आनी लेट्स गो होम सॅटिस्फायड की एश्युरन्स दिली की सगळी केली म्हूण येस ओके हांव चीफ मिनिस्टर मागता हाव वॉट स्टेप्स आर गोइंग टू डू आतां तो म्हणटा मायकल म्हणटा आनी 2 फ्लायट वचपा आहाय म्हूण आनी दोनी उरले इंटरनॅशनल फ्लायट तेय वचपा आहाय म्हूण बट आय वॉन्ट द चीफ मिनिस्टर टू रायट टू डू समथींग अबाउट इट एंड लास्ट अटेम्प्ट आमगेलो कित्याक हो अटेम्प्ट गेलो जाल्यार आनी तो कोणाच्यान हाडपा जायना कित्याक GMR बाब मायकल सांगतालो कितें म्हणून तो GMRान म्हणटा जायत पयशे मेळ्ळे म्हणटा हांव जाणा खूंय पयशे मेळ्ळे ते more than 35 lakh square meters have been given for Mopa Airport of Goan land. 35 lakh square meters, almost 7 villages have gone for Mopa Airport. I'm just taking people down the memory line. Inga hai tenga. Itli zoom in dila. Ani te ata double airport hu amge kaba kutte. Steps the government will take to see that
flights are not diverted and how and what they will do. आतां मोपा एअरपोर्ट म्हणटा इतू पयशे मेळ्ळे जाल्यार थिंग लीक जातली. आतां कितें जालें हांव नेना तेन्ना पयशे मेळ्ळे ते सारके म्हणलो नाय ओ डुप्लिकेट पयशे मेळ्ळे ते नेना. सो just these things are only, you know, making our miseries little more. Speaker sir, I would request the Chief Minister to see what is happening and when they say MOPA is doing so well, MOPA is going to, but these are facts which I brought before the House. Speaker sir, I think with this I support the demands today and oppose the cut motions. Thank you, Speaker sir. Shri Cruz Silva. Speaker, sir. I stand to support the cut motion and oppose the demand of grants moved today. Speaker, sir, demand number 34, school education. So now school education is the main focus center with the implementation of NEP. And NEP chair आमी सगळे मेंबर्सांनी जायती एलक्यू घेतलो कॉलिंग एटेन्शन 0 आवर घेतलो हांवें आनी जायतें इन्फॉर्मेशनूय मेळ्ळां तेजी डिटेल वचना पण लेट अनाउन्समेंट केला आतां 9th स्टँडर्ड ऑनवर्ड्स दे स्टार्ट हे वर्सा NEP लायली. इट्स बिग सरप्रायझींग. स्पीकर सर, NEP इम्प्लिमेंट करपाक ताका बजेटरी प्रोविजन वाडोवपाक जाय आनी स्कूल एड्युकेशनाक 4.2 वाडयलां. इट कम्स टू 2,288.33 crores. हे चोवपाक जाय व्हडलें दिसता पूण हो 4.2 जे पर्संटेज वाडयल्या ती जी खंय इन्क्रीज करपाक जाय थिंग जालें ना पूण नाका थिंग जालें. स्पीकर सर, जायते NEP बजेटान अनाउन्समेंट केलो. थोडे म्हणल्यार फॉर्मेशन ऑफ गोवा स्टेट स्कूल स्टँडर्ड असेसमेंट एंड एक्रिडिटेशन ऑथॉरिटी, notification of school quality assessment and accreditation framework. Speaker sir, हें जालें ना. CBSE स्कुलांनी हे मेकॅनिजम सगळें डिफायन केलां आनी NEP स्टार्ट केल्या पूण आमी ऑपोजीट कोताय. पयलीं स्टार्ट कोताय आनी मेकॅनिजम मागीर डिफायन कोताय. स्पीकर सर, रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ प्रायमरी स्कूल एट 6 places हें सामकें लेस. कित्याक सगळीं स्कुलां कंडिशनां सामकीं वायट आहाय. Speaker sir, most of the primary schools, government primary school, आतां चडशीं इलेक्शनां पोलिंग बूथ म्हणून यूज करताय. हांव मागता ही गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल तांची बरो यूज जावपाक जाय म्हणून. स्पीकर सर, जेन्ना हांव उलयता आसतना डिमांडाचेर थोडी प्रोविजन फाटल्या बजेटान ह्या बजेटान थोडी कंपेर करपाक सोदता. ह्या बजेटान आउटसोर्सिंग ऑफ स्टाफ सच एज DOs, junior stenos, तो 20 lakhs आलो तो 80 lakhs केला. इट मीन फक्त कॉन्ट्रॅक्टाचे स्टाफ येतलो, परमनंट स्टाफ येवचो ना. एनादर इन्क्रीज केला ते ऑफिस एक्सपेन्सीस 255 lakhs to 563 lakhs और डबल आहा पयलींच्या. स्पीकर सर, आमी उलयता e-governance and Goa government has adopted e-office platform developed by NIC. स्पीकर सर, आमी ऑफिस एक्सपेंडिचर रिड्यूस करपाक जाय. स्पीकर सर, गोंया एक युनीक मॉडल ऑफ एडेड स्कुलांचो which are provided with salary and provided with grant with salary and non-salary grant by education department. But Inga's non-salary grant has been reduced from 93 crores to 89 crores. In reality, or increase जावपाक जाय आसलो. स्पीकर सर, तेज भाशेन स्कॉलरशीप स्टायपंड एक कितें आतां 80 crores जालो तें आतां 70 crores जालां. हे भुरग्यांक कोण निडी आहाय कोण गरजे आहाय ह्यो एमावंट इन्क्रीज जावपाक जाय आसलो. स्पीकर सर, NEPचेर उलयता स्टँडर्ड 9th करंट हे एकाडेमीक इयर स्टार्ट जाल्ली. म्हाका अंडरस्टँड जावपाक देर इज अ स्कोप टू इंट्रोड्यूस वोकेशनल सब्जेक्ट ऑफ चॉयस एट दीस लेवल. मागीर एक LQ क्वेश्चन नंबर 3B स्टार्ट सब क्वेश्चन E ते 22 July ते आन्सर मेळ्ळा तो टीचर्स टू टीच एज पर NSQF has been appointed. Speaker,
हांव विचारपाक सोदतां कितलीं स्कुलां वोकेशनल सब्जेक्ट नायन्थ स्टँडर्ड स्टार्ट केला तो टिचर्स एपॉयंट केले ते सगळे स्कुलांक एपॉयंट केल्याय वो ना वो एपॉयंट केल्याय त्यो ह्या स्कुलांनी शेअर जातले आनी ह्यो फॅसिलिटीज थिंगा आहाय जाल्या स्कुलांक. स्पीकर सर, NEP expert committee अनेक recommendation केला the semester system from 9 to 12 and for academic year April to October start जातले for odd and even instead of June. Speaker sir, any decision the stakeholders like teachers, parents, student, management नाको घेतला काय ना. Speaker sir, आणि एक decision getla to extend school timing and to make a working hour stretch full day. My question is, how many schools have implemented this extension of school working hours of school from this year? Whether it is feasible for all schools to function full day. Speaker sir, अनेक NEP adopt केला recommendation from 9th standard ह्या वर्सा, दुसऱ्या वर्सा 10th standard, and integration of 11th and 12th at high school level. What is the future of existing schools and higher secondaries that are functioning separately at present? Will they be merged at what level? What will be the effect of such integration of management, teachers, asset, resource of these schools? Speaker sir, demand number 35, higher education. Higher education includes general colleges, universities. The budget provision of 553.7 crores. Again, college grants to college have reduced from 53.23 crores to 45.20 crores. Speaker sir, there is a great talk about starting talent development centers with the help of ISSC, Bangalore, in Goa. It's a good idea, but the number of science students at college level is less. I urge you to set up a facility primarily for school and higher secondary schools so that the interest in science is promoted at a young age and school teachers are also trained. Speaker sir, there's a lot of talk about, I heard about Samrat e-governance software for managing college data. Speaker sir, what are the expenses to operate this and who is going to pay this amount? Is it student or department? I also welcome the step to set up interdisciplinary research center that will bring researchers from diverse fields. Speaker sir, अनेक major goal NEP to achieve within next 5 years. That is adoption by to start engineering education at Goa University campus. I want to know what is the status of this matter. When there are existing engineering college in Goa having vacant seat, what is the purpose to start another engineering degree course, which also need huge infrastructure to set up? Whether special grant will be provided to Goa University to set up such programs. Speaker sir, technical education budget. It has been estimated budget 3.93.98 crores. 8 students reduced 27 crores to 12 crores. Ingai scholarships students supplying 2 crores to 13 crores. 11 crores high. Because there is a need to appoint faculty at various institutes under development, especially GEC and Polytechnic. Speaker sir, demand number 40, Goa Engineering College. Speaker sir, एक requirement as engineering college for machineries and equipment. But budget 35 crores, 15 crores. So engineering college देवपाक पावना तो चोडोवपाक जाय आसलो. Speaker sir, demand number 41, Goa Architecture College. Speaker sir, हे बिल्डिंग तांचे बॅड कंडिशन आहा तें परतें बांदपाची गरज आहा.
Speaker, sir, demand number 46, museum. So museum, आता ऑपरेट जाता तें ओल्ड असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान तिका स्पेस पावना. सो लास्ट टायम म्हाका एलिक्यूचे आन्सरूय मेळ्ळो कितें बजेट एस्टिमेट इज 15 crores पूण हो फंड फॉर न्यू बिल्डींग खंयच्यान येतलो तो खबर ना. तिना एक DPR रेडी केलो टू सबमीट टू सेंट्रल गव्हर्मेंट पूण तेजो प्रोग्रेस खंय पावला तोय खबर ना. So there is a need to support several private museums that are being run by organizations. A museum at Pilla Seminary maintained beautifully by Pilla Father need support in terms of manpower and infrastructure. Demand number 50, Goa College of Pharmacy. Speaker, there is a need to appoint faculty and staff. Speaker, of demand number 73, State Election Commission. The State Election Commission has to take initiative to conduct caste census before deciding on reservation of ward for SC, ST, OBC. Thank you, sir. श्री उल्हास सेकर. स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मशिनाक ओपोज करपाक उबो रावला. स्पीकर, डिमांड नंबर 31 स्कूल एड्युकेशन. स्पीकर, आमी पळयता की सर्व शिक्षा अभियान अंतर्गत खुबश्यो टिचरी गेली कितलींशीं वर्सां शिकयता पूण तांकां आजून परमनंट करूं ना. गेली 10-15 वर्सां तांकां खंय तरी परमनंट करपाची खूब गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमी पळयता स्पीकर तर अंगणवाडी ज्यो आसता ह्यो खरें म्हणल्यार ल्हान भुरगीं म्हाज्या मतदारसंघात जवळ 20-22 अंगणवाडी आहा आनी ह्या अंगणवाडीन त्या भुरग्यांक ते जे अंगणवाडीचे प्रिमायसीस आहा त्यो खूब डेलिबरेटेड कंडिशन, भुरगीं जमनीचेर बसता आनी तांकां बांक ना, टॉयलेट ना, जावं किचन आसपा जाय अशें कांयच फॅसिलिटी आसना. हे खूब सुदारपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमच्या सरकारान एक खूब बरें काम केलां की मिड डे मील हे आमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक करून महिला खातीर एक बरें एक काम आहा की ती महिला आपल्या पांयार उबी रावपाक शकता. स्पीकर सर, 83 मायन्स उलयतना आसतना एक रेंव म्हणटा ती खूब गरजेची कंस्ट्रक्शन पर्पज. आयज पळयता आमी रेंव ही खूब म्हारग जाल्या, भांगरा रेटी प्रमाणे जाल्ली कडेन आहा. एक ट्रक घेतलो जाल्यार 25-30 हजार रुपया एक टायमाचेर 5,000 ट्रक मेळटालो. अशा ह्या रेंवेन सामान्य मनीस आपले कंस्ट्रक्शन करपाक शकना. स्पीकर साहेब, डिमांड नंबर 50, गोवा कॉलेज ऑफ फार्मासी. आमी पळयता आमच्या गोंयांत कितलींशीं वर्सां जालीं गोवा कॉलेज ऑफ फार्मासी एकूच आहा आनी एक प्रायवेट आहा फोंडा. आनी कितलींशीं भुरगीं जेन्ना शिकता पूण तांकां कॉलेजीन सीट कमी आसल्या कारणान तांकां एडमिशन मेळना. तांकां ते भायले स्टेटीन वयचें पडटा, जावं महाराष्ट्रा, कर्नाटका, आनी थंय ते राज्यांनी तांकां रूम करून रावचें पडटा. तांकां फीज चड आसता. तेन्ना सावथ गोवा एक कॉलेज ऑफ फार्मासी जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 73, स्टेट इलेक्शन कमिशन. हें इलेक्शन जी कार्ड आसता ते आमी आधार कार्डाक लिंक जावपाची गरज आसा. कारण आमी पळयता की खुबशे ड्युएल बोगस वोटींग कार्ड आसता. एक मनीस जे रेंटेड रावता तो आयज एक मतदारसंघात रावता, थोड्या दिसान तो दुसऱ्या मतदारसंघात, आनी तेजी इलेक्शन कार्ड ही दोनूय मतदारसंघात आहा. जेन्ना तो पंचायतीच्या इलेक्शनाक येता खंय तरी येता आनी पंचायतीच्या इलेक्शनाक वोटींग करता. जेन्ना म्युन्सिपाल्टीन वयता तेन्ना तो म्युन्सिपाल्टीन वोटींग करता. अशी जी वोटींग आसता ताका एक जर आधाराक लिंक केलें जाल्यार एक खुबशे गजाली बऱ्यो जावपाक शकता. स्पीकर सर, दुसरें म्हणल्यार जर एक नवें नांव घालतलो जाल्यार ते NOC जाय पडटा ओनराची. आनी खुबशे अशे ओनर आसता ते रेंटेड रावता, ताका NOC ना. त्या खातीर खुबशे लोकांक आपलें नांव इलेक्शनाक वोटींग करपाक मेळना. ह्या खातीर कितें तरी एक सोल्युशन काडून तेंची नांवां जर घालपाक खातीर दिवपाची गरज आसा. दुसरे स्पीकर सर, आमी डिमांड 75 प्लॅनिंग स्टॅटिस्टीक एव्हल्युशनाचेर पळयता आसतना आधार नोंदणी करता ही पंचायत वायज आसपा जाय. आमी पळयता की आमच्या सावथ गोवा कलेक्टरान एकूच सेंटर आसा आनी खुबशे पंचायतींनी आधार नोंदणी केला, पूण सगळ्याच पंचायतींनी आधार नोंदणी जर जाली जाल्यार खुबश्या गांवच्या लोकांक इतले पयस वचनासतना आपल्या पंचायतीन करूंक शकता. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 81, ट्रायबल वेलफेअर. म्हाका उडास आसा स्पीकर सर, तुमी जेन्ना मिनिस्टर आसले तेन्ना आमच्या मतदारसंघात 2 ट्रायबल तुमी संस्कृती भवन बांदल्या, पूण आयज अशें आहा ती पंचायतीन काडून कोणा तरी चलोवपाक दिल्ले कडेन आसा. आनी जेन्ना एक गव्हर्मेंट फंक्शन सुद्दां जाता जाल्यार आमी तेंचे कडेन जर ते मागता जाल्यार आमकां ते रेंट घेता. ह्या ते निदान गव्हर्मेंट फंक्शनाक तरी ट्रायबलाची जी संस्कृती भवन आसा तांकां फ्री आसपा जाय. इतलेंच म्हाजी डिमांड आसा. थँक्यू स्पीकर सर. येस, श्री निलेश काब्राल.
Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions which are placed on the table of the House. Speaker sir, I will not speak much, but I will request firstly that if the time goes after 4, 5 minutes वाढे. Speaker sir, आज आम्ही जे इम्पॉर्टंट जो पोर्टफोलियो ऑनरेबल CM हँडल करता आणि म्हाका लक्षात आसा की हे पोर्टफोलियो CM आपणाक लागींच्यान आसा आनी आपण लागींच्यान करतलो आनी आपण ताका विशय हो मेकळो करतलो हो विशय लोकां खातीर भुरग्यां खातीर चड गोश्टी दितलो हे तेजे मनान आसतलेच पूण तरी आसतना म्हाका एक थोड्योश्यो गोश्ट्यो म्हाका दिसता CMच्या नजरेक हाडून फुडें हाडपाक जाय. एक पयली आमी पळयता की गव्हर्मेंट स्कूल आमच्या मतदारसंघान आमच्या सांगे मतदारसंघान जावं केपें मतदारसंघान ही गव्हर्मेंट स्कुलां चलता स्पिकर सर आनी थंय आमी पळयता टिचरी ज्यो आसा हे रेग्युलर पोस्ट आजुनूय भरूंक ना. मातशें ऑनरेबल CMन प्रायोरिटी घेवन ते रेग्युलर पोस्ट वेदर इट इज टिचींग ऑर नॉन टिचींग ते भरपाक जाय कित्याक तेजे फॉलोअप करपाक कोण आसना बाकीचे प्रायवेट स्कूल कोण ना कोणाक फॉलोअप करून ताका भरून घेता. आज आमी पळयता की कंप्युटर जो नॅशनल पॉलिसी भितर जेन्ना प्रायोरिटी आसा इट इज नॉट ऑन प्रायोरिटी लिस्ट पूण स्टेटीन आमकां म्हाका दिसता कंप्युटर सब्जेक्ट हो खूब पयलीं घेतलेलो आनी आमी तांकां भुरग्यांक जे आज जे भुरगे आसा तांकां कंप्युटर नॉलेज इज अ मस्ट आनी तांकां हो ऑप्शनल सब्जेक्ट नॅशनल एड्युकेशनल पॉलिसीन म्हाका दिसता इट हॅज बीन केप्ट इन डॉट लायन्स ते स्टेट पॉलिसीन घालून तांकां चेंज करून तांकां कंपल्सरी एक सब्जेक्ट करपाक जाय कित्याक कंप्युटर इज टुडे is a known subject which is required for everybody right from म्हाका दिसता 5वेच्यान आनी हे ऑनरेबल CMन लक्ष घालपाक जाय स्पिकर सर. आज स्पिकर सर आमी पळयता की एक स्कीम केल्ली मनोहर पर्रीकर बाई आसतना की प्रायमरी सेक्शनाक जेन्ना स्ट्रेंथ जर कमी आशिल्लो तांकां एक स्पेशल LDC पोस्ट दिल्लो आनी तांकां तो 6th पेयाचेर दिल्लो. आतां सगल्यांक 7th पे आसा आनी तांकां एकूच ते थोडेशे पोस्ट आसा तांकां 6th पे दिता. हेका मातशें रिजॉल्व करून तांकां ब्रॅकेटान हाडून तांकां काबार करपाक जाय. खुबशे रिप्रेझेंटेशनां तेंचे आसता पूण तांकां अजुनूय थोड्या स्कुलांक जे पुश करता तांकां मेवल्या थोड्या स्कुलांक मेवना. अशें ना आतां युनिफॉर्म पॉलिसी डिपार्टमेंटान करून तांकां सगल्यांक ते 7th पेयाचेर हाडपाक जाय स्पिकर सर. आनी ह्यो गोश्टी जेन्ना हांव कित्याक हाडटा नजरेक कित्याक CMक कोणें जर सांगूना आसतलें सो ह्यो गोश्टी हाडून ते करपाक जाय. आज स्कुलाचे मद्दर उलयता तेन्ना आमची स्पेशल स्कुलां आसा स्पिकर सर. स्पेशल स्कुला भितर आमी पळयता की भुरग्यांक जेन्ना गरज पडटा कित्याक दे आर नाव कंपल्सरी मेन स्कुलानूय स्पेशल भुरगीं घालूंक जाय असो हो सरकाराचो नियम आसा पूण ते प्रॅक्टिकली जायना स्पिकर सर. आमचे मतदारसंघात 3 स्पेशल स्कूल्स आसा आनी हे स्पेशल स्कुलांक दे शूड बी कन्सिडर्ड एज स्पेशल कित्याक दे आर स्पेशली ट्रिटींग देम. दीस चिल्ड्रन कॅनॉट गो टू दॅट मेन स्ट्रीम. इट बिकम्स व्हेरी डिफिकल्ट फॉर देम टू कोप अप the education system. Some may cope up, but majority of them are unable to do. आणि स्पेशल स्कुलान स्पिकर सर जे आया जाय पडटा वो जे टिचरी जाय पडटा जो एड्युकेटर जाय पडटा बाकीचे गोश्टी जाय पडटा म्हाका दिसता CMन लक्ष घालपाक जाय. आनी तांकां जे 5 किलोमिटर रेडियस बसी भायले भुरग्यांक हाडूंक शकना. स्पेशल स्कूल आमच्या मतदारसंघान काणकोणच्यान तुमच्या मतदारसंघांच्यानूय आमच्या स्कुलान येता स्पिकर सर. आनी ह्यो गोश्टी जर कटेल केल्यो जाल्यार हाका स्पेशल बस स्कीम तेणी करपाक जाय स्पिकर सर भुरग्यांक हाडपाक कित्याक इट इज व्हेरी डिफिकल्ट फॉर पेरंट्स टू ब्रिंग. दुसरी गोष्ट जी आसा आमी पळयता स्पिकर सर की हांव परतून CMक हांव मायकलूय उलयतालो की वोकेशनल जो स्ट्रीम आफ्टर 18 वर्सां हो स्ट्रीम स्पेशल भुरग्यांक स्पेसिफाय करून तांकां ट्रेनिंग सेंटर हो तेंचे स्कुलां भितर ज्यो गोश्टी करपाक जाय एक स्कुलाक जे बोर्डिंग टायप करपाक जाय स्पिकर सर. दे कॅन बी टेकन केअर. हांवें पळयलां स्पिकर सर की जेन्ना पेरंट्स जेन्ना बरीं आसता it becomes easier for them to take care, but as they become old it becomes difficult to take care of them. That is why we require the schools to put them into proper place. आणि तेजे खातीर हांव CMक पयर सांगलेलें आमच्या स्कुलांनी येयल्लो तो आनी ते पयल्ले आसा तेणें म्हाका दिसता लक्ष घालून हें मातशें सुटसूटीत करपाक जाय. ते बसी कितें जाय आनी तेगे लिमीट जें आसा हे भायल्यान भुरग्यांक हाडपाक ताका स्पेशल स्कुलांक करूंक पडटलें स्पिकर सर. आज आमी म्हणटा की स्कुलाक जेन्ना इंट्रस्ट फ्री लोन आमी दिता आमी क्रायटेरिया घातला आनी क्रायटेरिया कितें घातल्या स्पिकर सर. क्रायटेरिया अशी घातल्या की तेजो इनकम स्लॅब आसपाक जाय 12 लाख रुपया म्हणून आनी तेंचे कडेन आमी बॉन्ड घेता स्पिकर सर. बॉन्ड घेता म्हाका 12,800 रुपयाचो बॉन्ड घेता आनी एक सायडीन इंट्रस्ट फ्री म्हणटा आनी इंट्रस्ट फ्री जातरी रोकडो एड्युकेशन जातरी पेमेंट करूंक पडटा. Whereas आमचे विद्या लक्ष्मी म्हणून सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम आसा वेर द नॅशनलायज्ड बँक्स हॅव कम टुगेदर
where they give up to 40 lakhs loan, but with the interest, but without collateral, and the paying term is 27 years, without पहिले 2-3 वर्सां पेमेंट करपाक जायना. मातसो इंट्रस्ट फ्री लोन जेन्ना आमी म्हणटा, आतां हांव एग्जांपल दिता, एड्युकेशन, टॅक्निकल एड्युकेशन. टॅक्निकल एड्युकेशना भितर पयलीं DG गिफ्ट स्कीम आशिल्ली. हांव नकळो CMाक खबर आसा जाल्यार म्हाका खबर ना. पूण आज जेन्ना भुरग्यांक जेन्ना पेरंटाक ताका इन्कम स्लॅब लायला 8 लाख रुपयाचो, आनी हे 8 लाख रुपयाचो, 5 लाख रुपयाचो, 12 लाख रुपयाचो स्लॅब जेन्ना लायता, तूं इन्कम जर पेरंटाचे पयलीं 40,000 रुपया जाता स्पिकर सर, एक इन्कम पेरंटाचो. आनी 2 जाण भुरगीं जर इंजिनियरिंगाक वयता, तेंची फी जाता 16,000, 32,000 म्हयन्याक जाता. कशें करपाचें स्पिकर सर? कॉमन मनशाक कशें करपाचें? म्हाका दिसता आज सरकारान एड्युकेशन हें फ्री करपाक जाय भुरग्यांक. आनी हांव म्हणना की जे शिकना तांकां हांव म्हणना, पूण जे भुरगे शिकपाक सोदता आज पेरंटा कडेन जायना स्पिकर सर. एग्जांपल दिलो का सर, आज गव्हर्मेंट कॉलेज इंजिनियरिंग जे एक सेमेस्टराक 55,000 रुपीज फी आहा स्पिकर सर, प्लस बाकीचे फी आसा. प्रायवेट इंजिनियरिंग कॉलेजांक 1 लाख फ्री आसा स्पिकर सर. कशें जातलें स्पिकर सर? नॉर्मल पेरंट जो आज 35,000, 30,000 देखून जोडटा, ते 16, 32 2 जाण भुरगीं आसा, ते कशें परवडटलें स्पिकर सर घालपाक तांकां? हे म्हाका दिसता सरकारान बरें लक्ष घालून हेजेर लक्ष घालपाक जाय. खंय तरी हांव नको, एक तरी डिपार्टमेंट ताका सांगना, हो कोण तरी ताका सांगना. आय एम मेकिंग अ स्ट्रेसफूल डिमांड टुडे that DG gift scheme which was given was a very gift scheme. लोकांक फक्त मिनिमम पयशे भरूंक पडटाले, वयलो सरकार भरतालो. ह्या कित्याक चेंज केलें म्हाका खबर ना. इट cannot go to this extent that education field where the children want to study are deprived because their families cannot afford. Some people can afford, some people cannot afford. Myself, we have to take a sincere look at this whole system where children are studying, they are scoring good marks, but they are unable to go for education. कॉलेजीची फीज न्ही सर स्पिकर सर, तांकां ट्रॅव्हलिंगाक वचपाक जाय, ट्रॅव्हलिंगाक खर्च लागता. ते फूल डे स्कूल आसतना जेवणाचो खर्च लागता. ओके, जेवण देखून वयले जाल्यार ट्रॅव्हलिंगाचो खर्च खूब जाता स्पिकर सर. सो हे म्हाका दिसता सिरियस सरकार आमचो खूब पयशे मोडटा कित्याक, पूण एड्युकेशना खातीर म्हाका दिसता आज एडीड टिचर्स जे आसा खंयचे इंजिनियरींग कॉलेजीक तांकां गव्हर्मेंट पगार दिता. सो हे फी कित्याक येवपाक जाय स्पिकर सर? सो म्हाका दिसता ऑनरेबल CM कडेन हांव म्हाका एश्युरन्स जाय आज की he will look into this aspect and give the required आणि इनकम क्रायटेरिया 5 लाख 12 लाख एड्युकेशनान हें बंद करपाक जाय स्पिकर सर. एड्युकेशन शूड बी गिवन फ्री आणि whoever deserving they should be given free. They should be given the interest free. कितले कॉम्प्लिकेशन्स 12,500 एफिडेविट, मागीर तुजें रजिस्ट्रेशन फी भरपाक जाय चड 2%. कितें स्पिकर सर? I stress upon this point again and again, especially these 3-4 points where is special schools. This teaching, when I learned, it was almost free, Speaker sir. Suddenly इतले पैसे लागपा लागले Speaker sir. I don't know why. Speaker sir, आज आमी पळयता की म्हज्या मतदारसंघात गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निक कुडचड्या आसा आनी तेजे डिमांड सगळे आसतले. हांव तेजेर चड उलयना, पूण एक लक्षात हाडूंक सोदता की कुडचड्या जे 3 भाग जो आसा, इट टेक्स केअर ऑफ दोज एरियाज. ट्रॅव्हलिंग बिकम्स डिफिकल्ट. थंय ट्रेड वाडोवपाची गरज आसा. डिप्लोमा ट्रेड ऑर अदर ट्रेड शूड बी इन आतां आमी पळयता की 3 ट्रेड आहा. वी टू इन्क्रीज दोज ट्रेड अँड वी शूड बी इन न्यू टॅक्नॉलॉजिकल ट्रेडीज. आमचे जे स्टडींग पॅटर्न आसा शूड बी रिवायज्ड. आनी म्हाका दिसता आमचो सेक्रेटरी गोंयचोच आसा एड्युकेशन डिपार्टमेंटान, डायरेक्टरूय गोंयचो आसा. इट बिकम इजियर फॉर देम. हांव CMाक रिक्वेस्ट करतलो की वी शूड लूक इन टू द न्यू प्रॉस्पेक्ट्स. आमच्या मतदारसंघान ITI आसा, तेच्या डिमांडान येना, पूण एग्जाम्पल सांगता फुडल्या टेबल हांव सांगता एग्जाम्पल सांगता की ह्यो जेन्ना टॅक्निकल इन्स्टिट्यूट जेन्ना थंय आसता, वी शूड बी एबल टू गीव. आनी हांव CMाक परतून आतां CMाक रिक्वेस्ट करता ते DG गिफ्ट स्कीम बी परतून चालू करची. माझे पेरंट्स अर्निंग लेस दॅन 30,000 रुपीज कॅनॉट सेंड देयर स्कूल टू द कॉलेज ऑफ इंजिनियरिंग कॉलेज. स्पिकर सर, म्हाका दिसता ना चालू ना स्पिकर. म्हाका कोण सांगता तुका चालू आसा म्हाका दाखयचें. म्हाका खबर आहा चालू ना. म्हाजे कडेन येता भुरगीं. आय वॉज सरप्रायज. आय वॉज सो वाय ते बंद केलें म्हाका खबर ना स्पिकर सर. स्पिकर सर, आज आमी फुडें वयता तेन्ना जशें हांवें पॉलिटेक्निकाचेर उलयलां, आमचे कॅम्पस बरो व्हडलो आसा, ताका बाकीच्यो फेसिलिटी मातशी करपाक जाय, ग्रावंड करपाक जाय. हांव आसतना फुडें घातलेलें, म्हणजे खंय तरी फुडें वचना तें मातशें करून घेवचें. आज आत्तां चालू केलां मरे, 3 मिनटां जावना मरे. 5-5 मिनटां बरें उलयता. 5 मिनटां चाय खाता कोण वयतले न्ही, हांव उलयतां. स्पिकर सर, चाय जावन कोण उलयता? चा तूं उलयता रे? स्पिकर सर, आज आमी जेन्ना फार्मासी कॉलेजीर उलयता, there's a lot of demand in pharmacy. A lot of students want to go. However, we, as Ullas Baban Sala, we have only 2 pharmacy colleges. I'm not saying start another one, but at least those seats which are there can be increased in government pharmacy colleges, because private
खूब त्रास करता आनी भुरगीं मागीर हांगा सीट मेळना भायर गोंयची भायर वचून शिकता आनी थंय मागीर आनी करता. आतां एड्युकेशन सॅक्टरान तुमी पळयता B.Ed जाल्ल्यो टिचऱ्यो आज हांवें ऑलरेडी सांगलां परतून रिपीट करना तेजेर CMान लक्ष घालून ते जे रेग्युलर पोस्ट आसा ते आमचे गव्हर्मेंट स्कुलांनी रेग्युलर भरचे खुबशे वेकंट उरला. स्पीकर सर प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स एवल्युशन जे आधार कार्ड इशू आहा आय थिंक दे आर लुकिंग इन टू इट आनी आधार कार्ड अपडेशन इज कंटिन्युअसली जाय. म्हाका दिसता खंय तरी तेणी फाटीं सेंट्रल गव्हर्मेंटान सगळें काडून बँकांनी आनी पोस्टमॅन हो पोस्ट ऑफिसान केलें पूण ते तशें जायना. स्पीकर सर आमी एक आधार कार्ड सेंटर GLA कडेन चालू केल्लें थंय खंयचे लोक येता कुर्तोरेचे लोक येता काणकोणचे लोक येता ते आधार कार्ड सेंटराक आनी आमचे कुडचड्या वयल्या लोकांक मेळना ल्हानूय लागता. स्पीकर सर 50 आनी ताका 30 जाणांक येता दिसाक. सो म्हाका दिसता आधार कार्ड सुटसुटीत करपाक कितें तरी सिस्टम करूंक पडटलो अपडेशन रजिस्ट्रेशन आनी प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्साक ते जे भाग आसा हेणे करूंक पडटले. स्पीकर सर ट्रायबल वेलफेराचेर उलयता तेन्ना म्हाका दिसता हांवें चड उलोवपाची गरज ना. एक लक्षान हांवें पयर डिमांड केला की तेंचे ट्रायबल फंडाचे आमचे डिस्ट्रिक्ट जो 3rd डिस्ट्रिक्ट जावपाक जाय आमचे एरियन जावचो केपें तालुक्यान वीच विल टेक केअर ऑफ 4 आनी स्पीकर सरून म्हाका दिसता म्हज्या फाटल्यान तोय डिमांड घातला. सो इट इज रिक्वायर्ड टू बी पूट देर आनी ट्रायबलान सेंट्रल ग्रांटाक खूब फंड आसा. सो एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग बांदपाचें आमचे केपें तालुक्यान जागो आसा तो बरो एक करचो अशें रिक्वेस्ट करता. आनी जे स्कीम ज्यो आसा ट्रायबल वेलफेराक जे मातशे चड टायम लागता दिवपाक तांकां त्यो मातशे ऑनरेबल CMान ट्रायबल मिनिस्टरान पळोवच्यो. स्कीम बऱ्यो केल्ल्यो आसा पूण वेदर दे आर गेटींग इट इन टायम इट हॅज टू बी सीन. घर रिपेर घर बांदपाची बाकीच्यो स्किमी ज्यो आसा खूब टायम लागता आनी यू हॅव टू कंटिन्युअसली फॉलो अप बिकॉज ऑफ ब्युरोक्रेसी एंगल. कोण BDO कडल्यान वचपाक जाय मागीर आनी खंय वचपाक जाय मागीर फायनान्सान वचपाक जाय आमकां खबर आसा सगळ्यांक कितें आतां हांव चड उलयना पूण म्हजें इतलें सांगता की त्यो बेगीन करून लोकां कडेन दिवच्यो अशें म्हणटा. लास्ट स्पीकर सर उलयता तेन्ना मायन्साचेर हांव जाणा ऑनरेबल CM मायन्साचो डिपार्टमेंट सांबाळटा तोय मायनींग बेल्टान येता हांवूय मायनींग बेल्टान येता पूण खंय तरी चर्चा जाता की CM मायनींग चालू करूंक सोदना पूण लोकांक अस्तित्व म्हाका हांव सांगूंक सोदता. असो रे 4 ना रे 4 मिनटां कोण वयता तूं उलयतलो. स्पीकर सर अस्तित्व हें आसा की सरकार चालू करूंक सोदता आनी मागीर गोवा फावंडेशन वा आनी खंयचें फावंडेशन फॉर टॅक्निकल रिजन्सान वयता आनी आख्खो प्रोसेस स्टील करता. आज डंप पॉलिसी केली तितूय भितर खंय तरी आज हायकोर्टान परिशदेन घातलेलें आसा. सो म्हाजें इतलेंच रिक्वेस्ट आसा CMाक की ते गोवा फावंडेशनाक करून पॉलिसी कर तेका आज आनी पॉलिसी करून घे आनी मायनींग गोंयांत चालू करचें. कित्याक आज आमी इतले वर्सां आमी पळयता की मायनींग फाल्यां चालू जातलें परवां चालू जातलें तेकाच हाड आनी तेकाच बसय तेज्या वांगडा आनी खंय तरी तेकाच सूट जाता पळय ती पॉलिसी कर. सो एटलिस्ट मायनींग गोंयांत चालू जातलें आनी लोकांक त्रास जावचे ना. सो हांव मेकिंग अ फ्लोर ऑफ द स्टेटमेंट कित्याक आय यूज ऑलवेज ओपोज गोवा फावंडेशन आय यूज टू से दे आर गोईंग ऑन टॅक्निकल ग्राउंड्स पूण आतां कितें जालां कोर्ट्स आर लिसनींग टू देम एंड जे लेजिस्लेचर आसा हो जे एक्ट्स करता तांकां कोण आयकना आनी अननेसेसरी डिले जावन फुडें वयता. सो म्हाका दिसता एक रिक्वेस्ट करता ताका मातशें घे बस आनी ताका खंयचें तरी एक पोजिशन दी मायनिंगान तेजे कडेन दी पूण चालू कर. लोकांक जे त्रास जावपाक लागल्या तेंच्यो गाडयो 2012तल्यान बंद जाल्या त्यो आतां 15 वर्सां जालीं स्क्रॅप जाल्यो. स्पीकर सर मेशिनरी स्क्रॅप जाल्यो बार्जी मेंटेन करूंक जायना. स्पीकर सर सो म्हाका दिसता ताका सोल्युशन म्हणल्यार हेंच की ताका बाबा क्लावडाक हाड CM बस पॉलिसी कर मानून घेतली मागीर तूं आनी वयचो ना. कित्याक आज हो इशू असो जाला की CM मनांतल्यान करूंक सोदता पूण वेगळे त्रुटी जेन्ना येदे व्हडले पॉलिसी करता बारीक त्रुटी उरता ह्यो त्रुटी घेवन तो वयता आनी सगळे स्टँड स्टील करता. आज हांव परतून एकदां रिक्वेस्ट करता की मायन्सान जे ऑनरेबल CMान लक्ष घातलां डंप पॉलिसी जावं हो जे न्यू लीज जाता हो जे आज करता हे बरें लक्ष घातलां पूण आमचे सावथाक मातशें बेगीन करचें. एकूय मायन थंय चालू जावना आनी खुबश्यो मायन्यो आसा तुमी क्लस्टर करा ना कितें करता पूण बेगीन ऑक्शन काडा आनी काडटा तेन्ना त्रुटी कितें आसा ते काडच्यो ना थंय वचून परतून बंद उडोवपाचें. आज हांव रिक्वेस्ट करता CMाक जी पॉलिसी जो आज कोर्टान गेल्ली ती खंय तरी मागीर रिलॅक्सेशन दिवन कॅमेरा घाला हें घाला तें घाला. आमच्यो ज्यो मायनी आसा नॉट ग्रीन मायन्स ग्रीन फील्ड मायन्स दे ऑल ब्रावन फील्ड मायन्स आनी दीस शूड बी ट्रिटेड सेपरेटली. ग्रीन फील्ड मायन्स करता तेन्ना बाबा ताका रस्ते 50 मीटर रस्ते करा 30 मीटर रस्ते करा हे सगळें चलता. आमच्यो मायनी आशिल्ल्यो तुमी आतां क्लस्टर केला म्हणजे 3-4 लीज आसा ते एक करून ते विकला ते एरियेचे बरें आहा म्हणजे लीज केला म्हणजे ऑक्शन केला पूण इशू कितें आहा स्पीकर सर ते रस्ते आनी करपाक मेळना. The existing roads also have to be used. Okay, precautions should be taken, sweeping should be taken, cleaning should be taken. Ani kiti karpa the precaution. You cannot construct a new road anywhere there. How is it possible, Speaker sir? So, you have to sit with the central government
and look into the aspect. नाल्यार परतून कित्याक इशू वचोन एक्चुअल मायनींग केन्नाच चालू जावचें ना स्पीकर सर आनी आमकां आमच्या लोकांक जे त्रास जाता हे खंय तरी बंद जावचें ना. आज लास्ट सिव्हील एविएशनाचें उलयता तेन्ना दाबोली एअरपोर्ट 4 जावपाक येयली दाबोली एअरपोर्टाचेर उलयता तेन्ना म्हाका दिसता एप्रिहेन्शन्स आर कास्ट बाय मेनी पीपल. आय वूड रिक्वेस्ट ऑनरेबल CM जे आमचे चार्टर फ्लायट जे गोंयांत येताले ते बंद जाल्ले आसा ऑलमोस्ट थोडेशे येता. सो खंय तरी आमी 3 मिनटां 2 मिनटां न्ही The House is agent. The House is motion is before the House. नो एक्सटेंडेड बाय 5 मिनिट्स 2 मिनटां काबर करता 5 minutes. बरें स्पीकर सर म्हजें इतलेंच रिक्वेस्ट आहा की जो दाबोली एअरपोर्टाक हांव मायकल उलयतालो ते हांगाचे थंय व्हरता. आय एम नॉट गोइंग टू कमेंट ऑन दॅट बट वी रिक्वायर दाबोली एअरपोर्ट टू स्टे नंबर 1 and I am sure honorable CM's mind also it is the same thing that airport has to stay. But if that airport has to stay and today Airport Authority India is a government of India concern and it's a very long old airport. They have done modifications. It does not require to make profits. So we can devise schemes in such a way that this airport can be used for charter flights by giving them incentives back. So if you want, Speaker Sir, I will give Honorable CM a small write-up on how we can bring in the charter flights to that airport by giving concessional rates in form of VAT towards diesel for this particular airport or in the form of the airport duty charged by the Airport Authority of India for these flights which are coming international. Because we are looking at both the places. When these tourists come, we benefit in other ways, like they stay here, we have GST coming, बाकीचे गोष्टी जाता. So Honorable CM जो concept जो आसा सावथाक आतां भंय पडला की सगळे वयता आनी airport बंद पडटलो. पूण म्हाका दिसता Honorable CM is, I am sure that he is focusing on that to see that the airport will functional. आनी हे जर फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता we have to invite airlines in a different way to bring here in a different focus. And it is possible only with Honorable CM's special intervention because आज जशें हांव म्हणना त्या विजय म्हणटा डबल इंजिन आमी डबल इंजिन ना स्पेशल इंटरवेन्शन CMन केले की ह्यो गोष्टी फुडें वचूंक शकता. तेजे खातीर हांव रिक्वेस्ट करून हांव CMक रिक्वेस्ट करतलो की हे जो मॅटर आसा हो परतून बरे भशेन पुरून करचो. आनी लास्ट आय एम शुअर विथ द न्यू एड्युकेशन पॉलिसी इन प्लेस I have seen different, I don't mean to Speaker Sir, that the new education policy in place, the future of our students will be very bright. I have seen the students who cannot cope up in 9th, 10th, they drop out. But giving them the medium, itle subject dita pay 10th, 9th, fude vaspak, it will give them a boost to their own system. But only thing is implementation kasha karap, Honorable CM kartach. पूण खंय तरी म्हाका दिसता वी शूड नॉट डू इन सच वे दॅट 9th 10th केले आनी मागीर तांकां फुडें त्रास जावपाक ना. हे लक्षांत दवरून CM करतलो हे आश्वासन घेता आनी परतून एकदां हांवें सांगलां ते CMन लक्ष घालचें अशें रिक्वेस्ट करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. The House is adjourned till 4:30.
Honorable members, the Deputy Speaker. Digambar Kamath. Speaker sir, I would just like to bring to your notice, Speaker sir, Speaker I would like to bring to your notice that I will take little more time because I am speaking on behalf of all of them. They are not going to speak. So at least 15 minutes. Yeah, please proceed, ma'am, honorable member. ते उलोवपा न्ही रे तांची बारीक बारीक कितें लागता म्हाका Yeah, please continue. ताणें म्हाका पॉयंट दिले सगळे स्पीकर सर आज जे सरकाराच्या आज जे डिमांड हावसाचे मुखार आसा हे डिमांड अत्यंत म्हत्वाचे आसा दीज आर ऑल कनेक्टेड विथ स्कूल एज्युकेशन हायर एज्युकेशन टेक्निकल एज्युकेशन कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग कॉलेज ऑफ फार्मसी. And we know the importance of education. It is said our Prime Minister has a dream of making India Vishwaguru, of making India superpower by 2047. If we want to become superpower or if we want to become Vishwaguru, it can be only through education and education. This everybody should know. We have heard scientist Raghunath Mashelkar speaking, making impossible possible only through education. We have heard former President APJ Abdul Kalam in the Didi Kosambe Festival of Ideas, ethics and morality in the new millennium. How education can inculcate morality and good behavior among the students. So we have heard that, and that is why education is the basics for India becoming a superpower or Vishwaguru. Speaker sir, after so many years, nearly 40 years, the government headed by Mr. Modi, Prime Minister, has brought the new education policy. It was welcomed across the country. It was the first time the government has taken a bold decision. And when anything new is introduced, there are bound to be some hiccups which have to be sorted out. And I have no doubt that whatever hiccups are there will be sorted out under the able leadership of Dr. Pramod Sawant, who heads the education. Speaker sir, तातूंत भितर एक आसा की computer optional subjects दिल्या तातूंत भितर computer is also put under optional subject. हांव चीफ मिनिस्टराच्या इतल्याच नजरेक काडपाक सोदतां की computer हो गोंयांत 5वेचो भुरगो ते सगळे टिचर्स दे आर ऑल वेल अवेअर अबाउट computer literacy. आणि ताजे खातीर कॉम्प्युटर हो आमच्या गोंयांत ऑप्शनल दवरचो न्ही. बाकीचे ते प्लंबींग ऑटोमोबायल आनी कितें आसा ते ऑप्शनल दवरल्यार जाता, पण कॉम्प्युटर हॅज टू बी देर बिकॉज आवर स्टुडंट्स टीचर दे नो एवरीथींग रायट फ्रॉम एक्सेल मायक्रोसॉफ्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स रोबोटिक्स हें सगळें आमच्या भुरग्यांक आनी टिचर्सांक खबर आसा. सो दीस इज वन पॉयंट शूड बी नोटेड बाय द चीफ मिनिस्टर. स्पीकर सर, एडमिशनाक खुबशीं हालीं सेंट्रलायज जाल्या, वीच इज ए गूड थिंग. I believe, and society also believes, that education has to be on merit. जो बरो शिकता त्या भुरग्याक एडमिशन मेळपाक जाय, तो गरीब आसूं कोणीय आसूं. The student who studies hard and comes in the merit list has to be given admission. आणि म्हणून centralization of admissions in first year has really brought good results. पयलीं म्हणजे सगळ्या आमदाराच्या घरा कडेन रश येताली एडमिशना खातीर, ती खुबशी कमी जाल्या. नाल्यार प्रत्येक जाण आपल्याक हातूंत वचपाक जाय तातूंत वचपाक जाय इन्फ्लुयन्स यूज करपा खातीर येताले. जशें मेडिकलाक मेरीट जालां, इंजिनियरिंगाक मेरीट जालां, फार्मासीक मेरीट जालां, सेम थिंग आय रिक्वेस्ट द चीफ मिनिस्टर टू सी दॅट नेक्स्ट इयर इवन 11th स्टँडर्ड आफ्टर SSC मेक इट ऑन मेरीट. आस्क डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन टू हँडल दीज एडमिशन्स इन 11th स्टँडर्ड सो दॅट आमचे वेले आनी खुबशें प्रेशर कमी जातलें. नाल्यार अजुनूय 11thक 50% 60% घेवन सायन्सीक एडमिशन दी म्हणून आमचे कडेन येता, आमचेर प्रेशर घालतात. हें बंद जातलें. मेरीट शूड बी द क्रायटेरिया. खूब कडेन आतां जालां ओन्ली मेरिटाचेर
एक गजाल हांव मुख्यमंत्र्याच्या नजरेक हाडपाक मुख्यमंत्र्यान एक हांव चीफ मिनिस्टर आसतना आमी जागो एक्वायर केल्लो एट दवर्लीम फॉर एज्युकेशनल इस्टेट. चीफ मिनिस्टरान एक 2 म्हयने पयलीं इनिशिएटीव घेवन ही हॅड अ मिटींग with me and Navilim MLA, Mr. Ullas Tuekar, director, everybody, architect, PWD, and he had asked them to prepare plans so that some schools could be shifted there. Now, chief architect has prepared a draft plan and he has submitted to the chief minister. My only request to the chief minister to see that a provision is made for a playground and a hall, auditorium, so that all the schools which will come there, they will have to only construct a school building. They don't have to spend money for ground, nor they have to spend money for auditorium. So these are the two, which we have suggested to the chief architect also, and we have told him that to show that on the plan and then submit the plan for final approval. Speaker sir, Bal Rathachi ek scheme ji ashili. Now these Bal Raths are all 14-year-old, 14 वर्सां जाली. तांचे चडशे आतां कामाक आयल्या. Government has already spent 8.20 crores for repairs. I request the Chief Minister to look into this and see whether those Bal Raths, new Bal Raths can be given to them. Speaker sir, 2-3 issues आसात. एक issue आसा तो all Goa aided higher secondary school clerical staffाचो. तांचे मागण्यो आसा की तांचे admissibility of clerical staff needs to be reviewed. म्हणजे तांचे प्रॉब्लेम आसा की 200 भुरग्यां असलीं जाल्यार तांकां रेग्युलर अपॉयंटमेंट मेळना. दे आर टेकन LDC कम लायब्रेरियन एंड ऑल आर ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसिस. सो आय वूड रिक्वेस्ट द चीफ मिनिस्टर टू होल्ड अ मीटिंग विथ देम and discuss this and see how best it can be resolved. Similarly, one issue is of Goa Samagra Shiksha. There are about 54 teachers. चडशे सगळे मेल टीचर्स आहात. तातूंत फिमेल एक कंप्लेन येता की तातूंत फिमेल टीचर्स कोण नाशिल्ले, चडशे ना, कमी आसा. पूण तांचोय प्रॉब्लेम तोच आसा. इट इज अबाउट 12 years एक्सपिरियन्स दे हॅव. दे ड्रॉ ए सॅलरी ऑफ जस्ट 25,000. सो तांचें म्हणणें रेग्युलरायजेशन इज अ सेपरेट इश्यू ऑल टुगेदर, कारण तांकां तें स्कोपूय ना. पूण तांकां एटलीस्ट चीफ मिनिस्टर कॅन लूक इन टू दीस अँड सी वेदर देअर सॅलरी कूड बी इन्क्रीज. तांचो वन ऑफ द डिमांड इज टू सी दॅट सॅलरी इज इन्क्रीज. स्पीकर सर, एक Vidyanjali is an initiative taken by the Ministry of Education, Government of India, with the aim to strengthen schools through community and private sector involvement. Now, या स्कुलाच्या अंडर CSRच्या अंडर they give some schools. Suggestion to the Chief Minister is state government also can join hands with some companies, with some philanthropies to adopt some schools. It will be a good thing because government's participation will also be there. स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टरान एक बरी गजाल केल्या म्हणजे कोडिंग अँड रोबोटिक एज्युकेशन इन स्कूल्स स्कीम ताणें इंट्रोड्यूस केल्या. दॅट इज प्रमोटिंग सायन्स, टेक्नॉलॉजी अँड इंजिनियरींग अँड मॅथमॅटिक्स एज्युकेशन अँड रोबोटिक्स इन गोवा. नाव खुबशे गोंयचे भुरगे हातूंत भितर मेडलां जिखतात. दे आर विनींग नॅशनल अँड इंटरनॅशनल रोबोटीक कॉम्पिटिशन. सो चीफ मिनिस्टर इज रिक्वेस्टेड टू प्रोवायड नेसेसरी सपोर्ट and assistance to conduct robotic competitions in Goa and help these teams from Goa to participate in robotic competitions outside Goa. म्हणजे बरे परफॉर्मन्स आमची भुरग्यां सगळ्या रोबोटिक्साच्या हातूंत दिता, विच इज ए गूड सायन. स्पीकर सर, एक रिक्वेस्ट आमचे वास्कोच्या आमदाराची आसा. ताजी 2 स्कुलां आसात, गव्हर्मेंट हायस्कूल एट वास्को आनी गव्हर्मेंट हायस्कूल एट बायना. आनी एस्टिमेट सगळे प्रिपेर जावन रेडी आहा. तें कंडिशन बरें ना स्कुलाचें. हो पावस काडत ते मुखार आनी काडपाक कुसतात. मग ताजें म्हणणें रिक्वेस्ट आसा की दे शूड बी टेंडर्ड अँड इमिजिएटली वर्क शूड स्टार्ट ऑन ऑल दीस स्कूल. स्पीकर सर, एकच निमाणें आय वूड ओन्ली स्पीक ऑन दाबोलीम एअरपोर्टाचेर. हांव अजून म्हाका कळना दाबोली एअरपोर्टाचेर खूब जाण आमदार म्हणटा की दाबोली एअरपोर्ट बंद जातलो. म्हाका याद जाता की आमच्या वेळार कमिटमेंट दिल्लो सेंटरान की दाबोलीम शाल कंटिन्यू. चीफ मिनिस्टरान 10 फावटी तरी स्टेटमेंट केला दाबोलीम शाल कंटिन्यू. आनी थंय आतां ते एरो ब्रिजीस बांदता. दे आर स्पेंडींग crores of rupees फॉर कन्स्ट्रक्टींग एरो ब्रिजीस फॉर एक्सपान्शन. दाबोली एअरपोर्ट जर बंद करपाचो आसलो म्हाका दिसना गव्हर्मेंट वूड हॅव स्पेंड सो मच मनी देर. स्पेशली सेंट्रल गव्हर्मेंट इज स्पेंडींग लॉट्स ऑफ मनी देर.
पूण तांचे एप्रिहेन्शनाक थोडे एअरलायन्स थंय वतात मोपा वतात अशे खूब जाणांचे एप्रिहेन्शन आसा. आय वूड सजेस्ट चीफ मिनिस्टर टू इफ रिक्वायर्ड टू स्पीक टू सम ऑफ द एअरलायन्स पीपल ऑर सिव्हिल एविएशन पीपल टू सी दॅट एअरलायन्स म्हणजे आतां एअरलायन्साक कोणाकय बेनिफीट मेळ्ळें थंय एनी एअरलायन वीच गेट्स गूड ऑपॉर्च्युनिटी ऑर गूड प्रपोजल थिंक ऑफ गोईंग. 2 एअरपोर्ट आसतना तशें जाता पूण this will be there that to see that double aim should continue, should not be disturbed. Thank you, Speaker. धन्यवाद. स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ट मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 81 डिपार्टमेंट ऑफ ट्रायबल वेलफेअर. स्पीकर सर, 2003 जेन्ना आमकां ST जे स्टेटस मेवलो तेन्ना आयज 21 वर्सां म्हाका आमकां जाता पूण आजून पासून आमकां जे एसेंब्ली जे आमकां रिजर्वेशन मेळपाक जाल्लें तें आजून पासून आमकां मेळोंक ना. हांव मागतां आमच्या CMा लागीं जाता तितले बेगीन हें आमकां जे सेंटराक वचोन ते कडेन टॉक करून हें आमकां रिजर्वेशन दिवचें. तशेंच आमचें रिजर्वेशन जेन्ना आमकां विलेज पंचायताक मेवता ZPक मेवता तशें म्युनिसिपालिटीक मेवता पूण आमच्या जे आयज पासून आमकां एसेंब्लीक दिवंक ना. तशेंच लास्ट टायम आमच्या गणेश गांवकारान जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हाडलेलें तेन्ना सगळे आमचे जे हावजान हें पास करून घेतलेलें. तशेंच जे आमचे सगळे आमचे जे एसोसिएशन आसा जी जावं उटा जावं मिशन पॉलिटिकल हांच्यानी सगळो एक डिमांड केल्लो बाबा आमकां जातले बेगीन आमकां दिवचें म्हणून पूण आजून पासून तें जावंक ना. हांव मागतां CMा लागीं जाता तितले बेगीन हें आमचें फॉलोअप करपाक. तशेंच हांव CMाक थँक्यू म्हणटा. लास्ट टायम जेन्ना आमी दिल्ली डेलिगेशन घेवन गेले तेन्ना आमी होम मिनिस्टराकूय मेवल्ले तेन्ना फॉलोअप जालें. तशेंच आमचे आनीकूय एक हांव रिक्वेस्ट करतां जाता जाल्यार आमचे जे लिडर आसा तांकां घेवन परत एक डेलिगेशन घेवन जाता तितले बेगीन हें फॉलोअप करपाक म्हूण हांव मागतां. तशेंच आतां आमचे पळयल्यार आमी 4 ST जे आमचे MLA आसात. तशेंच हांव एज ए इंडिपेंडंट MLA आमी कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जेन्ना म्हाका निवडून हाडलो एज अ रिजर्वेशन म्हूण हाडूंक ना पूण एज अ इंडिपेंडंट जे म्हाका लोकांनी निवडून हाडलो खंयची पार्टी वो खंयचो लिडरान म्हाका सपोर्ट करून पूण आयज हांव आसा जाल्यार लोकांच्या आदारान आसा आनी अशेंच आमचें रिजर्वेशन मेळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या जे हांगासर आनीक सुबेज आमचे ST जे MLA हांगासर आसतले. स्पीकर सर, फाटीं आमी LEQ जेन्ना रिप्लाय म्हाका मेवलो जेन्ना STचेर हांवें ST रिजर्वेशन जे आमचे पोस्ट आसा 1136 पोस्ट जे आमचे वेकंट आसा ते हांव मागतां CM सरा लागीं जाता तितले बेगीन जे आमचे ST भाव जे पोस्ट वेकंट आसा ते भरचे. तशेंच हांव पळयतालो जेन्ना आमचे 5 जे DSP जेंकां पोस्टींग जाल्लें आयज म्हाका दिसता ताका वर्स जाता 1 वर्स सुमार जालें आजून तांचें पोस्टींग जावना. हांव मागतां जाता तितले बेगीन तांकां पोस्टींग करून तांचे जे DSPचो पोस्ट तांकां दिवचो म्हणून. तशेंच डिमांड नंबर 34 स्कूल एड्युकेशन. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट जें स्कूल आमचें कुरपावड आसा तें सारकें बॅड शेपीन आसा कित्याक तें रिपेर जावपाक अर्जंट कित्याक थिंगा स्कुलाची भुरगीं आसता केन्नाय कितेंय जावपाक शकता. हांव मागतां CM लागीं जाता तितले बेगीन हें रिपेर करचें. तशेंच आमचे जे इस्कॉलान जायते आमचे इस्कॉलां आसा ते आमचे ST भाव आसा बाकीचे आमचे बारीक लोक आसा तांकां एक बसीक लागून भरपूर प्रॉब्लम जाता. हांव मागतां आमकां कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन बसी दिवपाक. तशेंच आमचे गव्हर्मेंट स्कूल जे शिंदोळी सांकवाले कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा थंयसर एक स्कूल आसा आनी तें कंप्लीट बंद आसा. अबावट 3000 स्क्वेअर मिटर थिंगा जमीन आसा आनी तितून स्कूल आसा आनी तें बंद आसा. हांव मागतां जाता जाल्यार आमचे CM सरा लागीं थिंगा इलेक्ट्रिकल सेक्शन घालचें नाजाल्यार आमचे जीम जे आमचे जीम आयटम घालून आमचे भुरग्यांक फिजिकली फिटनस मेळटले कित्याक भुरग्यांक आमकां प्रॅक्टीस करपाक मेळटली. इतलें सांगून हांव थँक्यू म्हणटा. Wendy Vegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demand and support my cut motions. I would be speaking on all the demands. To start with, I'll be starting with demand number 34 and 35. Speaker sir, primary education and higher education. Speaker sir, education
is the key backbone of any economy that we all know, Speaker sir. It is very difficult to start a new process, something as NEP, and yes, we are all going to this process. And our Honorable Chief Minister is the one who is now going to struggle to ensure that the NEP is implemented. But in this race of being the first state to implement NEP, we should not miss and not follow the guidelines. कित्याक आम जोरी तरी ह्यो guidelines follow कोण जोरी तरी सारकें केलें, slow केलें, जाल्यार slow and steady wins the race, Speaker sir. आज Speaker sir, आमगेल्यो government primary schools जे आहाय, they are shutting down. Why they are shutting down? More than 300 schools have shut down. कित्याक infrastructure आमी तो build up करूं ना, time to time आमी पयशे घालूं नाय, capital investment करूं ना. So आज हे government primary schools बंद पडटाय, भुरगीं थिंग वचपाक सोदनाय आनी parents आपल्यागे भुरग्यांक दुसरे कोणी private स्कुलांनी धाडटाय. So आज जी परिस्थिती government primary schools जाल्या, that could have been avoided if the previous chief ministers of the state had invested the money 10 years back. So today we have an opportunity to do the same with all our aided schools which are there. आज जोरी तरी आमी aided schools गेलो infrastructure पयशे घालून सांबाळाय, जाल्यार प्रायमरी स्कूल्स कितकोन बंद पडटाय आतां. सो तेच भाशेन 10 वर्सां आजसून ही एडीड स्कूल्सूय बंद पडली. आनी 10 years from today we will say that the 2024 Chief Minister of Goa failed to invest in these schools, and that is the reason those schools have shut down. Speaker sir, financial aid जो grant आहा ह्या इस्कुलांक, ओ grant पावना, ओ grant थोडो आहा, कोणा 50 मेळटाय, कोणा 70 मेळटाय, कोणा 1 लाख मेळटाय. हेजेर NEP guidelines प्रमाणे जो infrastructure बांदपाचो तो हेजेर जावपा ना. We all know this. So let us totally discuss with everybody and let us try to give a one-time grant. Maybe we can stagger it, एक one-time grant सगळे aided स्कुलांक, सगळे इस्कुलांनी, ताकी ते आपल्यागेले जे infrastructure आहा तो वाडोवपाक. Speaker sir, scholarships to the students to be promoted. भरपूर scholarships ज्यो आहाय तो कोणा खबर ना. आणि स्कॉलरशिप्स म्हणजे त्यो 500 रुपये बी आसल्या स्कॉलरशिप्स घेवन फायदो ना. वी नीड टू रिकन्सिडर, क्रिएट बेटर स्कॉलरशिप्स अँड ट्राय टू मेक देम इम्प्लिमेंटेड इन ऑल द स्कूल्स. बालरथ बसीस Speaker sir, सगळ्यांनी सांगलो आहा 13-14 वर्सां ह्यो बसो. ओवरऑल होलिस्टिकली सगळ्यो बस्यो म्हाका सदां स्क्रॅप करपाची गरज आहा. गेट इन अ न्यू फ्लीट ऑफ बसीस. हांवें गेल्या त्या वर्साकूय डिमांड केल्लें, रिक्वेस्ट केल्लें की आमगेलें कार्मोना सेक्रेड हार्ट ऑफ जिजस हाय स्कुलाक एक बालरथ बसीचो आमी डिमांड घायल्लो आहा. तो अजून मेळना, वर्स जालें. ते स्कुला लागून आमी जायते फंडूय आतां रेडी कोताय थ्रू MLA फंड, वीच आय वूड वॉन्ट दी ऑनरेबल CM टू क्लियर माय फायल सो दॅट ती हे वर्सा फायनान्शियल इयरा काम चालू जावपाक. Speaker sir, special fund to buy equipment and give grants to teachers of the schools for special children in Goa. जे टीचर आहाय तांकां अपग्रेड करपाक, तांकां फंड दिवपाचो, इक्विपमेंट हे स्पेशल भुरग्यांक लागून. वी नीड टू थिंक एडवान्सली what kind of artificial intelligence is being used in order to engage the special children, Speaker sir. म्हाका around 63 भुरगीं आहाय special children मुगे constituency, Speaker sir. We every day follow them and we try to engage with them on Children's Day as well as Down Syndrome Day, 21st March. So we are specially connected with the special children and we understand the difficulty that the parents are going through, Speaker sir. We have to put this system in place so that we all can help them and support them, Speaker sir. Speaker sir, teachers shortage आहा, NOCs जाय. म्हाका सदां ह्यो NOCs सगळ्यो क्लियर करपाचें एक मिशन घे, Speaker sir. ह्यो जरी तरी NOCs क्लियर केल्यो, ह्यो टिचरींक गेल्यो शॉर्टेज जी आहा हो वॅक्यूम आतां बंद करपाची गरज आसा, Speaker sir. थोड्यो NOCs हांवें घायलो आहाय मुगे इस्कुलान जी आहाय मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी, त्योय मागता, Speaker sir, त्यो NOCs क्लियर करपाक. Speaker sir, टीचर म्हणटाय ती आमकां सगळ्यांक शिकयता, तुकाय शिकयल्या, CMाकूय कोणें टिचरीन शिकयला. आनी म्हाका सदां she or he is one person who plays a very important role in all of our lives. Speaker sir, आज हम assembly आहाय, we have the power to give them back something. I had requested for a TR designation title, TR for teachers. म्हाका सदां we could be the first state. हांवें 2-3 लेटर घायल्लो आहाय CM सरा कडेन. आज you could give ऑलकारीज घेवन आज हे TR टायटल डिक्लेअर करपाचें गोंयच टिचरींक. I think if you can come out with that assurance would be a big boost for all your teachers who are going to struggle very hard now to promote and to ensure NEP is going to be successful. This could be a boost also for them. Internet in all the schools should be provided. The government should take the responsibility of providing with a fixed deadline, Speaker sir. Speaker sir,
एवरीबडी हेज स्पोकन NEP गायडलायन्स ज्यो आहाय त्यो फॉलो करपा जायो. NEP इम्प्लिमेंट करता जाल्यार लॅब सेटअप करपा जाय. तें सगळें करचे पयलें आमच्यान NEP कॉमेस करूं जायना, नाजाल्यार घायघायेन आमी हुंय पूण चुकतले आनी हॅझर्डली थिंग्स जातले. CM सरान एश्युरन्स दिल्ली आहा, लॅब इज इन प्रोसेस. ती लॅब चालू जाच्यो आनी टिचर्स एंड द चिल्ड्रन शूड गो देर, गेट देम सेल्फ ट्रेन्ड, एंड देन वी शूड गेट द NEP इम्प्लिमेंटेड इन द रायट फॅशन. बिकॉज the doubts that are there in the minds of the parents with related to R1, R2, R3, the languages, your doubts clear up as Speaker sir. Message has to go very clear to everybody, Speaker sir. Speaker sir, centralized admission system for all the colleges across Goa. Ye korpa गरज आहा. It is not difficult. So our IT department an हे मोतींग घेवपा जाय आनी एक centralized admission system. So सगळे कॉलेजी गेले एक वेबसायटीचेर आमी सगळे हाडपाक हे करपा जाय, Speaker sir. Failure to regularize the services of non-teaching staff who have put in service for more than 5 years, 5 वर्सांनी सुबेज, जे कोण non-teaching staffan घायलो आहा, तेजी ऑलरेडी एक ऑर्डर आहा, Speaker sir. ती इम्प्लिमेंट एक्झिक्यूट करपा जाय, Speaker sir. हेंक सगळें आमी परमनंट करपा जाय, रेगुलरायज करपा जाय, Speaker sir. Digitalization in administrative and learning process, Speaker sir. We are in the world of digitalization. Digitalization in administrative process, the meaning is basically lack of human interference. Where there is a person doing things, make it digitalized. Let's get things organized. And in the learning process also, ye korpachi गरज आहा, fund घालपाची गरज आहा, Speaker sir. I will go to the next demand number 36, technical education. Speaker sir, basically overall in all these education matters, all the various types of education demands, failure to provide upgraded tools and gadgets to all this technical education. आमी invest करूं जाय and find out करूं जाय, research करूं जायो की what are the other universities and colleges doing all over the world. Are we in par with them? I think that is what we have to do, and we have to invest. Implementation of the various schemes has to be promoted in a more bigger manner. CM cares, yes, it is a good initiative. They are doing well. But now since they are doing well, tengele demands वाढले. And now we have to cope up with the demands in order to keep up to the industry standards. So fund again is an issue here. So when we are asking for funds for Goa State, because sir, that time I think we need to keep into mind that these CMKs, coding and robotics programs, are getting sufficient fund, because this will be the backbone of our education system in the 10 years, 15 years to come, Speaker sir. Engineering college, demand number 40, I think the campus need to be safeguarded. Anti-social elements. I last time inga ek wording काढले. Weed is the need of the hour म्हणून. So weed is the need of the hour हे कित्याक म्हणले? हे कॉलेजी कॅम्पसांनी आज हें जायतें चलता, Speaker sir. We need to ensure and to safeguard these college campuses, Speaker sir. Academic curriculum जे आहा ते, Speaker sir, तेजे reforms जे आहाय, that has to be upgraded. We need to have better reforms into this curriculum, Speaker sir. Affordable fee already आमगे आमदार उलयला. लोकां कडेन आतां ह्यो high fees manage करपा जायना. I think we have to find a solution where we can make education not only affordable, we should go one step ahead and make education free for all. जो कोणाच्यान शिको जाता, eligible आहा, marks आहा, पैशा लागून तो शिकनाचो उरो शिरपणा. तुगे भुरग्याक जोरी तरी marks आहाय, ताका इंजिनियरिंगा एडमिशन मेळपा जाय पर्सेंटेजीचेर. फीजा लागून तो हाटपणो शिरपणा. Speaker sir, museum, demand number 46. I heard in the budget CM has said that there is going to be a fund that is been given. मुको 3 म्युजियम आहे, ऑलरेडी सांगलो हा. थोडे पयशे पाट दियाय, Speaker sir. म्हाका पयली दियाय चेक. हांव तुका वतलो इनॉग्रेट करपा तो चेक दिवपा 3 म्युजियमाक. दुसरे आपुणूच दिला म्हणून सांगशीत, सरकारान दिला म्हणून सांग. बरें, सरकारान दिला, तुगेल्या नांवान सांगता हांव. तूं कोता आनी तूंच हातीन दी, पूण कोतान दी. होय. Second, Speaker sir, I think a good thing is, let's portray these museums in our tourism website. आणि आमगे जी ही हॉप ऑन हॉप ऑफ GTDC बसीज आहे, तेमगे स्केड्युलार घालाय आमगे म्युजियम. तो ह्यो हॉप ऑन हॉप ऑफ बसीज ज्यो सावता भोंवतल्यो, तेंक सावता हाडाय, वार्क आमगे म्युजियम दाखोयाय, आमगे बाणाल हाडाय, बाणाल म्युजियम दाखोय. सो मेक देम पार्ट ऑफ tourism, Speaker sir, so that we can promote all our museums, Speaker sir. State Election Commission, Speaker sir, very important. If CM can take interest into this, I will personally help to get the things organized. Carpenter, Christian Mesta म्हणा, हो टॉपिक ऑलरेडी उलयलो आहा. मंडल कमिशनागे रिपोर्ट आहा. मंडल कमिशनागे रिपोर्टाचेर पेज 68, पॅरा 12.12. गुगल केलें जाल्यार स्क्रिनीचेर येता. पॅरा 12.12 तेमी क्लियरली आयडेंटिफाय केलो आहा.
how and what is the background of various communities and professions. We should take this to our advantage in order to include our Christian carpenters, je mesta, into the state OBC list. Goa State Commission for Backward Classes je hai, temi ye recommendation state diupa jay. Let us work together. As colleagues, let us work together with the Goa State Commission for Backward Class in order to make them understand, give them the required documentation so that they can give the state recommendation to put Christian Mesta into the state OBC list. Speaker sir. Speaker sir, Chief Minister's Fellowship Program, Speaker sir. Mak khabar na, o cholota, o cholna. Pun banaल्या म्हाका 2 वर्स जाली हे हितून हे फेलोशीप प्रोग्रामा आमगे कोण भुरगे हितून एंगेज जाले नाय स्पीकर सर ओ परत चालू करचो स्पीकर सर hiring young professionals for rupees 30,000 per month. This is the Chief Minister's Fellowship Program. 11 to 12 months तांकां engage करपाक in administration, in political affairs matters. Going one step ahead, Speaker sir, o चालू कर तुगे काळी जोडले. You are one who will be noted in the history of Goa की तुवें MLA fund चालू केल्लो. 2.5 कोट्याचो एक पुसा फायल पास जालना ती दुसरी गजाल पूण फंड तुवें चालू केलो. तेच भाशेन इंट्रोड्यूस MLA फेलोशीप प्रोग्राम स्पीकर सर. तुगे 30,000 दर म्हयन्याक आमगे 20,000 दर म्हयन्याक पूण MLA फेलोशीप प्रोग्राम चिंत आनी कोर आमकांय आमगे थोडे भुरग्यांक इन्वॉल्व करूं मेळटले. दे वील गेट द पॉलिटिकल एक्सपिरियन्स एंड थ्रू दीस फेलोशीप प्रोग्राम स्पीकर सर you will be renowned to know that you are making the next political leaders ready, Speaker sir. The next generation of political leaders ye fellowship programantlan tayar jatle, Speaker sir, and you will be named for doing that, Speaker sir. Speaker sir, 79 gazette, Speaker sir. I think failure of publishing the gazette in official language, this has been told several times. Please do consider this and start publishing it in the official language, Speaker sir. Demand 80 legal met, Speaker sir. हांवें काली सांगलो हा हेजे कन्सिडर कर 100 रुपया टॅक्सी ड्रायव्हरांगेचो मिटर आहा तो मिटर बिस गायलो आमी सगळ्यांक खबर आहा कोर्टान सांगलो म्हूण तो 100 रुपयासून 500 रुपये केलो एन्युअल तेंगेले सो मेक इट 150 मेक इट केलो म्हणून सर्कुलर आहा म्हणून केलो कितू केलो कितले गेला रे कितलो गेला रे न्ही तो मिटर कमी केला ते लिगल मेट्रोलॉजी डिजिटल मिटर फेअर जो आहा लिगल मेटाको वचोन पयलीं 100 रुपीज जाल्ले 500 केलो लिगल मेट्रोलॉजी केला परत कमी केला कितले केलो खबर 300 रुपया केला दिसता बरें 300 रुपये केला 500 सून 300 केला ओके गुड थँक्यू स्पीकर सर 83 मायनिंग इज अ बिग टॉपिक मायनिंग should be done in a transparent manner to support our economy. Transparency in e-auctioning is all that everybody is demanding for. You should try to understand what do we mean by transparency in e-auctioning. आमकोडे विचार आम कित सोदताय ट्रान्सपरन्सी तू कोडे दिसता की तू ट्रान्सपरंट आहा पूण आमकां दिसता ट्रान्सपरंट ना सो डिस्कस कर डायलॉग कर आनी अंडरस्टँड हाऊ टू गेट अ ट्रान्सपरंट मेथड इन प्लेस बिकॉज सिवील एविएशन येस दाबोली एअरपोर्टाचेर सगळे सांगत आहाय की सेंट्रल पयशे घालता म्हणचे दाबोली एअरपोर्ट बंद जावपाना ना हेज्या पयलीं सेंट्रलान पयशे दुसरे स्टेटीन घायलो आहे आनी एअरपोर्ट बंद जालो आहे So that does not mean if Central is putting the money means Daboli Airport bonds upon. No, Daboli Airport should continue. But how can you continue without making provisions for all the operators of the airlines to ensure by giving them a good lucrative proposal? Because sir, my suggestion is invite all the airlines. Let's have a airline fair. सगळे एअरलायना आपोया एक धाकटो इव्हेंट करूया एक मिटींग करूया एक फेअर करूया तेंचे बरा अँड लेट अस अंडरस्टँड फ्रॉम द वेरियस एअरलायन्स एक 100 जाणां इनवायट करूया गोंयांक तेंगे MDंक इनवायट करूया अँड लेट अस अंडरस्टँड वॉट दे वॉन्ट तेंकां कितें जाय दाबोली येतले जाल्यार तेंगे फ्लायटो एज वेल एज मोपा आमकां येतले जाल्यार दोनी कोणें करूंक जाय जाल्यार सो लेट अस अंडरस्टँड फ्रॉम देम टेक द फीडबॅक फ्रॉम द इंडस्ट्री अँड लेट अस वर्क together with our civil aviation departments and let us work with the central union ministers to make sure that Daboli sustains. And this is the best formula, Speaker sir. Na zalar mukar kai japana, Speaker sir. Finally, to the end, I would end with demand number 88, PPP, that is public-private partnership, Speaker sir. Speaker sir, public-private partnership मुटाय तेजेर बाणाल्यान कोणे काय चोयल ना आनी आयकिल ना, Speaker sir. मुगे एक रिक्वेस्ट हा, म्हाका हो डिमांड दी. Public-private partnership म्हाका एक केबल कार्ट कोरान दी केबल कार्ट इट इज अ टुरिजम अट्रॅक्शन इट विल जनरेट रेवेन्यू फॉर द इयर्स टू कम ओरलिम्स ऑन केबल कार्ट वी हॅव टू टेक इट टू मोबर फ्रॉम मोबर टू बेतूल फ्रॉम बेतूल टू तुगेले बाराडे हुर्साकोडे सो दिस विल गो ऑन टॉप टुरिस्ट अट्रॅक्शन तूच घेवन या बरें कोणाक तो
म्हाका हाड म्हणपाक लागलो अरे PPP आनी कसो हाडटलो तर तुका हिंग ऑलरेडी आहा न्हू PPP, सो यू हॅव टू इम्प्लिमेंट इट, अदरवायज यू आर सेइंग दॅट देर इज अ फेलियर इन इम्प्लिमेंटेशन ऑफ PPP. घालपी तूं हाड रे PPP आमी ना घालपी सिंगापूर हांव तुका वता बरोबर या सिंगापूर आनी मागीर सिंगापूरसून तो कोण मेकर आहा ते किंग हाडया. सो आय एम हॅपी दॅट चीफ मिनिस्टर हॅज एक्नॉलेज. सो आय होप इन द आन्सर्स आय गेट acknowledgement and assurances of my demands, Speaker sir. Thank you, Speaker sir. Veresh Burger. Speaker sir, I stand to support the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, starting जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एड्युकेशनाच्या बाबतीन स्कूल एड्युकेशन डिमांड नंबर 34. स्पीकर सर, स्कूल एड्युकेशन हें खूब गरजेचें. जेन्ना मुळावें शिक्षण जाता तेन्ना खंय ना खंय आमकां जी फॅसिलिटी आसा ती अपग्रेड करपाक जाय आनी खंय ना खंय बरी फॅसिलिटी दिवपाक जाय. स्पीकर सर, आमचो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा आमी खूब कडेन परत म्हटल्यार खुबशे असेंब्ली सेशनांनी कंटिन्युअसली आमी तेजेर स्ट्रेस दिता की इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑफ स्कुलींग एड्युकेशन म्हटल्यार प्रायमरी स्कूल पयलू प्राथमीक शाळा ज्यो आसा तेंचे पयलू एड्युकेशन सेक्टर जो आसा तो इम्प्रुवायज करपाक जाय आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूव करपाक जाय. आतां स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा, आयज खुबशे शाळेंनी गोंयभरांत खुबशे शाळेंनी अशे इश्यू जाल्लो आसा की कंजेशन जाता, सामकें ल्हान आसा, थंय जागो स्पेस खूब कमी पडटा. तशेंच तांकां बेंचीस जे आसा ते लॅक जाल्ले आसा, कमी बेंचीस आसा, थोड्यांक डेस्क सारके ना. सो हे खंय ना खंय आमकां इम्प्रूव करपाक जाय. थोड्यांचे जे टॉयलेट फॅसिलिटी आसा आजून पर्यंत ती इम्प्रूव जाल्ली ना. आमी ऑलरेडी डिमांड घातला, आमची एक प्राथमीक शाळा आसा नेवरा ह्या गांवांत, थंय तेंची जी टॉयलेट फॅसिलिटी आसा ती खंय ना खंय मॉडर्नायज करपाक जाय, रिपेर करपाक जाय, पण ते आजून पर्यंत जाल्लो ना. स्पीकर सर, तशेंच स्पीकर सर जी बाकीच्यो शाळा आयज तुमी पळयता आसतलो कितल्योश्यो प्राथमीक शाळा बंद पडटा. आतां हेजो कारण कितें? हेजो कारण म्हटल्यार दुर्लक्ष जें आसा ते डिपार्टमेंटाचे थ्रू दुर्लक्ष जाता. खंय ना खंय आमी तांकां मॉडर्नायज करपाक जाय, खंय ना खंय तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो दिवपाक जाय, टिचर्स तांकां प्रोवायड करून दिवपाक जाय. कित्याक टिचरी ना नाल्यार खंय ना खंय आमचे जे पेरंट्स आसा ते पेरंट्स तांकां घालपाक फाटीं फुडें सरता. कित्याक एक टिचर आसा 4 क्लासीस शिकयता. सो अशें जावपाक जायना स्पीकर सर. सो ताका लागून म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान तशेंच सीएमान हेजेर लक्ष दवरपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच आमी थोडे आमचे डिमांड घातलेले सानंद्रे मतदारसंघात, ते म्हणजे पयलू घातलेले ते सुल्लाबाट प्रायमरी स्कूल आनी हे आगासायम गांवांत आसा आनी एक बरे पैकी ओल्ड प्रायमरी स्कूल आसा. आतां हेज्या खूब फावटी आमी सीएमाक रिक्वेस्ट केल्लो आसा की हें प्रायोरिटीचेर घेवचें म्हणून. आजून पर्यंत स्पीकर सर तेजे इस्टिमेट पासून जाल्लो ना. आतां तेजो प्लॅन रेडी केला पण आजून पर्यंत इस्टिमेट जाल्लो ना. सो प्रायोरिटीचेर स्पीकर सर हांव मुद्दम लेटर हें टेबल करता, कितलो तेंप जालो सीएमान मातशें नोंद करून घेवचें की बेग्याच्या बेगीन तेजो इस्टिमेट रेडी सुल्लाबाट प्रायमरी स्कूल आगासायम प्रायोरिटीचेर इस्टिमेट रेडी करून दिवचो. तशेंच स्पीकर सर, आमचे गव्हर्मेंट स्कूल आसा पालम शिरीगांव. आतां स्पीकर सर थंयूय तेंचो जे लॅब आसा, कंप्युटर लॅब आसा, ती सामकी वायट परिस्थितीन आसा आनी बाकीचे तांकां मेंटेनन्स वर्क आसा. आतां हेजोय आमी खूब तेंप जालो लेटर केल्लें आसा, तेंय टेबल केल्लें आसा, पण आजून पर्यंत स्पीकर सर तेजी दुरुस्ती जाल्ली ना. आतां एका वर्स जालें स्पीकर सर. आतां वर्स जालें तरी पूण हांव नको कित्याक लागून डिले करता, कित्याक गव्हर्मेंट स्कूल जी आसा मागीर म्हणटा भुरगे घालिना, पेरंट्स भुरग्यांक घालिना गव्हर्मेंट स्कुलान. सीएमान हेजेर लक्ष घेवपाक जाय आनी हे बेग्याच्या बेगीन म्हाका दिसता इस्टिमेट ह्या असेंब्ली सेशन जावच्या पयलू हे इस्टिमेट रेडी करून आमी ती फायल फुडें प्रोसेस करपाक जाय. हांव डायरेक्टरा कडेन उलयल्लो हेच्या बद्दल, पण आजून पर्यंत तेजो इस्टिमेट रेडी जाल्लो ना स्पीकर सर. स्पीकर सर, तशेंच आतां त्याच स्कुलाच्या सायडीक एक टावर घालताले आनी विलेजांचो ओपोज आसलो त्या टावराक लागून, तो मोबायल टावर आसा, कित्याक त्या डेन्सिटीन खुबशे मोबायल टावर आसा आनी तो विरोध आसल्या कारणान तो बंद उडयलो. आनी थंय स्पीकर सर एक व्हडलो खड्डो मारला. सीएमान मुद्दम आयकोपाचें, थंय व्हडलो खड्डो मारला. तो खड्डो स्पीकर सर पुरोवपाक जाय. आतां आमी परत डिपार्टमेंटाक आमी खूब फावटी सांगलें तो खड्डो पुरोवपाक जाय, पुरोवपाक. आतां उदक भरला थंय. फाल्यां समज कोण खंय पालेम गव्हर्मेंट हायस्कुलान पालेम हांवें डायरेक्टराकूय सांगलेलें की तेंच्या थ्रू एक लेटर करचें, नाल्यार आमकां एनओसी दिवची, आमी पुरयता. फाल्यां आमी गव्हर्मेंटाच्या प्रिमायसिसान येवन डायरेक्ट वचून शेळांय घालपाक शकना स्पीकर सर. सो हें म्हाका दिसता फाल्यांच्या दिसा भितर, फाल्यां नाल्यार परवा 2 दिसां भितर स्पीकर सर पुरोवपाक जाय. कित्याक पावस कितलो पडटा, कोणीय समज फाल्यां भुरगो भितर पडलो जाल्यार कितें व्हडलो अपघात जातलो स्पीकर सर. सो म्हाका दिसता बेग्याच्या बेगीन हें सीएमान लक्ष घेवन काम करपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच आमचे दयानंद आर्या हायस्कूल आसा, हांगा आमच्या स्कुलाक त्या बास्केटबॉल कोर्ट जाय. आतां बास्केटबॉल कोर्ट आनी टॉयलेट पुरयला तो पुरयलो? हय, पुरोवंक नाल्यार परत फाल्यां ते पुरयलो म्हणून सांगला म्हाका. ना पुरय. ओके, हांव अपडेट घेता.
क्लोज केला आणि म्हणून रिप्लाय दिला परत. ओके. स्पीकर सर, तशेंच आमचे दयानंद आर्य हायस्कूल आसा थंय बास्केटबॉल कोर्ट आनी टॉयलेट फॅसिलिटी ही खूब गरजेची आसा. हेजो रिक्वायरमेंटूय घातलेलो आसा स्पीकर सर. तशेंच आतां आमी पळयता की प्ले ग्रावंड्स आनी जे ग्रावंड्स आसा जे इंडोर फॅसिलिटीज खेळपाक लागून भुरग्यांक हे खूब गरजेचे आसा. आनी होलिस्टीक समज आमी पळयता अप्रोच आमचो सरकाराचो आसा की स्टुडंटाचे जो फिजिक्स जो आसा तो डेवलप करपाक लागून आनी स्टुडंटांक कंटिन्युअसली इनवॉल्वमेंट दवरपाक लागून खंय ना खंय आमकां प्रत्येक स्कुलान ग्रावंड हे खूब गरजेचे आसा. आनी हेजोच हांवें एक आमचो एक एलिक्यू आसा आनी एलिक्यून आमी रिप्लाय मागलो की गव्हर्मेंटाची स्कुलां जी आसा तितून कितले स्कुलांनी ग्रावंड्स आसा आनी कितले स्कुलांनी ना. आतां आमी कितले स्कुलांनी ना तितून पळोवंक गेल्यार 115 स्पीकर सर. टोटल 115 स्कुलांनी ग्रावंड्स जावं इंडोर फॅसिलिटीज खेळपाक लागून ही ना स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता सीएमानूय हेजेर खंय ना खंय लक्ष वेधीत करपाक जाय आनी कशें आमी भुरग्यांक लागून ग्रावंड फॅसिलिटी ग्रावंड प्ले ग्रावंड जावं तांकां इंडोर फॅसिलिटी कशी प्रोवायड करपाक शकता आनी तांचो जो हें आसा फिजिकल खेळपाचो जो आमी पयलू कशें खेळटाले तसो कशें आमी बिल्ड करूं शकता हेजेर लक्ष दिवपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, तशेंच आतां खुबशे फावटी जे टॅक्निकल स्टाफ जे आसा आतां टॅक्निकल स्टाफ जे आसा ते हायर केल्ले आसा ते कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर. आतां टॅक्निकल स्टाफ आमी पयलूच्यान आसताले आनी तांकां खंय ना खंय रिटायर्ड जाले नंतर आतां सद्याक स्पीकर सर अशें जाला की कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ घेता आनी ते कॉन्ट्रॅक्ट 1 वर्स जालें परत रिन्यू करता. मदीं मदीं तांकां स्टाफ आसना. सो स्पीकर सर हे जे जितले कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसा तांकां कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ घेवचे न्हय, रेगुलायज करचे. कोण रेगुलर आसा तांकां स्टाफ घेवचे जे करून खंय ना खंय जो इफेक्ट जाता स्टुडंटाचेर हो जावची ना. हो सीएमानूय लक्ष घेवंक जाय स्पीकर सर. तशेंच स्पीकर सर, जेन्ना आमी पळयता की स्पोर्ट्स किट्स जे आसले हे पयलू प्रोवायड करताले स्कुलांनी. आमच्या टायमार बीन स्कुलांनी स्पोर्ट्स किट्स प्रोवायड करताले. आतां ते स्पीकर सर कांयच प्रोवायड करिना. हांव मुद्दम सीएमाक विचारपाक सोदता की आयज आमच्या भुरग्यांक स्पोर्ट्सान खेळपाचेंच ना, तांकां मोबायलाचेरूच उरपाक जाय लॅपटॉपाचेरूच उरपाक जाय हो प्रश्न पडटा स्पीकर सर. कित्याक आतां सरकार जो आसा तो स्कुलांक स्पोर्ट्स किट्स कित्याक प्रोवायड करिना हेजो उत्तर दिवपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, तशेंच आतां आमी क्वॉलिटी एड्युकेशन म्हणटा तितून सगळी ह्यो ज्यो फॅसिलिटीज आसा त्यो एड्युकेशन सेक्टरान आसपाक जाय आनी खंय ना खंय ते डिक्लायन जावपाक जायना. तशेंच जो ट्रान्सपोर्टेशनाक लागून जो बालरथ एक बरी स्कीम आनी बरे पद्दतीन भुरग्यांक खूब लाभदायक आसा. भुरग्यांची जो ट्रॅव्हलिंग आसा तो बरें पडटा. तितून जे बालरथ बसीज आसा आयज तुमी पळयता आसतले तेंची मेंटेनन्स आनी जो परिस्थिती जाल्या बालरथाची सारकी विकट जाल्ली आसा. आयज कितलेशे बालरथाची जी हालत आसा, टायर कोणाचे वयता कोण टायर बंद पडटा आनी खूब फावटी कितें जाता तांकां जो अमावंट दिता तो अमावंट पावत ना. 3 लाख कितें म्हाका दिसता अमावंट दिता तो 3 लाख स्पीकर सर सफिशियंट ना. कित्याक टायर रिप्लेसमेंट आसता, सॅलरीज दिवच्यो पडटा. सो हे जो आसा खंय ना खंय आमकां वाडोवपाक जाय. तो सॅलरी वाडयली आसा 5.5 लाख दिता वाडयले. कितले 5 केले 5.5 केले. ओके. सो स्पीकर सर आनीक व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रश्न तितूनच हांव बालरथाचे हितून सांगता की बालरथाचे जे सॅलरीज आसा जे स्टाफ तेंचे आसा त्यो वाडयल्या पण टायमली मेळना स्पीकर सर. टायमली न्ही, सगळे पयशे मॅनेजमेंटा कडेन दिल्यार दर म्हयन्याक तेंच्यांनी तेंच्या अकाउंटाचेर घालपाक जाय. मॅनेजमेंटाक कंपल्सरी केला. ते तुमी टायमली मात धाडपाक जाय मॅनेजमेंटाक. आमी ऑलरेडी तांकां पयशे सगळे पयलींच दिल्या मॅनेजमेंटाक. मात तुमी टायमली धाडटा मरे. हय. ओके. स्पीकर सर, तशेंच आतां हो एलिक्यू आसा 6B बालरथ बसीसाचो. आतां बालरथ बसी स्पीकर सर कितें जाल्ल्यो आसा आतां तेंची कंडिशन जी आसा ती सारकी वायट चल्लेली आसा. आनी ज्यो 15 वर्सांचे वयर म्हटल्यार खंयच्यो 15 वर्सांची बसी आसता ओल्ड आसता त्यो खंय ना खंय आमकां रिप्लेस करपाक जाय. आतां रिप्लेस करपाक जाय स्पीकर सर ही टोटल लिस्ट आसा. ही टोटल लिस्ट आसा की आख्खे गोंयच्यो ज्यो बसी रिप्लेस करपाक जाय आनी तेंच्या स्कुलांनी सांगलेलें आसा की येस आमकां वेदर द बसीज रिक्वायर्ड रिप्लेसमेंट येस म्हणून घातलेलें आसा. कितलींशीं स्कुलां आसा तितून 14 वर्सां. आतां हांव मुद्दम आमच्या सानंद्रे मतदारसंघाची तुमकां सांगता स्पीकर सर. आमचें फादर आग्नेल हायस्कूल जें आसा तेंची 14 वर्सां प्लस जाल्ली आसा आनी रिप्लेसमेंट जाय. आमचें सेंट एंड्रू हायस्कूल आसा तेंचेय 14 वर्सां प्लस जाल्ली आसा आनी रिप्लेसमेंट जाय. तशेंच स्पीकर सर आमचे दयानंद आर्य हायस्कूल आसा तेंचे 14 वर्सां प्लस जाल्ले आसा. तशें पॉप्युलर हायस्कूल आसा तेंचे 14 वर्सां 6 मंथ्स जाल्ले आसा तेंकांय रिप्लेसमेंट जाय. तशेंच स्पीकर सर आमचे दयानंद आर्य हायस्कूल सेंट लॉरेन्स आगासेम हांगाय सेम आसा. आजमानी हायस्कूल थंय रिप्लेसमेंट जाय. स्पीकर सर सगळीं स्कुलां जी आसा इमॅक्युलेट स्कूल आमचे हांगाय ज्यो बालरथ बसी आसा हो मुद्दम आयकपाचो. कित्याक हेजेर स्पीकर सर आनीक जेन्ना आमी एलिक्यू घातलो की सद्याक सरकाराची कितें तरी धोरणां आसा की ह्यो बसी रिप्लेस करपाक लागून कितें तरी फंड करतले जो आमकां क्लियर आन्सर येयला म्हणून नो.
म्हणल्यार सरकाराची कांयच धोरणां ना की आमी ह्यो सगल्यो बसी समज आयज खंय ना खंय स्क्रॅपाक वयतल्यो तेन्ना रिप्लेसमेंट कितें आसा 1 वर्स उरला थोड्यांचे 6 म्हयने उरला थोड्यांचे 15 वर्सां ऑलरेडी कंप्लीट जाल्लीं आसा आनी तश्योच स्पिकर जर चलयता म्हणल्यार आमी जो रूल केल्लो आसा तोच क्रॉस करून खंय ना खंय बसी चलता सो सीएमान हेजेर आन्सर दिवपाक जाय की ह्यो बसी रिप्लेस जातल्यो आनी केन्ना जातल्यो कित्याक व्हेरी डेंजरस आसा स्पिकर सर फाल्यां कितेंय जालें एक्सिडेंट जालें हेजे पळय मदीं एक जाल्लो स्पिकर सर सो हें म्हाका दिसता सीएमान क्लियर करपाक जाय हांव मुद्दम टेबल करता हे एंटायर जी लिस्ट आसा ती स्पिकर सर फुडें जेन्ना आमी पळयता की जे मिड डे मिल्स आतां मिड डे मिल्स हो खूब गरजेचो आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल जी आसा आनी मिड डे मिल्साच्या थ्रू जे NGOs आसा एजन्सीज आसा सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा हे जे आमचे स्टुडंट भुरग्यांक जे आसा तांकां मिड डे प्रोवायड करता आतां हांगा खूब फावटी अशें जाता स्पिकर सर खूब डिले जाता तेंचो पेमेंट दिवपाक हे हांव नको कित्याक लागून जाता तो म्हणजे प्रत्येकदां कितें 3-3 म्हयने होल्डार 4-4 म्हयने होल्डार दवरचे पडटा 5 म्हयने होल्डार दवरचे पडटा सो हें स्पिकर सर जावपाक जायना कित्याक आयज भुरग्यांक थंय जेवण टायमार मेळूंक जाय खंय ना खंय ते NGOs खंय ना खंय ते सेल्फ हेल्प ग्रूप ते चलपाक जाय कित्याक तेंची सायकलूय चलपाक जाय ती सायकल समज बंद दवरिली नाल्यार कशी चलतली गाडी कशी चलतली तेंचेर मागीर प्रेशर येता आनी ते स्पिकर सर सांगता की बाबा आमकां टायमार येत ना म्हणून आनी आमी ते कशें म्हणून प्रोवायड कोण रिणां काडटा कोण आनी कितें करता सो हें जावपाक जाय स्पिकर सर आनी हेजेर म्हाका दिसता सीएमान लक्ष दिवपाक जाय स्पिकर सर तशेंच जे स्कॉलरशिप्स आसा एड्युकेशन स्किम्स आसा त्यो स्किम्स स्पिकर सर प्रमोट जावपाक जाय आतां त्या लेवलाचेर स्पिकर सर आतां सद्याक तरी प्रमोट जायना म्हाका दिसता हेजेर लक्ष दिल्यार बऱ्यो प्रमोट जातल्यो तशेंच स्पिकर सर पॅरा टिचर्स 115 सुमार पॅरा टिचर्स आसा आनी ते रेग्युलरायझेशन करपाचें म्हणून कितलेशे फावटी डिमांड घातलो 115च आसा सीएमान म्हाका दिसता तेजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी तांकां रेग्युलायज करून बेग्यानच्या बेगीन घेवपाक जाय जे करून खंय ना खंय एड्युकेशन सॅक्टर कित्याक परत परत रिन्युवल करता परत परत तांकां हें करता तशें जावपाक जाय स्पिकर सर जेन्ना आमी रिसोर्स स्टुडंट हो सामको इम्पॉर्टंट प्रश्न आसा स्पिकर सर रिसोर्स स्टुडंट म्हणून एक इम्प्लिमेंट केल्ले आसा आनी जेन्ना रिसोर्स स्टुडंटाचेर आमी पळयता तितून 2 सब्जेक्ट इन्क्लूड जायना तो एक म्हटल्यार सायन्स आनी एक म्हटल्यार मॅथ्स आतां हांगा कशें जाला स्पिकर सर जो रिसोर्स स्टुडंट आसा तो आपणाक खंय ना खंय एडमिशन घेवपाक सोदता जावं ती ITN एडमिशन घेवपाक सोदता हांव उदाहरण दिता ITN समज इलेक्ट्रिकल जावं इलेक्ट्रॉनीक घेवपाक सोदता थंय तांकां स्पिकर सर एडमिशन मेळना सो हांगा खंय ना खंय तांकां पयलूच कावन्सिलींग करपाक जाय की बाबा रिसोर्स स्टुडंट समज तुमी आसा नाल्यार तांकां हांगा एडमिशन मेळचें ना नाल्यार हे खंय ना खंय रिसोर्स स्टुडंट आसा ते खंय ना खंय चेंज करपाक जाय जे करून तांकां एडमिशन मेळटलें ते कितें जाता स्पिकर सर मागीर स्टुडंट बॅकफुटार वयता ते म्हणटा आमी कितें फायदो आमकां आपणाक जाय तो स्कोप मेळना जाल्यार सो सीएमान मातशें आयकोपाचें हें की हें कशें तरी आमी इम्प्लिमेंट जे आसा ते चेंजीस करपाची आनी म्हाका दिसता सगळ्या स्टुडंटांक तो रायट मेळपाक जाय रायट टू एड्युकेशन आनी आपणाक डिजायर जो स्ट्रीम आसा ती मेळपाक जाय स्पिकर सर तर फुडलो जो डिमांड आसा तो टॅक्निकल एड्युकेशन आतां टॅक्निकल एड्युकेशन हांव मुद्दम तुमकां फोटोज दाखोवपाक सोदता ITIचे जी ITI आयज न्ही ITI मागीर स्कील डेव्हलपमेंटान ओके मागीर दाखयता सो टॅक्निकल एड्युकेशन स्पिकर सर आमचे जे एड्युकेशन सॅक्टर आसा आयज खंय ना खंय बुस्ट करपाक जाय आनी चेंजीस करपाक जाय आमी हें पळयता की खुबशे आयज कंडिशन ज्यो हेंच्यो आसा पॉलिटेक्निकांची आसा बाकीचे इन्स्टिट्यूटांची आसा ती वायट आसा आनी खंय ना खंय ती अपग्रेड करपाक जाय तशेंच जो सिलेबस आसा स्पिकर सर तो सिलेबसूच खंय ना खंय आमकां अपग्रेड करपाक जाय स्पिकर सर जो फुडलो डिमांड आसा तो डिमांड नंबर 50 गोवा कॉलेज ऑफ फार्मासी आतां कॉलेज ऑफ फार्मासीचेर आमी स्पिकर सर खूब फावटी उलयल्या कित्याक उलयल्या की जे सिट्स आसा ते कमी पडटा आनी खुबशे आमचे स्टुडंट आसा ते विलींग आसता तांकां मागीर दुसरे स्टेटीन एडमिशन घेवचें पडटा प्रायवेट कॉलेजीन एडमिशन घेवचें पडटा स्पिकर सर खंय ना खंय आमकां हे सिट्स जे आसा ते वाडोवपाक जाय दुसरें म्हणजे आमकां खंय ना खंय टायअप करचें पडटलें कित्याक गोंयांत इतल्यो फार्मास्युटिकल कंपनीज आसा मात तरी पूण आमचे जेन्ना भुरगे शिकता पास आवट जाता 60 स्टुडंट पास आवट जाले नाल्यार तांकां भुरग्यांक थंय कामां मेळना हें सामकी वायट गजाल आसा 60 स्टुडंटांक एक वर्सान मेळना कामां सो हें खंय ना खंय म्हाका दिसता हेजेर इम्प्लिमेंटेशन आनी प्रायोरिटीची बेजीस आयज सीएमान एश्युरन्स दिवपाक जाय की बाबा हेंकां आमी कंपल्सरी करतले की आमचे भुरगे जे गव्हर्मेंट फार्मास्युटिकल कॉलेज आसा तितूनच्यान पास आवट जातले तांकां आमी कंपल्सरी ह्या इंडस्ट्रीन घेतले कंपनीन घेतले म्हणून स्पिकर सर जो फुडलो आमचो जो डिमांड आसा तो म्हणजे स्टेट इलेक्शन कमिशन डिमांड नंबर 73 आतां इलेक्शन कमिशन आतां रिसंटली इलेक्शनां जालीं लोकसभा इलेक्शन जालें हांव मुद्दम सांगपाक सोदता ह्या लोकसभा इलेक्शनान नॉर्थ गोंयान 508 सावथ गोंयान 377 स्टाफ डिप्लॉय केले आतां हें मायनस कित्याक सावथ गोंयान स्टाफ कमी कित्याक सावथ गोंयान ऑलमोस्ट 141 स्टाफ कमी आसले आनी नॉर्थ गोंयान जो स्टाफ अकॉर्डिंग टू तुमची LQ हांव म्हाजो आन्सर दिना आनी नॉर्थ गोंयान 508
हे स्टाफ आसा स्पिकर सर आनी स्टाफ कमी थंयले हें जालां म्हणटा थंय आयज सावथ गोवा तुमी पळयता आसतले आयज रुरल एरिया खूब आसा थंय कमी आसा आनी हांगा चड आसा आनी अशें जालां स्पिकर सर स्टाफ कमी आसा आनी आमची कामां जायना स्पिकर सर आख्खे हे प्रोजेक्ट जे आसा ते पेंडींग उरता डेव्हलपमेंटल वर्क आमी खंय गेले खंयच्या ऑफिसान गेल्ले ते म्हणटाले कितें आमकां इलेक्शन ड्युटी घातल्या आमकां इलेक्शन ड्युटी घातल्या खंयच्याच इस्टिमेट सादे जायनासले कोणी इंजिनियर येयलो आयज पासून ते सांगता आमकां तेका लागून जावना कामां म्हणून आयज पासून वर्स अशीच कामां उरता सो जे स्टाफ घालपाक जाय तितले स्टाफ घालिना स्पिकर सर एक्सेस मायज वाडोवन घालता स्पिकर सर हें कित्याक लागून जाता एवरी स्टाफ म्हणटा आमी इलेक्शन ड्युटी अशें जावपाक शकता हांगा तुमी एक ना ना नॉर्थ गोंयान तुमी इतले स्टाफ कित्याक घातले तशें जाल्यार आमी घालिना ते मागतात तेच म्हणटा तुमकां कित्याक लागून इतले मागल्यात तुमी रिजन दिवपाक जाय आसलो स्पिकर सर आयज आमची कामां पेंडींग उरलेली आसा स्पिकर सर तशेंच कावंटिंगाकूय सेम कावंटिंग म्हटल्यार ते कावंटिंग जावचे पयलू पासून कंटिन्युअसली म्हणटा आमी कावंटिंगाक आसा स्टाफ सो आं स्पिकर सर खंय ना खंय हो जो आसा हेजेर ट्रॅक दवरपाक जाय आसलो आनी म्हाका दिसता सरकारान सगल्यांकूच दिले नाल्यार कामां कशीं जातलीं स्पिकर सर तसोच आतां जो एक्सपेंडिचर आसा हे फावटी म्हणजे गेले लोकसभा 2019 एक्सपेंडिचर आसलो 67.61 लाख 542 हो एक्सपेंडिचर आसलो ह्या फावट 2024 एक्सपेंडिचर आसा 2 करोड 37 लाख 71,000 स्पिकर सर हांव कित्याक लागून सांगता हें कित्याक आतां जे व्हेकल रेंटाक घेतलेल्यो ह्या इलेक्शनाक लागून तांकां आजून पर्यंत स्पिकर सर जो म्हाका रिसंट अपडेट येयला त्या प्रमाणे आजून पर्यंत तांचो पेमेंट पडलो ना तुमी रेट जे आसा ते वाडयले स्पिकर सर हें आसा म्हणल्यार 67 लाख ते 2.37 करोड जाल्या पण जो पेमेंट स्पिकर सर येवपाक जाय आजून पर्यंत तांकां व्हेकलांक आजून पर्यंत येयल्लो ना तशेंच जेन्ना आमी पळयताले पुलीस स्टाफ जावं आनी कोण तांकां बाबड्यांक जे जेवणाची फेसिलिटी आसा ती सारकी नासली उदक सारकें नासलें सो ही फेसिलिटी इतलो पेमेंट वाडोवन पासून फेसिलिटी ना पयशे इतले आमी स्पेंड केले इलेक्शनाच्या टायमार पण तरी पूण फेसिलिटी ना हें कित्याक लागून जालां हेजोय उत्तर आमकां स्पिकर सर जाय स्पिकर सर फुडलो जो आमचो डिमांड आसा तो म्हणजे सिवील एविएशन डिमांड नंबर 84 आतां सिवील एविएशनाचे म्हाका दिसता चडशे म्हाजे जे कलिग्स आसा हे सगळे उलयल्ले आसा आनी तितून मेन येता तो दाबोलीम एअरपोर्ट आतां आमकां खूब नियर बाय दाबोलीम एअरपोर्ट आसा दाबोलीम एअरपोर्टाचे वयल्यान सगळे आमचे जे पॅसेंजर आसा आख्खे इंटरनॅशनली आमकां गोंयांत येताले आतां हांगा स्पिकर सर कितें जाल्लें आसा हांगा स्पिकर सर ज्यो फ्लायट्स आसा फ्लायट्स जे ऑपरेट जाताले आयज कितल्योश्यो फ्लायट जावं ती एअरलायन्स ज्यो आसा एअर इंडिया आसा कतार एअरवेज आसा एरोफ्लोट आसा एअर अरेबिया आसा ओमान एअर आसा ह्यो सगल्यो स्पिकर सर फ्लायट्स ज्यो आसा त्यो ऑलरेडी स्विफ्ट जाल्ल्यो आसा मोपा एअरपोर्टार आतां खूब फावटी हेच्या पयलू पासून म्हाका दिसता सीएमानूय एश्युरन्स दिल्ले ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर सगळे एश्युरन्स दिताले की हो जो एअरपोर्ट आसा दाबोलीम एअरपोर्ट हो गोस्ट एअरपोर्ट जावपाचो ना म्हणून आतां हें जेन्ना शिफ्ट जाता तितून आमकां अशें तरी दिसता की हो गोस्ट एअरपोर्टाचेर कताराचेर आसा म्हटल्यार केन्ना जायत गॅरंटी ना ही परिस्थिती आसा स्पिकर सर कित्याक प्रत्येकदां आमकां आयकोंक न्यूज येता की ही फ्लायट शिफ्ट जाता ती फ्लायट शिफ्ट जाता सगळे शिफ्ट जायत रावले नाल्यार एअरपोर्ट कसो चलतलो स्पिकर सर आनी इंटरनॅशनली कितलेशे जाण आमचे एरियेन तरी तिसवाडीन सामको आमकां लागीं पडटा एअरपोर्ट जावं बाकीचे सावथ एरिया आसा सगळ्यांक तांकां लागीं पडटा एअरपोर्ट आनी म्हाका दिसता हो एअरपोर्ट चालू उरपाक जाय आनी हेजेर जे क्लॅरिफिकेशन आसा मिनिस्टरान दिवपाक सीएमान दिवपाक जाय स्पिकर सर तशेंच आमी जेन्ना पळयता की एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जे मोपा एअरपोर्ट आतां मोपा एअरपोर्टाचेर येवया मोपा एअरपोर्ट हो खूब प्रोमोट केल्लो की एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें हांगा गोंयकारांक कामां मेळटलीं गोंयकारांक धंदे मेळटले उद्योग जनरेट जातलो आतां उद्योग कितलो जनरेट जाला तो पळोवया स्पिकर सर आतां 35 लाख स्क्वेअर मिटराचो जागो हो IPB अंडर PPP मॉडेला अंडर तांकां दिलो आतां GMRक दिलो इतलो एअरपोर्ट पयलो म्हणजे आयज रेव्हेन्यू जो जनरेट जावपाक जाय आसलो जो एरियस येवपाक जाय आसलो तो एरियस येयना एरियस तो फुडें धुकलिल्लो आसा ताका पेमेंट येयना टोटल लॉसान आसा मोर दॅन 500 CR एज पर द रिपोर्ट हो आजून पर्यंत आमकां मेळिल्लो ना दुसरें म्हणजे जे एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक आयज तुमी पळयता आसतले टॅक्सी कार थंय चालूच आसा परत मिन्स जे लोकल थंयचे आसा पेडणेकार आसा लोकल थंयचे आसा गोंयकार आसा हेंकां थंय धंदो मेळपाक वेरी डिफिकल्ट आसा आयज थंय झगड्यो झुजां हे चालूच आसा तुमी पळयता आसतले कामां भितर मेळपाक आतां जेन्ना हांवें LQ मारलेली रिपोर्ट मागलेलो की तुमचे कडेन कितलो पयलो तुमचे रिपोर्ट डेटा नासलो सेकंड टायम तुमी दिलो 1800 गोंयकार कामाक लागले म्हणून मागीर आतां कितले जाण थंय आजून पर्यंत आसा ते कांय कोणा कडेन येना स्पिकर सर हांव चॅलेंज करून सांगता ते 1800 थंय नात कामाक थंय नात मोपा एअरपोर्टाचेर ना
स्पीकर सर हेजेर खंय ना खंय लक्ष दिवपाक जाय की आमचे गोंयकारांनी ते खंय थंय कितें सांगता खंय स्पीकर सर जे मोपा GMR जे आसा ते कितें सांगता खंय तुमकां जाय नाल्यार काम करना तुमी वचा तुमकां कांय येना कित्याक आमी प्रायवेट आसा म्हणटा स्पीकर सर ते ही गजाल स्पीकर सर ते जे लोकल जे आसा ते सांगता आमकां म्हटल्यार आयज तांकां मात बसून भिरांतना सरकाराची खंय ना खंय सरकारान भिरांतेर दवरपाक जाय कित्याक तो PPP मॉडलाचेर आसा खंय ना खंय आमचो जागो गेल्लो आसा 35 लाख स्क्वेअर मिटर अजून पर्यंत कंपन्सेशन आसा त्या लोकांक अजून पर्यंत सारकें मेळोंक ना जे लँड लुजर्स जे आसा तांकां तरी पूण स्पीकर सर ते शाणपणां करता जे लँड लूज आसा तांकां पासून कामाक घेयना स्पीकर सर सो ही परिस्थिती खंय ना खंय ह्या मोपा एअरपोर्टाचेर जाल्ली आसा आनी हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी सीएमान घेवपाक जाय आनी ताणें क्लियर कट मेन्शन करपाक जाय की आमच्या गोंयकारांक जी कामां आसा जावं ती फेसिलिटीज आसा ती सगळी थंय मोपा एअरपोर्टाचेर मेळटली स्पीकर सर फुडलो जो हें आसा आमचो डिमांड आसा तो म्हणजे मायनींग आतां मायनींग हो खूब इम्पॉर्टंट कित्याक इकॉनॉमी जेन्ना आमी पळयता गोंयची ती इकॉनॉमी पयलू डिपेंड आसली ती म्हणजे मायनिंगाचेर चडशी डिपेंड आसली मायनिंगाचेर आनी आतां गेली ती 12 वर्सां जाली 12 वर्सां आमी एकूच आयकता जेन्ना मायनिंग स्टार्ट जातली फूल फ्लॅज ऑपरेटींग जातली मात अजून पर्यंत स्पीकर सर ती त्या फूल फ्लॅज जी ऑपरेशन आसा तें अजून पर्यंत जाल्लें ना परत आयज आसून सेम स्टेटमेंट सीएम दितलो की आतां जातली आमचो प्रोसेस आसा ऑक्शनिंग जाता हें जाता तें जाता सगळें जाता स्पीकर सर मात पर्टिक्युलरली टोटल जी आयज डिपेंडन्सी आसली तें आयज सगळें जाम पडलेलें आसा स्पीकर सर आनी म्हाका दिसता आयज सीएमान सांगपाक जाय की मायनींग जी आसा फूल फ्लॅज केन्ना पर्यंत चालू जातली स्पीकर सर तशेंच इनलिगल मायनींग डम्प्स जे आसा आतां इनलिगल मायनींग डम्प्साचे हेजे पयलूय आमी उलयल्ले आसा मात हांव नको कितें रिलेशन आसा सीएमाचें बीन तेंचेर अजून पर्यंत एक्शन घेयना जावं ती जी मायन आसा ती सारकी मेजपाक पासून जायना आतां कितली इनलिगल मायनींग आसा ती पासून आमकां खबर ना कित्याक लागून मिन्स रिलेशन कितें आसा ना मायनींग डम्प जो आसा इनलिगल तो डम्प केल्लो आसा साठलेलो आसा तो मेजपाक कित्याक जायना हांव सांगता कित्याक जाय ना कित्याक जायना तो सांगता कित्याक सर्वेयर जो आसा तो स्पीकर तर एकूच आसा आख्खे गोंयभरांत सर्वेयर एकूच मायनिंगाक एकूच सर्वेयर आसा एक सर्वेयरान मायन मेजपाक जातलो कितले घेतले 4 एजन्सी घेतल्यो डिप्लॉय केले आनी कितले जाण सर्वेयर घेतले आतां सुरवात केली करपाक सगळ्यो केल्यो सगळ्यो करपाक कंप्लीट जाल्या ना सो तो आमकां स्पीकर सर आन्सर जाय की कितल्यो कंप्लीट जाल्या कितलो डंप आसा हो आमकां क्लियर कट स्पीकर सर आन्सर जाय स्पीकर सर जो आमचो फुडलो डिमांड आसा तो म्हणजे लिगल मेट्रोलॉजी डिमांड नंबर 80 आतां स्पीकर सर लिगल मेट्रोलॉजी हें इम्पॉर्टंट आसा कित्याक टॅप इन दवरपाक आमचे जे इनलिगलिटीज ज्यो जाता सद्याक आनी प्रॉडक्ट जो आसा जावं ते होलसेलर आसा रिटेल स्टोर आसा सप्लायर्स आसा हे डुप्लिकेट जे प्रॉडक्ट आसा ते डुप्लिकेट प्रॉडक्ट दवरता हांव फॉर एग्जाम्पल सांगपाक सोदता स्पीकर सर आयज भायले जे येयल्ले आसा जो मार्केट हाडिल्लो आसा हे मालवाडी स्पीकर सर जे मार्केटान बसलेले आसा आनी ते जाय तशे आपणाक जाय तशे इनलिगल चलयता आयज इलेक्ट्रिकल आयटम इलेक्ट्रॉनीक आयटम डुप्लिकेट मेळटा आनी आमचो गोंयकार जो धंदो करता तो ओरिजिनली आयज ताका गिरायक जायना कित्याक तो कमी रेटीन दिता ताका प्रॉडक्ट समज पडटा 20 रुपयान तो विकता 30 रुपयान आनी आमचो गोंयकाराक प्रॉडक्ट पडटा 30 रुपयान आनी तो विकता 40 रुपयान स्पीकर सर अशें करून धंदो कसो चलतलो गोंयकार कित्याक गोंयकार सगळे टॅक्स पे करता आनी हो इनलिगली प्रॉडक्ट घेता आनी तो जाय तसो विकता फॉर एग्जाम्पल एक ट्यूबलायट समज आसा ती डुप्लिकेट त्याच ब्रँडाची ट्यूबलायट मेळटा आनी अशें समज स्पीकर सर चालूच उरले नाल्यार म्हाका दिसता आमचो जो धंदेकार आसा तो सारकें बॅकबोन सोंपोवन सारकें बंद उडोवचें पडटलें आनी अशें जाल्लें आसा कितलेशे जाणांची शॉपां जीं आसा ती बंद जाल्लीं आसा रिटेल बंद जाल्लें आसा सप्लायर बंद जाल्ले आसा होलसेलर बंद जाल्ले आसा आनी हेज्या पयलीं स्पीकर सर आमी बसून कंप्लेनी केल्ल्यो आनी ते कंप्लेनीचेर एक्शन जावपाक जाल्ली एक बरो ऑफिसर जो आसलो तेणें एक्शन घेतलेली त्या ऑफिसराक स्पीकर सर हांव सांगपाक सोदता ह्या फ्लोराचेर की त्या ऑफिसराक 2 दिसां भितर ट्रान्सफर मारलो आनी ताका हेड ऑफिसान बसयलो ही परिस्थिती स्पीकर सर आसा सो स्पीकर सर आमचो डिमांड आसा की ज्यो अशें इनलिगलिटी जाता तो रेट्स जे आसा ते कंटिन्युअसली चालू दवरपाक जाय आयज कित्याक बंद जाले आयज खुबशे कमी जाल्ले आसा सारके रेडूच जायना कोण कंप्लेन केल्यारूच करता तुमी जो वचोन तांकां रेड मारपाक जाय तांकां एक्शन घेवपाक जाय आनी तेच करून म्हाका दिसता हे टॅप इन जावपाक शकतलें आनी लिगल माल जो आसा आनी आमकां जो रेवेन्यू आसा तो सारको येतलो स्पीकर सर तशेंच वेट्स एंड मेजर जे आसा तेजो वायलेशन जे आसा ते खूब जाता आतां तुमी पळयता आसतले मेजून दिवपाचें जो मेजून आमी कितें माल खोपयता ते माल पासून जो आसता कमी प्रॉडक्टान येता तेजोय ट्रॅकिंग जायना स्पीकर सर सारको सो हेज्या बाबतींतूय म्हाका दिसता सीएमान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय कित्याक हो सामको दुर्लक्ष जाल्लो आसा आमी आख्ख्या सिटीनी पळयता खंयच्याय सिटीनी तुमी वचा अशेंच चालू आसा स्पीकर सर सो हे म्हाका दिसता डिपार्टमेंटाचेर लिगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंटाचेर लक्ष दवरपाक जाय आनी कोण ऑफिसर सारकें काम करता तेज्या भितर येवपाक जायना कित्याक मागीर अशें जाता कोणी फोन मारता ते आडून दवरता हें जावपाक जायना स्पीकर सर
स्पीकर सर, जो फुडलो डिमांड आमचो आसा तो म्हणजे ट्रायबल वेलफेअर डिमांड नंबर 81. आतां ट्रायबल वेलफेअर खूब गरजेचो डिपार्टमेंट, व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां कितलेशे आमची ट्रायबल कम्युनिटी आसा तेंचो जो अपलिफ्टमेंट आसा ह्या डिपार्टमेंटाचेर अवलंबून आसा. स्पीकर सर, हांव पयलो जो डिमांड मांडपाक सोदता तो म्हणजे जे ट्रायबल आमचे हें आसा आनी एवरी कम्युनिटी आसा ते कंटिन्युअसली जो तेंचो डिमांड आसा तो म्हणजे रिजर्वेशन फॉर असेंब्ली इलेक्शन 2027 पर्यंत जावचें, हो जो डिमांड आसा ताका हांव पूर्णपणे सपोर्ट करता. आनी म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान आयज क्लॅरिफिकेशन, सीएमान आयज क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय हेजे बाबतींत. आनी 2027 पर्यंत हेजे रिजर्वेशन जावपाक जातलें म्हणून आमकां खात्री बाळगूंक जाय. स्पीकर सर, तशेंच ट्रायबल फंड्स जे आसा, 5 मिनटां स्पीकर सर, जालें, चड घेवं ना आयज. 2 मिनटां, 25 मिनटां जाले. स्पीकर सर, ट्रायबल फंड्स एलोकेटेड जे आसा, आतां खुबशे ट्रायबल फंड्स एलोकेट आसा, पण जे ट्रायबल सगल्यांक मेळपाक जाय ते सारके मेळना स्पीकर सर, ते टायमार मेळना. आतां खुबशे अप्लाय करतात ते खंय ना खंय डिले जाता, खंय ना खंय तांकां अप्लाय करपाक त्रास जाता, कित्याक तेंचे जे लिंकींग प्रोसेस आसा. आतां हांव मुद्दम परत एकदां मेन्शन करता, सीएमान मातशें आयकोपाचें की जे खूब जाण ट्रायबल स्किमीक अप्लाय करतात, थोड्यांक अप्लाय करूंक कित्याक मेळना, कित्याक तेंचे प्रायर टू 1968 हो जो डॉक्युमेंट आसा तो सारको ना. आतां ते रिलेटीव, हो मुद्दम आयकून घेया, रिलेटिव्स जावं तेंची फॅमिली मेंबर्सा कडल्यान करेक्शन करपाक लायता. थोडे रिलेटिव्हांचे करेक्टूच ना, ती जाणटी, ओल्ड सामकी जाणटी. हे खंय ना खंय लक्ष घेवन तांकां खंय ना खंय दिवपाक जाय, कित्याक 100 वर्सां पयलींचे, 150 वर्सां पयलींचे थंय कुटुंब आसा. मात तेंची त्या टायमार मिस्टेकी जाल्ल्यो, पण म्हाका दिसता ट्रायबल वेलफेअराच्या थ्रू खंय ना खंय एक नोटिफिकेशन हाडलें नाल्यार हें क्लियर जातलें. तशेंच लिंकींग डॉक्युमेंट्सूय तांकां खंय ना खंय प्रोवायड करूंक मेळटलें. स्पीकर सर, तशेंच ट्रायबल सब प्लॅन्स जावं ट्रायबल फंड्साचे जे फंड्स आसा ते अनयुटिलायज उरता. आतां खूब फावटी डिपार्टमेंटाक फंड्स दिल्ले आसता आनी कितलेशे डिपार्टमेंट्स आमी पासून जेन्ना पळयलें की कितलेशे डिपार्टमेंट तो फंडूच यूज करिना. आतां हो फंड स्पीकर सर कित्याक लागून दिला की जो डिपार्टमेंट आसा तो ट्रायबलांक सपोर्ट करपाक शकतलो आनी ट्रायबल खंय ना खंय ट्रायबल एरिया जी आसा ती बरी डेवलप जावपाक शकतली. पण हांव नगो कित्याक लागून सरकारान हेजेर टॅपीन दवरपाक जाय, ह्या डिपार्टमेंटान हेजेर टॅपीन दवरपाक जाय आनी सगळो जो फंड आसा तो युटिलायज जावपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच सीएम खूब फावटी मेन्शन करतालो की ट्रायबल फंडाच्या अंडर जें एग्जिक्युशन जातलें आनी तितून ट्रायबल भवन आनी ट्रायबल म्युजियम हें येतलें, जावं कम्युनिटी हॉल्स जी आसा ती खुबशे ट्रायबल विलेजींनी येवपाची आसा ती येतली म्हणून. बट आजून पर्यंत म्हाका तरी दिसना की ट्रायबल भवन आनी ट्रायबल म्युजियम कंप्लीट जाला म्हणून. सो केन्ना जातलें हेजो आमकां एश्युरन्स जाय. स्पीकर सर, तशेंच ST SC कम्युनिटी ऑफिस जें आसा, स्पीकर सर जालें 2 मिनटां ती. स्पीकर सर, ST SC ऑफिस जे आसा ते सेटअप जावपाक जाय सावथ गोंयानूय. नॉर्थ गोवान आसा पण सावथ गोंयान ना. सो हांव डिमांड करता स्पीकर सर की हें सावथ गोंयानूय सेटअप जावचें. स्पीकर सर, अटल आसरा स्कीम जी आसा, स्पीकर 2 मिनटां जालें, अटल आसरा स्कीम आसा ती 1,50,000 रिपेराक 1,50,000 मेळटा, ती वाडोवन 5 लाख तरी करचे. आयज रिपेर 1.5 लाखा भितर कांय जायना स्पीकर सर. सो ती वाडोवपाक जाय स्पीकर सर. तशेंच स्पीकर सर, डिपार्टमेंटान जो कास्ट हें आसा, बाकीचे जी फॅसिलिटीज आसा ट्रायबलांक ती जाता तितले मीन्स फास्ट प्रायोरिटीचेर टायम बॉन्ड मॅनराचेर दिवच्यो. कित्याक हांवें काल मेन्शन केल्लें की सक्सेशन डीड जी आसा त्यो खूब फावटी आमकां डिले करता ट्रायबल आमच्या विलेजीन पासून अशें केल्लें आसा. सो हें खंय ना खंय तांकां करपाक दिवपाचें न्हू. आनी लास्ट स्पीकर सर, लास्ट म्हाजो जो डिमांड आसा तो म्हणजे प्लॅनिंग स्ट्रॅटेजिक एंड इव्हॅल्युएशन डिमांड नंबर 75. स्पीकर सर, म्हाका दिसता बाकीच्या कलिग्सांनीय सांगलेलें आसा आधार कार्ड एनरोलमेंट जें आसा तें आधार कार्ड एनरोलमेंट आसा तें खूब डिले जाता आनी म्हाका दिसता हांवें ऑलमोस्ट 5-6 कॅम्प केल्ले आसा. सो 6 कॅम्प करून पासून ते कंप्लीट जायना आनी पंचायती सेपरेट कॅम्प करता. हांव मागता स्पीकर सर की आधार कार्ड एनरोलमेंट आसा हे पंचायतींनी करचें आनी पंचायतीक एक स्टाफ दिवचो जो स्टाफ हे आधार कार्ड एनरोलमेंट करपाक शकता. आनी मेन ज्या डिपार्टमेंटाचें आसा, जे ह्या प्लॅनिंग एंड स्ट्रॅटेजिक डिपार्टमेंटाचें आसा तें म्हणजे हें बजट जें आसा तें इम्प्लिमेंटेशन जाता म्हणून ती खात्री घेवपाक जाय आनी म्हाका दिसता हें करून घेवपाक जाय. इतलें सांगून म्हाजी 2 उजार सोंपयता. थँक्यू स्पीकर. विजय सर. Speaker sir, I rise to support the cut motions I moved and oppose the demands. Speaker sir, सुरवात करचे पयल्याच दिसा जेन्ना असेंब्ली सुरवात जाली त्या दिसा हांवें एक सेक्रेटरी एज्युकेशनाचे अगेन्स्ट एक स्टेटमेंट केल्लो, नांव घेनासतना, की ताणें एक प्रेस स्टेटमेंट दिलो ऑन NEP आनी त्या दिसा तो आमचो प्रश्न आशिल्लो. सो सबसिक्वंटली आय हॅव अंडरस्टूड की जितली आमकां प्रिविलेज आसता मेंबरांक तितलें आमचें कर्तव्य जाता की आमी जेन्ना खंय चुकले दुसऱ्याचेर उगीच कितें
charge केलो तो charge the wrong we might as well admit it. So Speaker sir, I have understood that this was not an interview given by Prasad Lolekar, Secretary Education. I also spoke to the editor Times of India, Rajesh Menon. And there was no means for me to find out it was an interview or not. But it could have caused harm to his image. Ki baba yedo senior officer Goinkar, takai kaide kashe khabar nashile. Pun taso to prakar ni. And if I have caused any harm to his image, I ask for forgiveness. I am sorry for it. Speaker sir, आज start करता हूँ demand number 34 school education. School education an issue start जाल्लो आणि हो पसून हांवें स्टेटमेंट आतां पयलीं केला हो NEP-चेर. स्पीकर सर NEP-चे guidelines आनी कितें वाचलें आमी. If you Google NEP, they say that NEP proposes the revision and revamping of all aspects of education structure, including its regulation and governance, to create a new system that is aligned with the aspirational goals of the 21st century education, including sustainable development goals. Speaker sir, NEP lays particular emphasis on development of creative potential of each individual. So ये NEP म्हणल्यार स्पीकर सर अशें सादें न्ही आनी तें अशें झूप करून आमी पयले हांव फर्स्ट आयलो रेसीन म्हणपाची वस्त न्ही. एक व्हडलो कॉम्प्लेक्स इपॉक मेकींग स्टेप जातून इंडिया कॅन बिकम विकसीत म्हळ्यार वी कॅन कम्पीट इंटरनॅशनली. सो हें स्पीकर सर जातना हांवें ताचेर थोडें जें कितें इन्फॉर्मेशन कलेक्ट केलां इन्क्लुडींग थ्रू सम ऑफ देयर एक्सपर्ट्स इज दॅट लँग्वेज 1 लँग्वेज 2 आसता आनी ताजे खातीर स्पीकर सर लँग्वेज 1 जर कोंकणी वा मराठी आसली जाल्यार लँग्वेज 2 इंग्लीश आसता. हें आतां फर्स्ट स्टँडर्डाचें सांगता हांव. सो हातूंत पयलो एस्पेक्ट असो येता की टिचर्स हॅव टू बी ट्रेन्ड to have a transition from Konkani in Devanagari script to English in Roman script. Teacherank पयलीं ट्रेनिंग जावंक जाय. स्पीकर सर म्हाका दिसता हाजेर फोकस आमच्या सरकाराचो जावंक ना. कित्याक वेबसायट जर तांणी पळयली जाल्यार अनिल सामंत म्हणून हू लीड्स द कमिटी हॅज नॉट देर इज नो ट्रेस ऑफ दॅट फावंडेशन कमिटी रिपोर्ट ऑन द वेबसायट. दुसरें सगळ्यांचो मेळटा हो रिपोर्ट मेळना स्पीकर सर. मागीर आमी कितें जाता देन वी आर गोईंग टू इंटू न्युमरल्स. न्युमरल्स म्हणटा तो इंटरनॅशनल सेट म्हळ्यार कोंकणीन एक असो आसता तो एक असोच आसचो पडलो. इंटरनॅशनल सेटान आमी वतात आनी 6वेक जेन्ना पावता तेन्ना 3rd लँग्वेज इंट्रोड्यूस जाता. ऑल्सो वोकेशनल जेनेरीक एंड आर्ट म्हळ्यार हें स्कील बेस्ड एज्युकेशना खातीर एटिट्यूड्स एंड एप्टिट्यूड्स डिवेलप करपाचो पयलो स्टेप स्पीकर सर. 3rd लँग्वेज खंयची जावंक शकता हिंदी मराठी संस्कृत उर्दू कन्नड. स्पीकर सर 9वेक पावतकर वोकेशनल स्पेशलायझेशन म्हणटा तें सुरवात जाता म्हळ्यार स्पेसिफीक स्कील बेस्ड ट्रेड लायक लेट्स से केटरिंग धरया आनी दीस इज गवर्न्ड बाय अ नॅशनल स्किल्स क्वॉलिफिकेशन फ्रेमवर्क NSQF. आतां तशें पळोवंक गेलें जाल्यार हें फक्त ह्या सरकाराचेंच काम न्ही. दीस इज अ वर्क इन प्रोग्रेस. दीस हॅज बिगन इन 2014 आनी मागीर 2019 तें एडॉप्ट हांगा जावपाक लागलें. स्पीकर सर म्हळ्यार ते टायमार 9वेक तूं 3 लँग्वेजीस तुका आसता आनीक 3 मेन सब्जेक्ट आसतात मॅथ सायन्स आनी सोशल सायन्स. स्पीकर सर हांगा इंटरडिसिप्लिनरी एरिया म्हणटा ती भितर येता वीच इज एनवायरमेंट कन्जर्वेशन एंड सस्टेनेबिलिटी. चड करून ही 9वी ती 10वेक. एसेसमेंट आहा तो आउटकम बेस्ड लर्निंग एसेसमेंट. हें सगळें नवें स्पीकर सर. हें पयलीं आमी आयकूंक ना. बट आय हॅव डन एन अमेरिकन ग्रेडिंग सिस्टम कोर्स वीच इज CGPA. सो मातशें आमकां कितें खबर आहा बट गोंयाक म्हाका दिसता हें नवें. आतां 9वेक आनी 10वेक सेमिस्टर सिस्टम येता म्हळ्यार 40 मार्क ऑब्जेक्टीव 40 मार्क सब्जेक्टीव 20 मार्क इंटरनल एसेसमेंट आनी 1 क्रेडीट म्हळ्यार 30 वरां आनी भुरग्यांक 40 क्रेडीट वर्साक करपाक जाय. 6वेच्यान PG मेरेन पोस्ट ग्रॅज्युएट मेरेन स्पीकर सर. आतां 11वे 12वेक इन डेप्थ स्टडी जाता 2 लँग्वेजीस 4 सब्जेक्ट इन ग्रुपिंग्स. स्पीकर सर हांगा इश्यू जातलो जे हांवें त्या दिसा मुखेलमंत्र्याक म्हणिल्लें की इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑफ द इंस्टिट्यूशन कूड बिकम अ मेन प्रॉब्लम इन द इम्प्लिमेंटेशन ऑफ NEP. स्पीकर सर हाजेर हांव एक मुख्यमंत्र्याक सांगूंक सोदतां की वर्कलोड कांय कमी जायना
वर्कलोड कमी जाला NEP जावन म्हणटा तें खंयच प्रूव जायना. सो तशें जाल्यार वाय डू यू रिफ्यूज NOCs फॉर परमनंट पोस्ट? एज्युकेशन डिपार्टमेंटान स्पीकर सर एक पर्टिक्युलर मनशाक मेळचो पडटा आनी तो मेळ्यारूच तुका तो हें मेळटा, तुका परमनंट पोस्ट सँक्शन जाता, नाजाल्यार जायना. हें मायकल लोबो त्या दिसा सांगतालो कोण तरी कितें म्हणटालो तो ताका, तें नांव म्हाका बिगिनींग ऑफ द एज्युकेशन डिमांड्स ओनली. आय डोंट वॉन्ट टू पोल्यूट द एटमॉस्फियर बाय युजींग दॅट नेम, बट ही इज दॅट स्पीकर सर. आतां आर्ट एज्युकेशन धर, आर्ट एज्युकेशनान अशें धरुया की हांव म्युजीक करूंक सोदतां. स्पीकर सर, लास्ट टायम एन इन्स्टिट्यूशन हॅज बीन गिवन मेंटेनन्स ग्रांट आनी तो एनहान्स केल्लो केन्ना? सो म्युजीक जर हांव शिकतलो जाल्यार थंय तसो स्टुडियो जाय स्पीकर सर. सो तुका खूब कडेन अशें जावचें पडटलें की 9वी आनी 10वी थोड्या इश्कोलांतली बंद करून दुसरे एडेड स्कुलांक थंय हाडचें पडटलें. दीस कूड बी द नेक्स्ट थिंग दॅट ही वील हॅव टू से, बट इज नॉट रेडी टू से इट एट दीस मोमेंट बिकॉज इट वील बी शॉकिंग म्हणून. स्पीकर सर, ताका स्पेशल बजेटरी प्रोविजन NEP एडॉप्ट करपा खातीर आसपाक जाय आशिल्लें, वीच वी कॅनॉट सी इन दीस कोर्स इन दीस बजेट. स्पीकर सर, समग्र शिक्षा अभियानाक कॉन्ट्रॅक्ट तुमी रिन्यू करनात, सॅलरी इन्क्रीज करनात. मुखेलमंत्री पसून येस म्हणल्यार म्हाका दिसता फायनान्स डिपार्टमेंटांतलो भटाक प्रॉब्लेम आहा, कितें आहा तो म्हाका खबर ना, पूण म्हाका कळना इतले बारीक लोकांक तुमी कितें टार्गेट करता ते. सॅलरी वाडयली मरे. वाडयली न्ही, तें तुजें एक डिसिजन तुवें घेतलां, पुणून तें तूं हें करना. कितें करता तें ताणें, हांवें आयकलां ते भशेन फायनान्स डिपार्टमेंटान ऑब्जेक्शन हाडलां आफ्टर द गव्हर्मेंट हॅज टेकन हें. ती वोगीच उलयना हांव, म्हाकाय खंयच्यान इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करून उलयता हांव स्पीकर सर. स्पीकर सर, हांगा इश्यू येता आतां NEPच्या हाजेर एक जनरलायज जर केलें जाल्यार अंगणवाडी आनी प्रायमरी स्कुलांचेर तूं कितें करतलो? वील यू मर्ज अंगणवाडीज वीथ गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुल्स? Will they be incorporated into the foundational stage, or are you ignoring the foundational stage? When you are setting rules and regulations, केन्ना ते करतलो तूं प्रायमरी एज्युकेशना खातीर? स्पीकर सर, हांकां सगळ्यांक तुवें रेजिस्टर करपाक लायली. रेजिस्टर जातकर फुडले स्टेप्स तुमी कांयच घेवंक ना. स्पीकर सर, हाजे अर्थ असो जाता की पयलीं तूं इम्प्लिमेंट करता आनी मागीर तूं चिंतता कितें करुया काय म्हणून. स्पीकर सर, NEP म्हणटा ती पॉलिसी लॉन्च जाल्ली 2020. तुवें इम्प्लिमेंट केली 2023-24. स्टियरींग कमिटी फॉर्म जाली फेब्रुवारी 2024. पयली मिटींग स्टियरींग कमिटीची जाली मार्च 2024. स्पीकर सर, ते मिटिंगेक मुखेलमंत्री एबसेंट आशिल्लो. म्हाका दिसता मुखेलमंत्री इलेक्शनान बिजी आशिल्लो. स्पीकर सर, 9th स्टँडर्डाच्या भुरग्यांक, टिचरांक, दे आर फायंडींग इट डिफिकल्ट टू कोप विथ द ट्रेनिंग ऑन वन सायड एंड टिचींग ऑन द अदर. सेम टायम तांकां करचें पडटा. स्पीकर सर, टीचर्स आर फायंडींग इट डिफिकल्ट टू प्लॅन देअर लेसन्स. तांकां अशें दिसता की इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट्स आनी वोकेशनल सब्जेक्ट्स डिले करूंक जाताले आनी एटलिस्ट शूड हॅव बीन इम्प्लिमेंटेड वन एट अ टायम. स्पीकर सर, ट्रेनींग एप्रिलान कित्याक जालें ना? इलेक्शना खातीर तुमी बिजी आशिल्ले. अशें जाल्यार 19,000 भुरग्यांचो फुडार तुमी एक इलेक्शना खातीर धोक्यान घाल्लो आहा. स्पीकर सर, सिलेबस फॉर एनवायरमेंट स्टडीज हो फायनलायज जालो. म्हाका कळटा ते भशेन 2 ते 3 चॅप्टर तुमी सर्क्युलेट केल्या. स्पीकर सर, पयल्या वर्सान तुवें कंटेंट म्हणटा तो सर्क्युलेट केला, म्हणल्यार सिलेबस, बुक्स, रिफरन्स मटेरियल. दुसऱ्या वर्सान तुज्यान करूंक जातालें की NEP, लेसन प्लॅन, सेमिस्टर प्लॅन, मल्टिपल चॉयस हें तुवें स्टार्ट करूंक जातालें. हें दोनूय बरोबर करून रश कित्याक केली? कितें अशें ताकतीक आहा की यू हॅव टू बी द फर्स्ट? स्पीकर सर, हे हातून टीचर घुसपल्यात आनी खूब सिनियर टीचर VRS घेवपाचे तयारीन आहा अशें म्हाका कळटा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हायर एज्युकेशनान एक मेजर इश्यू म्हणटा तो की डायरेक्टरेट ऑफ हायर एज्युकेशन डिसायड करता खंयचे कोर्स तुवें घेवप. मेजर आनी मायनर कोर्सीसाचो चॉयस ते दितात. स्पीकर सर, NEP म्हणटा तें जें आशिल्लें, NEP म्हणटा तें बेजिकली वॉज अबाउट फ्रिडम ऑफ चॉयस, की भुरग्यान चूज करप. डायरेक्टरेट ऑफ हायर एज्युकेशन चूज करूंक शकना. स्पीकर सर, कॉम्बिनेशन मेजर आनी मायनर कोर्सीसाचें इज अ चॉयस ऑफ द स्टुडंट्स, नॉट डायरेक्टेड हायर एज्युकेशन. हें कित्या खातीर आसूंक शकता? कोण तरी एक टोटोफोर्ट टीचर आसतलो, ताजें काम वचचें न्ही म्हूण तुमी भुरग्यांक तो कोर्स शिकोवंक लायतात. स्पीकर सर, अशें जालें जाल्यार हें डिग्रेडेशन जातलो एंटायर एज्युकेशन सिस्टमाचो आनी लोक गोंय सोडूंक लागतले. स्पीकर सर, हें हांवें पयरूय त्या दिसा रेज केल्लें, मुखेलमंत्र्याक हाजेर क्लियर आन्सर दिवचें. आनी हांव आनी एक मागता स्पीकर सर,
हातूंत गोल्स आहात हायर एज्युकेशनान 2 वर्सांचे 5 वर्सांचे 10 वर्सांचे नेक्स्ट 1 इयरान सगळे प्रिंसिपल अपॉइंट करचे पडटले इंटर्नशीप बेस्ड कॉलेज प्रोग्राम्स इंट्रोड्यूस जावचे पडटले युनिवर्सिटी एंड कॉलेजीस हॅव टू प्रिपेर एन इन्स्टिट्यूशन डेव्हलपमेंट प्लॅन स्पीकर सर गव्हर्मेंट हेच NEPचो पर्पजूच डिफीट करता बाय चुजींग द सब्जेक्ट्स ऑफ अंडर ग्रॅज्युएट स्टुडंट्स स्पीकर सर हें म्हाका दिसता डायरेक्टरेट प्री डिसायड करता सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन हें कंप्लिटली रॉंग आनी म्हाका दिसता सरकारान हाजेर क्लियर येवपाक जाय सरकार कितें स्टेप्स घेता इन्क्लुडींग फंडींग टू सी दॅट ऑल दीस 16 टार्गेट्स आर कंप्लिटेड इन 2 years हें फुडल्या वर्सान मेरेन कशें जातलें मुखेलमंत्री नेक्स्ट स्टियरींग कमिटीक वतलो रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो हें बी ताणें सांगूंक जाय स्पीकर सर हायर एज्युकेशनाचें बजेट 589 crores 553 crores जाला म्हणल्यार 7% डिक्रीज जाल्या गोवा स्कॉलर स्कीम म्हणटा तेजें एलोकेशन 1 कोटीच्यान 50 लाख जालां भाऊसाहेब बांदोडकर स्कीम फॉर हायर एज्युकेशन फॉर ऑर्फन स्टुडंट्स 5 लाखाच्यान 2 लाख जालां ग्रांट इन एड सॅलरीज ऑफ गोवा युनिवर्सिटी 78 crores 72 crores जाल्या म्हळ्यार NEP खातीर कमी स्टाफ लागता अशें कितें आसा स्पीकर सर स्पेशल असिस्टंट्स टू गोवा युनिवर्सिटी एलोकेशन 2 कोटीच्यान 5 लाख जालां असिस्टंट्स टू नॉन गव्हर्मेंट कॉलेजीस 250 कोटीच्यान 240 कोटी जाल्ले आहा स्पीकर सर अशें खूब आहा एक बॅचलर इन मिडिया म्हूण कोर्स आहा म्हाका एक मारियो पिमेंत म्हूण ताणें सजेस्ट केल्लें की BSc BEd आनी BA BEd सावथ गोवान जावंक जाय आनी फक्त एकूच कोर्स आहा कॉलेज आहा म्हणटा पेडण्यां सो सावथ गोंयचे लोक पेडण्यां वचचे तुमी सगळे टुरिस्टांकूय पेडण्यां वच म्हणटा आनी आमकां इथे शिकपाकूय पेडण्यां वच म्हणून अशें जावंक शकना सावथाक तुमी नाका म्हणटा ना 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 हांवें नाका म्हणूंक तशें हांव कित्याक नाका म्हणटलो तुका सगळें नाका म्हणना हांव खूब गोश्टी कर म्हणटा पूण तें तूं आयकना स्पीकर सर म्हाका दिसता आतां टॅक्निकल एज्युकेशनाचेर येता फास्ट करता स्पीकर सर तुमी आज हें करून नाका बेल बीन मारपाक त्रास घेवं नाका हांवूच म्हाका बेल मारता एक शुभम कामत म्हणून म्हज्या म्हऱ्यान आयलो स्पीकर सर हे भुरग्यान एक म्हाका पॉयंट आवट केलें की एक CGPA म्हळ्यार क्युम्युलेटीव ग्रेड पर्सेंट एवरेज म्हणून कॅल्क्युलेशन जें आसता इट वॉज टेकिंग इनटू अकाउंट ओन्ली द 4 semesters इन्स्टेड ऑफ 8 semesters 4 सेमिस्टरांचेंच करचें म्हणून कोविडाच्या टायमार स्पीकर सर तांणी तें चेंज केलें चेंज करून अशें जावपाक लागलें की जो डिप्लोमाचो डिग्रीन येता ताका 6 सेमिस्टरान कॅल्क्युलेशन जाता आनी डिप्लोमाचो मनीस जो आहा ताका डिग्री परत चड मार्क मेळूंक लागता जो डिग्रीन भितर सरला 12वेन चड शिकून चड मार्क घेवन ताका फायनल रिजल्ट जेन्ना येता इंजिनियरिंगाचो तेन्ना तो कमी जाता सो ताजे कॅरियर प्रॉस्पेक्ट फुडें काबार जाता स्पीकर सर सो ताजे खातीर हांव मागतां की पॅन्डेमीक एफेक्टेड बॅचा खातीर पसून हो CGPA स्कोर तांणी रिकॅल्क्युलेट करचो फॉर द 4 semesters लायक बिफोर तांकां बरो स्कोर घेवन दी आनी तांकां बरे जॉब तांचेच घेवन दी सरकारान जॉब दिवपाची गरज ना तांकां स्पीकर सर मेडिकल कॉलेज आनी डेंटल कॉलेजी हातून येता हेच हायर एज्युकेशनान येता डिमांड नंबर 35 तातूंत एक ऑब्जर्व जाता स्पीकर सर फक्त 10 स्टुडंट GMCन आनी एकूय स्टुडंट न्ही म्हळ्यार 0 स्टुडंट्स इन गोवा डेंटल कॉलेज हॅव बीन एडमिटेड अंडर रिजर्व कॅटेगरी फॉर पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी दीस इज अ लिटल शॉकिंग स्पीकर सर इतलें जेन्ना पर्सन फॉर डिसेबिलिटी खातीर करपाक लागला जाल्यार गेले 5 वर्सान म्हळ्यार 2019 ते 2023 डेंटल एकूय डेंटिस्ट डिसेबिलिटी आशिल्लो मनीस जावंक ना जावचो ना GMCन 10 स्टुडंट 5 वर्सान जाल्ले आहा दीस इज अ व्हेरी कन्सर्निंग फॅक्ट स्पीकर सर खूब जाणांक मार्कशीट एक सेमिस्टराची मार्कशीट दुसऱ्या सेमिस्टरान मेळटा इव्हॅल्युएशन फीज आनी रिव्हेरिफिकेशन फीज स्टँडर्डायज जावपाक जाय मेडिकल कॉलेज आमच्या अंडर येना DHEच्या अंडर येना ना ना येना दॅट इज डिमांड आयज न्ही तो कित्याक इट इज अंडर हेल्थ कसो येतलो हेल्थ एडमिशन रे एडमिशनाचे हायर एज्युकेशनाच्या अंडर येतलें न्ही एडमिशन हेल्थ डिपार्टमेंट एडमिट खंय करता एडमिशन जे आपण एडमिशनाचें उलयता एडमिशन ते ओगीच तुका कोण एडवायस दिता पळय थंयच्यान टेक्निकल एडमिशन जी आहा पळय स्पीकर सर ही टेक्निकल बोर्ड जो आमचो करता पळय तेज्या अंडर येता तेंच्यांनी एप्लाय अरे पण ते हेल्था अंडर येना ते एज्युकेशनाच्या अंडर येता त्या एड्युकेशनाच्या अंडर येता बट डिसेबिलिटी मनशान एप्लाय करूंक ना जाल्यार मेळटलें कशें स्पीकर सर
डिजेबिलिटीचो मनीस एप्लाय करचो ना अशें न्ही. हाजे पयलीं तुवें सरकाराच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू सांगल्यो की डिजेबिलिटीच्या मनशांक दिव्यांग म्हणून आमी एक्सेप्ट केले, आमी तांचे भितर गेले, आमी हें केलें तें केलें. हातून अशें जावंक शकता, अवेरनेस जावंक ना, जावंक शकता. तूं कित्याक एडमीट करना तें? स्पीकर सर, हाजो क्लियर अवेरनेस आनी हाजो ट्रान्सपरंट प्रोसेस आमी फॉलो करता. स्पीकर सर, जो अवेरनेस मुखेलमंत्र्याक आहा तो अवेरनेस एक बारीक भुरगो काणकोणान जो शिकता ताका ना. हो इशू हांव पॉयंट आवट करूंक सोदतां. हांव आज आमदार, म्हाका अवेरनेस खूब आसतालें. ताका पळय अवेरनेस कितलें आहलें, ताका कोण हेल्थ म्हूण सांगलें, ताणें हेल्थ म्हणून आमकां सांगलें. बरें जालें हांवें पडते कावंटर केलें म्हणून. नाजाल्यार हेल्थ म्हणून सांगून हांव बसपाचो ओगी. आमच्या कानान घालूंक मेळना स्पीकर सर अशें. स्पीकर सर, आतां एक स्कूल एज्युकेशनाचें बजेट 4% इन्क्रीज केलां. जस्ट 4% इन्क्रीज. इन्फ्लेशन जर कन्सिडर केलें जाल्यार नेट एलोकेशन 0 जाता. स्पीकर सर, NEP रिफॉर्म्स तुमी केल्ले आहा. फक्त 1% इन्क्रीज इन एलोकेशन ऑफ सॅलरीज फॉर गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल्स इतलेंच जाल्लें आहा. फंड फॉर प्री प्रायमरी 56 लॅक्साच्यान 48 लॅक्स जाल्या, म्हळ्यार 15% डिक्रीज जाल्या. समग्र शिक्षा अभियानाक तशा तशें दवरला स्पीकर सर. पार्ट टायम इन्स्ट्रक्टरांक प्रॉमीस केल्ले ऑक्टोबर 2021 तांचो कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू जातलो एवरी इयर विथ सॅलरी इन्क्रिमेंट. सर, बजेट खंयचे कमी करूं ना आमी. तांचें बजेट इन्फ्रास्ट्रक्चराचें बजेट PWDक दिला म्हणून तो हांगासर तुका कमी दिसता, एकच आसा. पयलीं इन्फ्रास्ट्रक्चरचो बजेट भितर दिसतालो. स्पीकर सर, proposal for enhancement of salary of part-time instructors, file number GSS-EST-ATR-EC meeting GSS-5/23-24. तूं म्हणटा बजेट सरप्लस आहा. हांवें तुका क्लियर कट फायलीचो नंबर दिल्लो आहा. तुवें उतर तुजें राखपाक जाय. स्पीकर सर, तुजें हांवें डेट सांगता तुका. तुवें ऑक्टोबर 2021 ताका उतर दिलें. उतर कितें दिलें की कॉन्ट्रॅक्ट आपूण रिन्यू करतलो आनी सॅलरी इन्क्रिमेंट दितलो. तुवें तुजें उतर राखूंक ना. आनी म्हजें काम हें पॉयंट आवट करप. स्पीकर सर, स्पीकर सर, ग्रांट्स फॉर चिल्ड्रन विथ स्पेशल नीड्स हें addresses the needs of children with disabilities. Traveling allowance, escort allowance, uniform, stationery, equipment for all special children through 33 special schools and catering the educational needs in 56. ताजे 1,50,50,00,000 जाला. पयर तूं निलेश काबराजाच्या बर्थडेक गेलो, ते सगळें बरें आयकलें. इश्कॉल बेस्ट. हांवूय गेल्लो थोडे दीस पयलीं. सगळें बेस्ट. तांकां ट्रान्सपोर्टाचें हें कर. खंय गेला? निलेशाच्या भाशणाक हांव राविल्लो. कितें उलयता काय म्हणून. निलेशाक सांगला आसतलें कांय वायट उलोवनाका म्हणून. सगळें बरेंच उलय म्हणून. सो स्पीकर सर, सरकार इनसेन्सिटीव म्हणून दिसूंक जायना. आज हांव ओपोजिशन म्हणून तुमी म्हणटाले हो चड उलयता म्हणून. पूण सरकार मुखेलमंत्री जेन्ना थंय वता तेन्ना इमिजिएट रिजल्ट तांकां मेळपाक जाय. एंड दीस इज वॉट वी एक्सपेक्ट फ्रॉम यू. स्पीकर सर, वोकेशनल कोर्सीसांचो ग्रांट 50 लाख गेल्या वर्सा आशिल्लो, ह्या वर्सात 35 लाख जाला. स्पेशल ग्रांट्स फॉर कोंकणी मराठी स्कूल 6 कोटीच्यान 2 कोटी जाला. स्पीकर सर, आतां कितें कोंकणी बंद करून गुजराती बी स्टार्ट करता म्हाका कळना हें कित्याक तें. स्पीकर सर, इश्कॉलांचें एक सेंट फ्रांसीस झेवियर स्कूल भाटपाल म्हणून आहा, ताका 8वी ते 10वी परमिशन मेळचें अशें म्हणून सरकारा कडेन ते झगडटात. स्पीकर सर, हांवें एक क्वेश्चन घाल्लो. थंय 2 रिमोट विलेजीस आहा म्हणून सांगल्या. एक पेडण्यां तोर्मास म्हणून आनी एक भाटपाल काणकोण. तांकां ग्रांट्स दिवंक ना. स्पीकर सर, हें म्हाका एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचे उत्तरान मेळटा. स्पीकर सर, हें स्कुलान म्हाका दिसता मिटिंगूय घेतिल्ली. एक मिसअंडरस्टँडींग जाल्लें आहा. थंय म्हणटात तांकां सांगता डिपार्टमेंट की अंडरटेकींग दिलें डायसेशन एज्युकेशन सोसायटीन की स्कूल वील बी युजींग इट्स ओन फंड्स. आतां चॅक करूंक गेले जाल्यार डायसेशनान केन्ना अशें अंडरटेकींग दिवंक ना. SFX स्कुलानूय केन्ना दिवंक ना. आनी हें अंडरटेकींग खंयच्यान एज्युकेशन डिपार्टमेंट वयर काडटा तें कळना. हें डायरेक्ट ते इश्कॉलाचेर अन्याय आसता. स्पीकर सर, हांव मागता की ते स्कुलाक SFX स्कुलाक रिकॉग्नायज करचें. बालरथ म्हाका दिसता रिप्लेस करपाक जाय. एक्सिडेंट जालो जेन्ना बाळे जातकर आमी सगळे उठले. आमी न्हिदून उठूंक जायना. आमी जागे आसूंक जाय. स्पीकर सर, हें आदलो मुखेलमंत्री बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकारान तुका म्हणिल्लें आहा की बालरथ आमचे अशें सामकें कोमानशें गेल्ले भशेन आहा अशें दिसता. स्पीकर सर, नवोदया इश्कॉल म्हणटा तें वाळपय जें आहा तांचो एक लँड डिस्प्यूट आहा आनी तांची केस हायकोर्टान आहा ती एक्सपिडायट जावंक जाय. ह्या इश्कॉलान 340 भुरगे आहा. 45 टिचींग आनी नॉन टिचींग स्टाफ आहा.
स्पीकर सर, फंड नवोदय विद्यालय समिती न्यू दिल्लीन बंद केल्ले. हांव म्हाका न्यूयॉर्क बी येवपाक लागलें. हे दिसान बॉस्टन बिस्टन आयकून न्यूयॉर्क येता, न्यू दिल्लीच्या जाग्यार. स्पीकर सर, फंड मेजर रिपेर्स एंड मेंटेनन्साचे बंद केल्ले आहा. लँड डिस्प्यूट आहा की सगळ्यांनी कोणे तरी 1,19,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आल्वारा टायटलाची ही केली आहा म्हणून हांव मागतां की हायकोर्टान एक्सपिडायट करपा खातीर मुखेलमंत्र्यान स्टेप्स घेवचे. कॉन्ट्रॅक्ट टिचराचे थोड्या आमदारांनी रुलींग सायडींतल्यानी उलयलां की कॉन्ट्रॅक्ट टिचर एज्युकेशन अशें फिल्डान तांकां सॅलरी म्हयन्यांनी मेळना, 6 म्हयन्यांनी एकदां मेळटा. हें सारकें न्ही. तांकां तांची सॅलरी दिवंक जाय, तांकां सॅलरी तांची टायमार दिवंक जाय. स्पीकर सर, प्रायमरी स्कुलान पिवन्स आनी MTS स्टाफांक 7th पे मेळना, ती 7th पे तांकां दिवंक जाय. स्कूल लायब्ररियनांक सॅलरी 14,000ची मेळटा आनी तांकां फक्त 10 म्हयन्याची सॅलरी मेळटा. ही म्हाका दिसता एक स्कीम 2015 स्कीम टू सँक्शन लायब्ररियन्स टू गव्हर्मेंट एंड गव्हर्मेंट एडेड एंड सेकंडरी स्कूल्स म्हणून दिल्ली. ही हातून जॉब सिक्युरिटी कांय ना. एप्रील आनी मे म्हयन्यान तांकां सॅलरी मेळना. हें कशें अशें गव्हर्मेंट स्थानीक मनशाक अन्याय करता तें म्हाका कळना. स्पीकर सर, फिजिकल एज्युकेशन टिचर, तुमकां खबर आहा फिजिकल एज्युकेशन टिचर कितले आसात ते. एक इश्कॉलान जर हांव फिजिकल एज्युकेशन टिचर आसा आनी हांव सिनियर मोस्ट आहा जाल्यार हांव त्या इश्कॉलाचो हेड मास्टर कित्याक जावंक शकना? कित्या खातीर जावंक शकना? हें सरकारान म्हाका दिसता सांगूंक जाय. एक सिनियर फिजिकल एज्युकेशन टिचर इश्कॉलान हेड मास्टर कित्याक जावंक शकना? अशे खूब केसीस जाल्ल्यो आहा की फिजिकल एज्युकेशन टिचर सिनियर आहा पूण ज्युनियर मनीस हेडमास्टर जाता. कित्याक फिजिकल एज्युकेशन टिचराक हेडमास्टर जावंक दिना एज्युकेशन डिपार्टमेंट. कितें तरी आसा. तू जावपाक जाय म्हणटा. जावपाक जाय म्हणटा. बरें, जे फेवरा ना. ना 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 ना, इट्स नॉट अ क्वेश्चन ऑफ दीस. इट इज अ क्वेश्चन ऑफ पॅरिटी. स्पीकर सर, एक कोण सिनियर आहा ताका न्याय मेळूंक जाय. आमी ना म्हणून. बरें स्पीकर सर, एक जे लायब्ररियन पोस्ट पेडणे आनी वाळपय आहा ते वेकंट आहात. तूं चॅक कर, ते बरात ते. एक आतां ट्युशन सिस्टम आयला. जो कोण हातून वतलो, कोण तो प्रोफेशनल कॉलेजींनी वतलो, तो कसली एकेडमीज डिक्लेअर करता. स्पीकर सर, तांची एवरेज फी 90,000 to 1,00,000 रुपया आसता ट्युशन फी. आनी आवय बापायचेर एक प्रेशर येता. प्रेशर कितें की ते ट्युशनान जर तूं जॉयन जालो ना जाल्यार म्हजो भुरगो मॅडिकलाक पावचो ना. आनी हाजे खातीर स्पीकर सर एक नवो क्लास सिस्टम तयार जाला. आमी जाती काडल्यो, आमी धर्म सगळे एक जाले, आमी लोवर क्लास आनी अपर क्लास, रीच आनी पुअर हें एज्युकेशनान माननात. पूण हातून हो सिस्टम एक भितर येवपाक लागला. हातून सरकारान कितें तरी ताका म्हाका दिसता सोल्युशन काडपाक जाय. स्पीकर सर, इन्फ्रास्ट्रक्चर जे स्पेशल निड्साक आहा, गेल्या 2 वर्सान बजेट 10 कोटी रुपया आसा. पूण स्टेप्स फॉर कन्स्ट्रक्टिंग अ न्यू वोकेशनल बिल्डींग, 100 स्टुडंट्स आर सिटींग एट होम बिकॉज दे डोंट हॅव अ स्कूल बिल्डींग. स्पीकर सर, म्हाका दिसता तांणी मागलें पर्वरीन दिवचें म्हणून, पूण जमीन तांकां दिली ना. स्पेशल निड्साची दुसरी इश्कॉलां आहा ती आमी उलयल्या. गुजराती समाज स्कूल म्हणटा तें खूब करता आमच्या मतदारसंघात. दिगंबराकूय टच जाता. दे स्पेंड 5 crore rupees, रिक्वायर अनदर 3 crore rupees टू कंप्लीट द बिल्डींग. तांकां आरे गुजरात्यांकूय तुमी न्याय दिना. म्हाका दिसलें गुजराती चलयता म्हणून मरे देश हे. तांकां तर दिया मरे. आनी ते बरें काम करतात स्पीकर सर. हे 2 गुजराती येवचे पयलीं ते काम करताले. सो तांकां तरी ते 3 कोटी रुपया दियात. स्पीकर सर, 30 इश्कॉलांतले फक्त 7 इश्कॉलांचे CCTV कॅमेरा चलतात. 10 स्कुलां कडेन प्ले ग्रावंड ना. 14 स्कुलांनी 63 स्टाफ मागिल्ले आहा. ह्यो एमेनिटीज तांणी दिवपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक नॅक म्हणटा तेजें स्कॅम जाल्लें आहा, NAAC. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट कॉलेज प्रिंसिपल पोस्ट साखळे, पेडणे, केपें, खांडोळा आनी मडगांव बोड्डा 2 वर्सां जालीं वेकंट आहा. सगळे प्रिंसिपल ऑफिशिएटींग आसा. हे पोस्ट केन्ना भरतले ते सरकारान सांगूंक जाय. वॉट इज द क्रायटेरिया फॉर अपॉयंटमेंट ऑफ कॉलेज वायस प्रिंसिपल्स? स्पीकर सर, गव्हर्मेंट कॉलेज साखळेन विलिंगनेस मागले सिनियर फॅकल्टी कडेन अपॉयंट केले वायस प्रिंसिपलांक. खांडोला कॉलेजीन एक कसलेच प्रोसिजर फॉलो करूंक ना. बायपास केल्ले आहा सिनियरिटी आनी वायस प्रिंसिपल अपॉयंट केल्या. गव्हर्मेंट कॉलेज केपें इज विदाउट वायस प्रिंसिपल. फीज कलेक्टेड बाय कॉलेजीस आर एक्झॉर्बिटंट, अनजस्टिफाईड. स्पीकर सर, खांडोळान TYB एक 500 रुपया लॅबॉरेटरी फी म्हणून लायता.
BA लॅबॉरेटरी कसली आयली? BA लॅबॉरेटरी येना न्ही स्पिकर सर, BSc लॅबॉरेटरी येता. ते कितें सांगतलो तांकां? ना ही लॅबॉरेटरी म्हणल्यार कितें सायकॉलॉजी आनी जॉग्रफी शिकोवपाक म्हणून. ही सायकॉलॉजी आनी जॉग्रफी शिकोवपाक लॅबॉरेटरी जाल्यार तुमी 820 रुपया तांकां आनी सेपरेट लायतात. कितें लायतात स्पिकर सर? जिमखानाक 500 रुपया लायतात. सो गव्हर्मेंट स्कुलांय कॉलेजी बी फी लावपाक लागल्यो सेपरेट. स्पिकर सर, हें दीस इज नॉट जस्टिफायड. आतां हें कॉलेज खांडोळाचें कॉलेज NAAC रिकॉग्निशनाक गेलें 11 आनी 12 जुलैक. आमचे बोड्डेची कॉलेजीची ट्रेडमील हाडून खांडोळा दवरली दाखोवपाक कितें की आमचे कडेन जीम आहा म्हणून. हें चॅक करा स्पिकर सर, नाजाल्यार तुमकां कळटली एक्झॅक्ट जर चॅक केली थंयची ट्रेडमील हाडून हांगा दवरल्या. तुका टार्गेट करना हांव तें, इट्स अ कॉलेज. स्पिकर सर, 500 रुपया लायब्ररी फी म्हणून घेतात. भुरग्यांक सिटींग अरेंजमेंट ना, नेट फेसिलिटी ना. NAAC कमिटी जेन्ना लायब्ररी ते विजीट करता तेन्ना लायब्ररीची टेबलां, चेअर्स, न्यूजपेपर रॅक ही सगळी आमची बोड्डेच्यान हाडल्या. सो व्हरपी जो आहा तो म्हजो मनीस, ताणें म्हाका सांगिल्लें आहा की बाबा ही व्हेल्या ती 2 दीस दाखोवपाची आनी परती हाडपाची म्हणून. ताजे फुडें तुका हांव हें दाखयतां, तुजें आर्ट म्युजियमांतल्यान हें सगळें हें हाडिल्लें आहा. हाडून ओगी थंय दवरलां दाखोवपाक की सगळें आमचे कडेन आहा म्हणून. खरें कांय नाच तें. स्पिकर सर, एक हें म्हणल्यार अशें की डायरेक्टरेट ऑफ आर्ट एंड कल्चर पाटो ताजे सगळे आर्टिफॅक्ट्स हाडून ते थंय दवरले टिमीक इम्प्रेस करपाक की आमचे कडेन सगळें आसा म्हणून. आनी हें तुका फोटो एविडन्स हांव दितां. ते आर्ट एंड कल्चर आनी खांडोळा हें कनेक्शन जर गोविंद गावडेक लागता तें म्हजी चूक न्ही, पूण हांव ताजेर तशी कांयच चार्ज करना. स्पिकर सर, दीस इज अ मॅटर फॉर एज्युकेशन डिपार्टमेंट. स्पिकर सर, जेन्ना ही NAAC कमिटी खांडोळा आयली तेन्ना एक कंप्लेंट तांकां मेळ्ळी की हें मॅनिप्युलेशन जालां, अनएथिकल प्रॅक्टीस फॉलो जाता म्हणून. सो गोंयचे जनतेक स्पिकर सर जाय की खांडोळाच्या प्रिंसिपलान कितें रिप्लाय कितें दिली ती कळपाक जाय. हें हांव आतां हांगा टार्गेट करून तुमकां सगळें सांगता अशें जालां म्हणून. ते रिप्लाय तरी दिवंक जाय न्ही स्पिकर सर. आतां स्पिकर सर, जे वोटर जाता 18 वर्सांचो पावता ताका खांडोळा युनिफॉर्म घालपाक लावपाक लागले. आमी स्पिकर सर 10वेक आसतना युनिफॉर्म घालनासले. बरें न्ही हें सांगपाक कळ्ळें, व्हडलें न्ही हें, पूण आमी तसले मातशे तवनास भुरग्यान पडटाले कॅटेगरीन. 18 वर्सां जातकर युनिफॉर्म घालप हें खंयचें स्पिकर सर? हाजेर व्हडलो आवाज जालो. ताजे बोवाळान मदीं पयशेय घेतले आनी युनिफॉर्माचे बोवाळ जातकर रिफंड करचे पडले. सो आतां म्हाका दिसता स्पिकर सर हें सारकें न्ही. असलें जेन्ना जाता म्हणजे एज्युकेशन कॅन बी सडनली मेड इन टू अ बिजनेस. दीस डज नॉट बिकम प्रॉपर. स्पिकर सर, मायन्स डिपार्टमेंटाचेर हांव येतां आनी डायरेक्ट मुखेलमंत्र्याक प्रश्न करता की डायरेक्टर ऑफ मायन्साचें एज्युकेशनल क्वॉलिफिकेशन आनी एक्सपिरियन्स कितें? स्पिकर सर, कॉम्पिटंट म्हणून आसता जो एक्ट तांचो आहा तो म्हणटा की क्वॉलिफिकेशन एंड एक्सपिरियन्स रिक्वायर्ड टू बी कॉल्ड एज कॉम्पिटंट to manage the affairs of the mining department. What is this competence? Who is presently the competent officer in the mining department? Why technical cadre posts of higher grades are not filled on date? Speaker sir, senior geologist म्हणटा तुमचे कडेन आहा. मुखेलमंत्री सांगता हें ऑक्शन, हो ब्लॉक ऑक्शन जालो, तो ऑक्शन जालो. सिनियर जिओलॉजिस्ट ना स्पिकर सर. कोण जिओलॉजिकल रिपोर्ट करता हे मिनरल ब्लॉक्स ऑक्शन करपाक? कोण करता? जर सिनियर जिओलॉजिस्ट ना जाल्यार कोण करता स्पिकर सर? तुजो मायन्स डायरेक्टर कॉम्पिटंट आहा जिओलॉजिकल रिपोर्ट रिव्यू करपाक? जी एक एजन्सी करता और टेक्निकल मनीस करता तो? स्पिकर सर, तुजो डायरेक्टर इज ही साउंड टू टेक डिसिजन्स एज अ कॉम्पिटंट ऑफिसर? वॉट इज द रोल ऑफ द डायरेक्टर अंडर MMDR when they say that a competent officer has to chair the post? स्पिकर सर, सगळे दुसरे स्टेटींनी टेक्निकल ऑफिसर आसता डायरेक्टर पोस्टान, हांगाच नॉन टेक्निकल GCS केडर ऑफिसर आहा. स्पिकर सर, आतां येदें व्हडलें मायनिंग जेन्ना सुरवात जाता आनी जेन्ना बाब निलेश काब्राल म्हणटा की तुमी गोंयची माती मुवमेंट आनी क्लाउड अल्वरिसा बरोबर बसून मायनिंग सुरवात करपाक सोदात म्हणून, तेन्ना हांव एक विचारता स्पिकर सर, हो मायनिंग लिजीस ज्यो जातात ताजो मायनिंग प्लॅन कोण एप्रूव करता? तुजे डायरेक्टराक कॉम्पिटन्स आहा क्वॉरिंग प्लॅन लीज होल्डरान सबमीट केलो तो एप्रूव करपाक? क्वॉलिफिकेशन एंड एक्सपिरियन्स रिक्वायर्ड बाय ऑफिसर टू अप्रूव क्वॉरिंग प्लॅन हें आसा?
स्पीकर सर हें म्हाका दिसता कांयच ना. सो डायरेक्टर डेप्युटी डायरेक्टर हातूंत केडर ऑफिसर दवरून जे कोण टॅक्निकल ऑफिसर कॉम्पिटंट आहा तांकां तातूंत कित्याक घालनात हो एक प्रश्न येता स्पीकर सर. कित्याक फुडें जर मायनींग स्कॅम म्हणून कितें जालें जाल्यार ताजेर हो प्रश्न येतलो. कित्याक 35,000 कोटीचे स्कॅम तुमी पचयले. ते 35,000 कोटीच्यान 3,500 जालें 3,500च्यान. Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of sitting of House by 2 hours. The motion is that the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor of the motion may say aye. Aye. Those against may say no. Ayes have it, ayes have it. The motion is adopted. The duration of sitting of the House be extended by 2 hours. Continue. स्पीकर सर एक क्वॉरिंग बिरिंग जाता. तुमचोच सावड्डेचो आमदारान एक लक्ष्मी शिंदे म्हणटा जें ड्रावनींग डेथ गेले असेंब्ली सेशनान म्हळ्यार गेले जुलय पॉयंट आवट केल्लें. कितें एक्शन घेतली? आतां हातूंत अशें दिसता की डबल इंजीन सरकारांक रुलींग आमदारांची कांय अर्थ ना. चड जाल्या ते. सो तांकां व्हडलें कोंत ना दिसता म्हाका. स्पीकर सर सारांश मायनिंगाचो इतलोच की मायनिंग डायरेक्टर क्वॉलिफायड आसपाक जाय. तो कॉम्पिटंट आसपाक जाय एज पर एक्ट आनी हांगा ते ना. सिनियर जिओलॉजिस्ट म्हणून तो पोस्ट वेकंट आहा. एक नॉर्मल जिओलॉजिस्ट तुमचे कडेन आसा. सर्वेयर तुमच्या डिपार्टमेंटान ना. तूं एम्पॅनल करता सर्वेयर्स. आतां मुखेलमंत्र्यान सांगलें की आपल्यान केला 4-5 पार्टीक म्हणून बिरेशाक उत्तर दिलें. पूण म्हाका दिसता जिओलॉजिस्ट आनी सर्वेयर जो कोण फिल्डान काम करता ताका एम्पॅनल केला जाल्यार केन्ना केला हांवें म्हाका डेट दिवच्यो. आनी स्पीकर सर जितले ब्लॉक्स आतां लेटस्ट जे करतात काळे ब्लॉक होंडा ब्लॉक तातूंत सर्वेयर कोण ताचें नांव तुमी सांगचें स्पीकर सर. स्पीकर सर हांव आतां फास्ट डिमांड नंबर 37, 38, 39 म्हळ्यार गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निकान वता. स्पीकर सर एनईपीन एक प्रोविजन आहा की तूं जर डिसायड करता 4 इयर डिग्री कोर्सांतल्यान ड्रॉप आवट करचो आनी मदींच तूं डिप्लोमा कोर्सान येता जाल्यार इज दीस इक्वल टू अ पॉलिटेक्नीक डिप्लोमा सर्टिफिकेट? हें क्वेश्चन कितें हें म्हाका समजना स्पीकर सर. थोड्यांनी अशें केल्लें आसूंक शकता की 12वी केली मागीर डिप्लोमान गेले आनी डायरेक्ट एंट्री 4th इयराक घेतली इंजिनियरींग कॉलेजीन. तांकां डिग्री मेळटली? हें मुखेलमंत्र्यान आन्सर करचें स्पीकर सर. पॉलिटेक्नीक कॉलेजींनी टॉयलेट फेसिलिटी ना. तांकां बसीज ना. गव्हर्मेंट पॉलिटेक्नीक पणजेक बसीज ना टायमली ट्रान्सपोर्ट जावपाक. सो स्पीकर सर आतां डिमांड नंबर 41 आर्किटेक्चर कॉलेज, 44 गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट. स्पीकर सर अंडर NEP all colleges should have full-time principals. What is the status of the appointment of principals of this college? Pharmacy, Speaker sir. Pharmacyची building is in need of repairs. हे सगळें सांगतात स्पीकर सर. प्रपोजल आहा कॉलेज शिफ्ट करपाक फार्मसीचो. इफ इट इज सो वाय इज इट पेंडींग? स्पीकर सर काल आमचे बाब मोविन गुदिनान सांगलें की CSR फंड्स आमी हाडूंक शकता फार्मास्युटिकल कंपनी कडच्यान म्हणून. तुमचे कडेन जर फार्मसी कॉलेज रिपेर करपाक पयशे ना जाल्यार ते CSR फंड तांचे कडच्यान घेयात मल्टीनॅशनल कंपनीचे आनी कॉलेज रिपेर करा. आनी कॉलेजींतल्यान भुरगे जे भायर येतले तांकां तेच कंपनीनी जॉब दियात. तशें तरी करात. स्पीकर सर कॉलेज फॅकल्टी फार्मसी कॉलेजीची 33 out of 39 सॅक्शन पोस्ट्स हॅव बीन फिल्ड. उरिल्ले केन्ना जातले? प्रोक्युरमेंट ऑफ इक्विपमेंट्स इन्स्ट्रुमेंट्स फॉर B.Pharm पेंडींग आहा. केन्ना कंप्लीट जातलें? स्पीकर सर ह्यो फार्मास्युटिकल कंपनी भायल्यान लोकांक घेतात अशें म्हणून सगळ्यांनी उलयलेलें आहा. हांव मागतां की गव्हर्मेंट सीट्स वाडयना कित्याक? इफ देर इज अ डिमांड भायल्यान जर लोक हांगा घेवचे पडटा सीट फार्मसी कॉलेजीचे वाडोवन तांकां वेर्ना बसयात. स्पीकर सर ह्या कॉलेजींक तुवें म्हळ्यार गव्हर्मेंटान परफॉर्मन्स बजेट दिवंक ना. आतां प्लॅनिंग स्टॅटिस्टिक्स स्पीकर सर हें आधार एनरोलमेंट जो आहा ते सगळें आतां आमदार करपाक लागल्या. हें जाता कितें स्पीकर सर? एक म्हाका एक रोहित गोसावी म्हणटा ताणें आधार सेंटर मडगांवची कंप्लेन दिली. सेंटर आहा मातानी साल्दाना कॉम्प्लेक्सान. इट इज नॉट एबल टू केटर टू द डिमांड्स ऑफ द पीपल ऑफ सालसेत. एकूच मनीस एकूच कावंटर आहा. एक अपॉइंटमेंट घेता फ्रायडे 10 AM फॉर नेक्स्ट वीक म्हणून ते आमदारांक करचें पडटा. स्पीकर सर हांवें बॅक टू बॅक 2 कॅम्प्स घेतले पयर सामके चॉकअप ब्लॉक म्हळ्यार शेकड्यांनी लोक येतात. हाजो अर्थ कितें स्पीकर सर? हें तुमचें हें चलना. आधार एनरोलमेंट तुमचो सारको जायना. स्पीकर सर हांवें बॉस्टन कन्सल्टींग म्हणटा तेजें पयर काडिल्लें गोवा विजन 2047 म्हणून. मुखेलमंत्र्यान सांगलें की तांणी सारकें करूंक ना आनी आपूण तांचें कॅन्सल करतलो म्हणून. मागीर आमकांय लेटर आयलें की 10 तारखेक कॅन्सल केलें म्हणून.
स्पीकर सर, दिगंबर कामत आमदार आहा तुमचे बरोबर, आनी दिगंबर कामतीन एक विजन डॉक्युमेंट केल्लो आपूण मंत्री आसतना, मुखेलमंत्री आसतना. तो कोणें केल्लो? डॉक्टर रघुनाथ माशेलकर आनी डॉक्टर अनिल काकोडकरान केल्लो. डॉक्टर रघुनाथ माशेलकाराचें विजन ओ डॉक्टर अनिल काकोडकराचें विजन आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंताक कोता घेना. ते भायलेंच एक कोण तरी फॉरेन विजन आसपाक गरज आहा हो म्हजो डायरेक्ट तांकां प्रस्न आहा. स्पीकर सर, एक विजन डॉक्युमेंट 2030 म्हणून गव्हर्मेंट वेबसायटाचेर आसा, विच इज प्रिपेर्ड बाय द डिपार्टमेंट ऑफ प्लॅनिंग, स्टॅटिस्टिक्स एंड इव्हॅल्युएशन. 227 पानांचो डॉक्युमेंट आहा. हाजो इम्प्लिमेंटेशन खंय पावला, नवे डॉक्युमेंट करचे पयलीं ओल्ड डॉक्युमेंट खंय पावल्या ते सांगचे. तुमकां प्रायवेट कन्सल्टंट कित्याक जाय पडटा, कित्याक रिस्पेक्टीव डिपार्टमेंट करूंक शकना, हेंय सांगूंक जाय. स्पीकर सर, एक खंयचे तरी कारणां खातीर ई बाजार म्हणून जो आसा, ई बाजार म्हणटा तें इम्प्लिमेंटेशन हें प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स सारकें करना. स्पीकर सर, 154 वेंडर्स आहा ई बाजाराचेर, पूण फक्त 36 ऑर्डर्स दिश्टी पडटात, वर्थ ओन्ली 17,000 रुपीज. पूण येदो व्हडलो शो करून ई बाजार केलो आनी हें कांयच जायना. म्हाका दिसता तें काडून तूं ट्रेड एंड कॉमर्साच्या अंडर दी हो ई बाजार, हो तुमी तो प्लॅनिंग स्टॅटिस्टिक्सान करूं नाकात. स्पीकर सर, म्युजियमाची स्टेटस कितें आहा? स्टेट म्युजियम इन पणजे हो आतां डिमॉलिश करून जनरल एडमिनिस्ट्रेशनाची बिल्डींग येतली म्हणून आमी आयकल्लें. आतां तो कॉम्प्लेक्स पर्वरी शिफ्ट जाला. स्टेट म्युजियमाचें कितें जातलें? एक स्पीकर सर अशें आसता की मुखेलमंत्र्यान स्टेट म्युजियमान केन्ना गेल्लो हो म्हजो ताका डायरेक्ट प्रश्न आहा. मुखेलमंत्री थंय वचूंक जाय पयलीं, हांगा कोणाची प्रश्न घेवन ते कोता येना. खंयचोय ट्युरिस्ट जेन्ना खंय वतात एक मस्ट विजीट म्हणटा तें आसता तें म्युजियम. स्पीकर सर, सो म्युजियमाची इन्व्हेंटरी जाल्या. हांवें एक क्वेश्चन घाल्लो 101 LAQ फेब्रुवारीन, आन्सर अशें दिला की आमी कांयच इन्व्हेंटरी करूंक ना म्हणून. हाजो अर्थ कितें? प्रायसलेस आर्टिफॅक्ट्स जे थंय आसात ते डॅमेज जाल्या काय कोणें चोरल्या काय कोणें व्हरून घरांत दवरल्या मागीर हाडपाक, ताजें कांयच रिकॉर्ड तुमचे कडेन कांय ना. सो म्युजियम म्हणटा तो डिमांड 46 हाजेर तुमचो कंप्लीट निग्लेक्ट आहा, हें क्लियर जाता. स्पीकर सर, ट्रायबल वेलफेअराचेर हांव परतो डिमांड करता की ट्रायबल रिजर्वेशन जावचें. इलेक्शनाचे पयलीं तुमी सगळे एक जाले, तुमी होम मिनिस्टराक मेळ्ळे, फोटो काडलो, पेपरार घालो, सगळें जालें. आज ट्रायबल रिजर्वेशनाचे फुडें कांय जायना. क्वेश्चन मूव केलो जाल्यार तुमी सांगता गणेश गांवकारान जें माननीय आमदार गणेश गांवकारान जें रिजोल्युशन केल्लें तें युनॅनिमस आशिल्लें तें जालें म्हणून, आनी तें डिस्कस करप ना म्हणून. सो आतां हांव ट्रायबल रिजर्वेशनाचो इशू सोडटां की तुमी करतले अशें म्हणून धरया, आनी हांव जॉब रिजर्वेशनाचेर येता. टोटल 1136 वेकंट पोस्ट आसात जे ST लोकां खातीर रिजर्व आसात. स्पीकर सर, हे पोस्ट भरूंक जाय ST लोकांक घेवन, आनी एक मंथली रिपोर्ट आनी अपडेटेड रोस्टर म्हणटा तो पब्लीश जावपाक जाय. 1136 ट्रायबल भुरग्यांक जॉब मेळटा. हातून तुमचे सगळे ट्रायबल आमदार BJP बरोबर आहा, पूण ते भुरग्यांक जॉब मेळना. कित्याक मेळना? हो पोस्ट भरनात तुमी, कित्याक भरनात? स्पीकर सर, ट्रायबल सिटीजन हांकां कलेक्टरेट स्टाफ हॅरेस करता. ST सर्टिफिकेट जे आहा ते रिन्यू करपाक मागतात. रिन्यू करपाक तांकां सगळो प्रोसिजर परतो कर म्हणटात. अरे ताजे कडेन सर्टिफिकेट आसा ऑलरेडी, वॅलीड सर्टिफिकेट आहा. रिन्यू करपाक ताणें सगळें तें परतें कित्याक करप? तें इजी करा म्हण तुमी. स्पीकर सर, ना मागतात ते मागतात, खंयचे कडेन मागतात ते पळयलां मरे हांव तुका सांगता मरे. पळय, मिनिमम डॉक्युमेंटेशन एंड टायम म्हणटा तें डिक्लेअर केल्लें आहा, पूण जायना. ते रिन्युअल करपाक सगळे परते साश्टीन जाता, मडगांव हें जाता, चॅक करता. स्पीकर सर, 51 केसीस आहा एट्रॉसिटीज अगेन्स्ट ट्रायबल्स. अर्द्यो ह्यो केसीस आर बिफोर 21-22. स्पीकर सर, गेल्ले फुडले 2 ते 3 म्हयन्यांनी सगळ्यो केसी डिस्पोज करता म्हणून मुखेलमंत्र्यान उतर दिवचें. ट्रायबल म्युजियम म्हणून बांदतले म्हणून सांगिल्लें, ट्रायबल भवन करतले म्हणून, आनी आंबेडकर भवन करतले म्हणून. सगळें बजेटान बरें दिसता हें आयकुपाक. कितें जालां ताजें? स्पीकर सर, सो बेसीक अशें जाता की केन्ना केन्ना अशें जाता की लॅक ऑफ इन्फॉर्मेशन. सो आमी अशें म्हणटात की ट्रायबल कम्युनिटींतलेय फ्रिडम फायटर आशिल्ले. ट्रायबल म्युजियमान तांकां प्रोत्साहन मेळचें. ट्रायबल वेलफेअर म्हणटा ताजे अप्रोच कम्युनिटीचो चेंज जावचो. हें सगळें डेटा कलेक्शन हातून जावंक जाय. स्पीकर सर, हातून कांयच जावंक ना. प्रायवेट पब्लीक पार्टनरशीप, पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप. एक कन्वेन्शन सेंटर दोनापावल जातलें म्हणून आशिल्लें, 2दा टेंडर जालें, टेंडर फ्लोट जालो, अवॉर्ड जालो आनी मागीर कॅन्सल जालो. म्हळ्यार तो PPP म्हळ्यार बाब मनोहर पर्रीकार म्हणटालो तेंच उतर अशें दिसता म्हाका. ते परते रिपीट करपाचें ना. स्पीकर सर,
मायनींग एक्टिविटी जाता, एक डिमांड 83 थोडो येता आनी मागीर काबार करता. मायनींग एक्टिविटी जाता, पूण मायनींग एक्टिविटी स्थानीक लोकांक फायदो जाता काय कितें हो प्रश्न आहा स्पिकर सर. म्हाका दिवचलच्या भुरग्यांनी एक लेटर बरयल्लें आनी म्हाका सांगिल्लें की मायनींग ट्रान्सपोर्टेशन मये विलेजींतल्यान जाता. शेतकरी प्रोटेस्ट करता, गांवकार प्रोटेस्ट करता की बाबा हें कितें आमच्या शेतांय काबार, ट्रान्सपोर्ट करपाकूय आमकां ना, तेय भायले आयल्यात आनी मिलियन्स ऑफ टन्स आर बींग ट्रान्सपोर्टेड. म्हळ्यार कितें, गांव खरो गिरेस्त पूण लोक गरीब, ही परिस्थिती स्पिकर सर थंय जाता. म्हाका दिसता हें जर सरकार ताजेर कांय करना, आमी थंय जॉयन जातले आनी थंय तांकां तांचे बरोबर मायनींग एक्टिविटी ट्रान्सपोर्टेशन बंद करचें पडटलें. स्पिकर सर, मायनींग डिपेंडंट आनी मायनींग अफेक्टेड म्हणटा ते लोकांक जर मायनींग रिस्टार्टाचो फायदो जायना जाल्यार मायनींग रिस्टार्ट करून कांयच फायदो ना स्पिकर सर. स्पिकर सर, एक रुपेश आत्माराम गाड म्हणून ताणें म्हाका सांगिल्लें आहा की मुळगांव म्हणटा थंय 3,12,000 स्क्वेअर मिटर ऑर्चर्ड जमीन, जंय 300 काजू, 550 कोकम, 50 टिकुड्या सगळें आहा. हे वेदांतान जमीन हडप केल्या. प्रॉपर्टी 67/1 इन मुळगांव. 23 नांवां ऑक्युपंट कॉलमाचेर आहा. तांकां कॉम्पेन्सेशन मेळना, काय मेळना. वेदांता म्हणल्यार तुमचो हायकमांड जाल्लो आहा. स्पिकर सर, सँड मायनींग रिवायव करूं येता बऱ्या भशेन, पूण नॉट विदावट युजींग मशीन. तुमी तुमचे कोणते ते हे आहा ते कोण ह्युमन रिसोर्स सेक्युरिटी तांकां दवरात, मशीन वापरना ते पळोवपाक. स्पिकर सर, लॅटरायट क्वॉरींग म्हणटा ते जाता ते कांयच मिनरल फंडाक कॉन्ट्रिब्यूट करना. म्हणटकच खंय जर इन्सिडंट जाता लॅटरायट क्वॉरिंगान आनी कोण जर खवसता ना कितें तरी ताका डॅमेज जाता जाल्यार मिनरल फंड शूड नॉट बी यूज टू कॉम्पेन्सेट. स्पिकर सर, लास्ट डिमांड जो हांव उलयतां इज अबावट सिवील एविएशन. सिवील एविएशनान आमी मागतात आनी आमचें कॉलिंग एटेन्शन येवपाचें आहा म्हूण तो चड उलयना, पूण ड्युअल ट्रॅफिक मॅनेजमेंट प्लॅन म्हणटा तो आसपाक जाय. मोपा म्हणटा तो स्पिकर सर इज रनिंग ऑन लोन्स आनी इन्वेस्टमेंट, इक्विटी इन्वेस्टमेंट, नॉट रेवेन्यू. सो जे दिसा तांच्यो थोड्या वर्सांनी रेटी अश्यो ते वाडयतले की तांकां कम्पीट करपाक दाबोळी तेन्ना आसचें ना. सो दाबोळी कित्याक जाय की गोंयचे चड करून इवन नॉर्थ गोंयच्या लोकांक सवाय ट्रान्सपोर्ट जर जाय, सवाय एअरफेअर जाय जाल्यार दाबोळी कंपिटिशन उरपाकूच जाय. नाजाल्यार तुमी GMRाक गोंय सामकें वेटीक लायतात अशें दिसता. स्पिकर सर, GMR म्हणटा तें रेवेन्यू कलेक्शनान क्लियर ना, ते सब लीज करतात. KFCक सब लीज केलां. GMR हॉस्पिटॅलिटी म्हणून कंपनी करता, एक सादे 2,217 रुपया लीज दिता, एरिया 1192. मागीर KFCक दिता, डॉमिनोज दिता, अशे 19 आउटलेट्स दितात आनी तांकां भरमसाट पयशे कलेक्ट करता. हाजो अर्थ कितें स्पिकर सर की फाल्यां सिटी सायड डिवेलपमेंट म्हणून जर जालो, तांकां जर तें दिलें, ते चण्याचे कोतार घेतले आनी भरमसाट पयशे करतले आनी इतले सगळे करून पसून गव्हर्मेंट तांकां रेवेन्यू हॉलिडे दिता 6 म्हयन्याची. सो डायरेक्ट स्पिकर सर हें दीस इज रेवेन्यू लॉस आनी हें म्हाका दिसता हें एक स्कॅम. तांकां तुमी जे आउट ऑफ लायन वचून जे तांकां आदार करता हेंच स्कॅम. स्पिकर सर, मोपा पीडित शेतकरी संघर्श समिती म्हणून तांणी म्हाका सांगलां आनी तें म्हाका मेळिल्लें स्पिकर सर. ते मागतात की पयलीं आमकां उतर दिल्लें एक गव्हर्मेंट जॉब दितले म्हणून पर हावस इन मोपा, कोणाकूच दिवंक ना. तो तांणी दिवचो. कॉम्पेन्सेशन दिवचें एट प्रॉपर मार्केट व्हॅल्यू तें दिवंक ना. लँड लुजर म्हणटा ते सर्टिफिकेट तरी दी म्हणटात ते की बाबा आपली जमीन गेल्या ते तरी सर्टिफिकेट दी, तें पसून तुमी सरकार दिवपाक तयार ना. सो स्पिकर सर, ही परिस्थिती बिकट आहा आनी हें तुमी हँडल सारकें करनात. आमी आज मातशे बेगीन उलयल्ले आहा. सरकारान मात उत्तर एक पॉयंटेड आन्सरां दिवची. देव बरें करूं. Yes, opposition leader. Uriah Remo. Speaker sir, I rise to speak on the cut motion and oppose the demands listed today. Speaker sir, पयले सुवातेर हांव मुखेलमंत्रीक कॉंग्रॅच्युलेट करतां कित्याक जो मुखेलमंत्री ही जे पोर्टफोलियो आहाय आनी around 6 ministries are overburdened. 20 ministries जे out of 20 ministries because जे आहे out of 42 हे 48% मुखेलमंत्री को आहे. 41 departments out of 86 जे 47% are with chief minister. Because उरलेले जे 11 मंत्री आहे तेका जरी तर एवरेज काड्यार 2 ministry and 4 departments. This is the average of the other ministers. Because
I believe this is like a highly skewed distribution of portfolios. Anik जायते मंत्री, they are waiting for additional portfolios. Because म्हाका दिसता जायते आमदार जे आहाय ते मंत्री जावपाक सोदता. So we are awaiting post 7th, looking at what is going to happen post this budget session. It's because there is a saying that fat is not fit. I believe that the Chief Minister is fat with portfolios. But this has a lot of bearing, and this effectiveness of and fitness, Speaker Sir, Ejer Maga Dispagja of this portfolio, the Honorable Chief Minister needs to look into. Education and human resource development, these are key and very critical ministries. And Maga Dista, especially the education sector, requires undivided attention, complete attention, Speaker Sir, because especially with the implementation of the new education policy, from foundation to standard 9. It should not be, the students should be at the center rather than the other central government at the center, and this implementation that is rushed through should not happen. Because the portfolios within the civil aviation, Dabolim Airport is left basically to the mercy of JMR. It's left to the mercy of JMR and the market forces basically to die a commercial death. This is the future of Dabolim. It's because tribal welfare, most of the important demands, of the democratic participation, this is kept somewhere on the back burner. When I say the back burner, it's because this back burner is not lit. It's not lit. Hence, the dish is not cooked. Very simple. It's because mining ministry, new dates are given to commence. There are a lot of legal flaws. This we've been seeing for so many years. And the policies of handling dumps is also flawed. Whether the department is able to handle it is a big question. And that's because starting on school education, this government had announced the new education policy, and the implementation, I believe, without any groundwork, not proper preparation, and there are key issues that are left unattended. A lot of my colleagues have spoken. The basic thing is that orientation and training of pre-primary and primary teachers, this is one of the main issues. School infrastructure, whether it is ready for full day preparation as per the NEP policy. Preparations keeping the stakeholder in mind and the outcomes of the NEP, whether this has happened. Training of teachers, this is something that I would like to highlight. At level 6 to level 9 in experiential learning. Plus the learning methodologies. These are something which, Speaker Sir, this is not put in place. Unless we put these particular things in place, because the Department of Education, SCERT, the NEP will be implemented only on paper, just how other policies are implemented. Speaker Sir, now there were several annexures, several to my LAQs, and I was just going through what type of meetings have been done. And it is shocking to see that for instance, consultation meeting with the head of the institution, North and South, only for 3 hours. One meeting with Board of Studies, only for 2 hours. One meeting with subject associations, only for 2 hours. Meeting with Taluka level HODs, teachers and management and PTAs, is for 3 hours. Speaker Sir, the meeting of teachers and management of each college, 2 to 3 hours. This is the answer that is provided, Speaker Sir. I believe that this is no orientation and training in teaching and learning. This is absolutely the opposite. And these are mostly these are like just discussion of normal administrative interactions, Speaker Sir. Speaker Sir, a lot of clarity required on the NEP, and we got a lot of feedback from several
stakeholders that the clarity needs to be given by the Honorable Chief Minister. First, about the relaxations. He has said the other day about the relaxations to a foreign language. Whether this 5.5 day school as per the circular, will it be changed to full day? It's because as per the NAP, you get the choice of subject as per their liking. How will the Chief Minister, how will the department work towards that? Itle post high because the main thing is, I think, about 6,172 vacant positions, out of which almost 850 belong to the education department. This is the most primary reasons because we spoke about doubt in the system of whether 11th standard and 12th standard classes would remain, because 9th to 12th are taken as one block, one group. Students getting the choice of their subject, the choice of their liking, there's no clarity on this. Do we have the required infrastructure? Because of no clarity. Anik, the main emphasis of NEP is basically on projects and assignments. Today, the school infrastructure doesn't support the system if you look at the dilapidated structures all over the state. And basic facilities of internet are not in place because, and this is one of the main emphasis that the NEP emphasizes on is basically projects and assignment. Another one is about requirement of secondary stage is to have postgraduate teachers. This is a must. Are we able, do we have the requirements? Because this is a big question mark. Every time, because we are trying to point out the gap to the Honorable Chief Minister. We are not against the objective of the policy. But it's because Magadista, we are concerned about the end result. What will happen in the end result? And if we don't prepare, it will be like the same old bottle with a new label. So it will not be as effective. We are not against the policy. But the confusion that happens within the system is what the department, because it has hurriedly announced it, this is what has created confusion on the ground. It's because corrective measures that need to be done. For instance, SCRT, I believe you should conduct online training programs. These programs, because for teacher at foundation stage of education, this is a must. JS, because for training for teachers up to standard 9 in experiential learning. And this you can do through the Google platforms also. There's a lot of training that can be done through these Google platforms. It's because classes, I think the training classes should be at least twice a week after school hours for the teachers. This is a must. Toll-free number to address the problems of the teachers and parents on various departments. You have education secretary, he is very active. You have Lolenkar Bab, Zao Zingde Bab, they are active. But I think somehow the process with the amount of shortage that is happening and it's not planned properly, I don't blame them. But somehow clarity Magadista Mukhel Mantrin Amka Diupak zai. One thing that needs to happen is because the department should stop the unhealthy practice of contract teachers, of taking contract teachers. Because full-time teachers in schools and colleges need to be approved. Kitle pending hai. For whatever reasons, they need to be approved. You need to step up your budgetary allocation, Honorable Chief Minister. जब physical infrastructure रहा, जाऊँ digital resources रहा, this is the prime objective of the NEP. Whether you say the PWD has separate allocation, but if you look at that, it's because of the situation is going from bad to worse. The infrastructure that we have, you have to spend on it. I believe that the NEP cannot come cheap. It absolutely can't come cheap. You have to pump in money in a lot of government institutions. You need to take private managements also into confidence. Because school education ache jenna uloitna एक unjust and unfair handling जाता, especially of regularization of para teachers. Almost 2 years uloita hai. I believe that even you have spoken about it because they are not regularized over 10 to 15 years. Although they have the teaching experience,
even though they have training with the requisite professional qualification. But speakers are hui na hui म्हाका दिसता as primary teachers when they were taken 2006 they were recruited under contract Sarva Shiksha Abhiyan. 2009 they were taken as para teachers in primary school, and this was done because to satisfy the RTE requirements because of that. 17-19 because professionally they were trained in service training. And that 2021 ek opportunity ahalli. In 2021 there were 142 posts that were of primary teachers were advertised. But speaker sir, these para teachers could have been regularized, but this government did not do that. I think Honorable Chief Minister needs to look at it and try and absorb these para teachers. Speaker sir, आणि एक जे हांव हायलायट करपाक सोदतां इज विथ रिगार्ड्स टू द परमनंट जॉब टू वोकेशनल टिचर्स. हे जे जाता इन हायर सेकंडरी टिचर्स दे आर अपॉइंटेड ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस and they were made permanent after completion of 5 years before speaker sir. And general stream je senior scale was given after completion of 12 years. But vocational je teacher hai speaker sir, they are denied the senior scale on the pretext that they do not possess B.Ed qualification. I think you need to look into this. Continuous election duty to teachers. I think finally, if they have to work in the school, they have to work in the college, if they have to go and do election duty, everywhere if they have to work, what will be the output, speaker sir? What will be the output of these teachers is something that the Honorable Chief Minister needs to look at, because continuous election duty on teachers, I think somehow needs to stop. जे senior scale जे to teachers of after 10 years, आता Department of Education जे पढ़े हाँ, you grant senior scale to non-teaching staff. Non-teaching जे staff हाँ, even after 10 years you grant them senior scale. But whereas teachers are required to complete 12 years for getting the senior scale. Non-teaching staff I think 10 वर्षां, teachers I think 12 वर्षां. So why is this discrimination? I think Honorable Chief Minister needs to look into this. There were several representations made to us from the teaching community. I request the Honorable Chief Minister that you look into this very seriously. I will, Speaker sir, put points of flaws that I feel are in the system. Because when we speak on education department, it is not correct to try and politicize it. Because with regards to NOC lagta, NOC to appoint teachers on permanent basis. Speaker sir, Jenna or Kaido Goa Education Rule 1986, the vacancies that remain in the school and due to retirement or resignation, and the department is supposed to give an NOC for these teachers to fill the permanent vacancy. However, Speaker sir, this become a new custom. The NOC part data to fill the vacancy is given on contract basis for a permanent post. I believe that this is completely contrast. So, ejerui maga dista Mukhel Mantrin lakshi galapak. Because je school dropouts of Sodan Sangtala ani last time I had pointed out. And I had alleged that there is a decrease in the number of students appearing for the SSC and the HSSC exam. I had tabled a question regarding the CM apprenticeship program. And that program asks because sir, Jenna Insale about whether you have any data. The government says that there is no data available of age, qualification, year of dropping out from higher secondaries, and the reason for dropping out. They have no data on the CM apprentice program. You also say in the same reply that you have given 8,000 rupees per month to school pass-outs between class 5th to 10th. 10,000 rupiya delay for pass-outs from 12th or and national and state certificate holder. But Speaker sir, at Soiliar, if you are not maintaining data, how are these payments made to the dropouts of 5th to 12th? I think the Honorable Chief Minister needs to answer this. Speaker sir, एक MTS जे एक delegation आमचे बरे येले. There were 154 of them working since 2014. From 2014, and they were under the 6th pay. But their pay scale, if you look, is 4,440 and the grade pay is 1,300. 2017,
हे सरकारान डिसिजन गेले and the group D staff was merged with group C and the peons जे पडाले they were redesignated as MTS. Speaker sir, currently हे जे पड MTS आमगेले भाव आहाय तांकां they are not getting any benefits under the 7th pay. I think they've made several representations to the Chief Minister. The Chief Minister needs to look at it. Grants to St. Francis Xavier School, Bhatpal. Ye amch bore ille. And Speaker sir, I think an NOC was also given by the Honorable Speaker, where he has written to the Honorable Chief Minister. Chief Minister Rob Sarko, important issue. There are so many students studying in that school. They are not getting grants for the secondary section. I think Vijay Sardesai has also mentioned about that. 156 parents have passed a resolution urging the government to give grants. So, you should consider them. Honorable Speaker has also written to you, and they have made us a representation. So, if you look, Speaker sir, the basic infrastructural facilities that I would like to highlight of school education in Goa, there's a huge failure. Vacancies of teachers are not filled. Advanced modern libraries जे आसपाक जाय गोंयांत ते नाय. Failure of the government to give grace marks to students in excelling in art and culture. And that's because आमी जायते म्हाका दिसता बाल रथाचे उलयले आनी a lot of people spoke. Ex-Chief Minister Lakshmikant Parsekar, he spoke that the Balrats are in the coma. Now I had put a question, Speaker sir, and last time we were given an assurance because there was an incident in my constituency in Kunkolim where the bus toppled, Barli, and so many innocent students were there. They were traumatized. They were admitted in the South Goa District Hospital. Honorable Chief Minister had assured me that he would look into it. Then the management funds dilay mu sangte. Sadhya, Speaker sir, je 410 Balrath hai, as per LAQ 128, dated 15 July 2024. And yeah, 410 Balratha mode, 271 need replacement. The expenditure and operation and maintenance of Balrat buses is 77 crores as per the reply. I think the Honorable Chief Minister needs to look at this very, very seriously. We are raising it. And an incident, कित्याक त्या वेळार ते बस जी आहली ते स्टियरिंग लॉक जाल्लें. Report मुळे ड्रायव्हराचे घायल म्हणून तेमी मागीर. But actually if you see, it was the problem of the bus itself. And serious audits need to be taken, serious audits need to be done of these buses because we are playing with the lives of innocent children. Speaker sir, 1315 इस्कॉल आहे. त्याच्यामध्ये structural audit as per your reply you have given of 652 schools. Balance are pending. Annexure B of my LAQ says that 20 schools and 1 higher education institute is in dilapidated condition. Pending dues as of July 23, because I'm awaiting another answer. Pending dues as July 23 was towards rent to various schools was 8 crores. 8 koti. This figure, Speaker sir, you need to look at it. Structural audit je PWD kotta. Speaker sir, most of the schools, enka compound wall nahi. 3 special schools in Salsette, Speaker sir, Kepe and Bicholim, Engele, you have not done the safety audit, so you need to look into it. Speaker sir, je Darbandora, inga out of 78 schools, 22 schools need maintenance, 4 schools need wall and repair of roofs. Bichole Chagawan, out of 85 schools, Speaker sir, the reply states that there are several structures that need repair. I think this is something that you need to look. We are trying to implement the NEP when the infrastructure itself is questionable. Speaker sir, Sirgaon ite yaha, je Koti, Kharapur, ingai toch issue aha, ingache representation, Speaker sir. Speaker sir, म्हापसाच्या गावांत 21 वर्सांचे जे GPS गावसवाडा, Mazilwada, this needs major repair of toilets, roofs and flooring. Usgaon yaha, Daboli issue ha, Shiroda yaha, तुगे answer to with regards to Salsette, Kankon, Murmugaon, Penne, you have not given it. You are saying you all are still about to look into it. Because yet soilyar म्हाका दिसता infrastructure is something that the Honorable Chief Minister intun laksh घालपाक जाय. And you would please give us a deadline
or when you will try to complete these dilapidated condition schools. Because आज जे higher education आचे उलयतना, one critical issue of Goa is with the NEP and higher education is the affiliation part. Now affiliation, normally these colleges are with Goa University. NEP envisages that and changes that into a constituent college. And when we say constituent college, has the government looked at practical and legal implications? Have you looked at it, Honorable Chief Minister? Is there of the implications? Because of why I say legal and practical implications, because when you change this to cluster of colleges as per the policy, into Speaker Sir, there are government colleges, there are private colleges, there are private government, private aided colleges, and how will they all fit? How will they fit? Is there an understanding that has happened? I believe it is also better that after the session that your Secretary, Director of Education, we have a joint meeting. The feedback and the inputs that we have also could be shared. This is something with the lives of the education of our future. Because आता अनेक पडे हा NEP चे internship in the final semester हे जावपाक जाय. आणि हे graduate levelak जावपाक जाय, and it has to be applicable from 25-26 from this year. Now, what steps has the government taken towards this? And ye implement korpak university, what have you done about these internships? I believe you need to come. Have you created a student register portal mo? Have you created it? And have you brought all the other stakeholders on board? This is something that you need to look into, Speaker Sir. Goa University चे उलयतना Speaker Sir, ये एक मुद्दो discuss जाल्ले की there are plans to transfer the sanctioned and approved teaching posts जे sanction जाल्ले from social service and humanities and language. And discipline you want to transfer it to science disciplines. Now Speaker Sir, I believe this cannot happen. This cannot happen. Why? Because NEP is a multidisciplinary course. And humanities and language cannot be starved. This is part of the curriculum. So this is something that the Chief Minister needs to look into. Faculty positions, je amgele hai Goa University, they remain unfilled. They are vacant for months, in spite having suitable qualified Goan candidates. And that's because Makatori Dista, there seems to be a lobby within Goa University to bring outsiders. Why I am saying that, Speaker Sir, is because the functioning of Goa University in 40 years functions are. And it speaks of the university as if in 40 years we cannot provide suitable positions to students. Assurance Makadista Chief Minister and Dipak Zai. J 15 years of domicile that is required. That cannot be relaxed. It cannot be relaxed. You should not fall prey to this lobby and this promoting non-Goans. Yet Zoritor Kerala cha gawan, dusre gawan zalo zalyar, they would have created a ruckus. So Goans should get, Speaker Sir, the opportunity. Even if the Vice Chancellor argues about the domicile relaxation, I believe that you let a team be headed, 2-3 educationalists, let them decide. You appoint a panel, Speaker Sir, let them scrutinize and let them get the reports. Anda, I have my serious concern and fear about the private universities that are mushrooming in our state. Parole University mo ek था आम्ही मुख्यमंत्री जेन्ना बिल हाडले तेन्ना आम्ही सांगलोलें हे बिल जे 5 crore to 50 lakhs जे relaxation हाडले. Is this for Parole University? But he feigned ignorance at that time. Anyways, Speaker Sir, I believe that these mediocre players, and especially they are having political patronage. ये university जावपाक दोन्ही पार्टींतल्यान फोन येता. It belongs to a Gujarati. So there have been calls from both the sides, from both the political parties. I feel that these private universities can make a mockery out of the education system in Goa. Speaker Sir, technical education ache uloitna, academic bank of credits, this is one of the part of NEP. And this is considered to be the NEP innovation. But currently, are there any norms for this? The Honorable Chief Minister should answer. I believe that technical education, there's a lot of lethargy.
लिताजी हांव कित्याक सांगता बिकॉज तुमी तें यू नीड टू रिवायज, you need to upgrade several courses in engineering, in architecture, you need to add pharmacy. This is mainly because Goa University seem to be the focus on general education. This needs to change, Speaker sir. Anik, are you thinking, Speaker sir, and I request the Honorable Chief Minister that he should look up of setting up of a technical university. This is what Goa needs. Are you moving towards that direction? I would expect the Honorable Chief Minister to enlighten us when it comes to this status of polytechnics. Ata, Speaker sir, je IIT येता, IIT विरुद्ध आम कोण नाही. But the IIT land has to be a clean, it should not be like a real estate lobby, Speaker sir. We have heard, let the Honorable Chief Minister come clear, then I will tell him what are the fears that I have. Speaker sir, areas in command areas and whatever, this environment of us needs to be protected. Speaker sir, a very important reply, je Manya Mukhilmantri hai mache reply mache aik, and I feel that the people of Goa should also know. Your reply regarding IIT, I had asked about several, what is the scope come on, and the reply says teaching, non-teaching staff, human resources from national and local level, including Goans, will be taken up and absorbed when this project comes. Other Speaker sir, DPR is not prepared. Correct? DPR ni prepare kelna. The state government is all full swing to give the land. Speaker sir, employment opportunities to Goan youth, environment impact assessment, on green cover, on the demography, this is not absolutely considered, but the project is initiated. Now why I am saying this, Speaker sir, cultivable land, barren land is being handed over to IIT. We have no problem with the institute, but there is several land, Nylon 66 are land, SEZ are land. Why can't this be used for IIT? And the very important is the data I had put regarding IIT and NIT. Ata Mukhilmantri khabar ha ki amcha Kunkodच्या गावात NIT हल्ली. NIT आमच्या गांवकारांनी ही जमीन दिल्ली. 2010 ते start झाले. 2010 they sacrificed their land. Lakhs of square meters of land has been given. But Speaker sir, म्हाका तरी दिसता that the current status, this is shocking, I can tell, that whatever this government promises is not delivered. कित्याक हांव सांगपाक सोदता Speaker sir, NIT जेन्ना आमी प्रश्न हाडले, तुजो उत्तर आहा की 195 vacancies were there for NIT in Kunkolim. They say 130 posts are filled and only 15 are for regular basis. या 15 मध्ये कुंकोळकार कोण ना. 3 जे कॉन्ट्रॅक्ट आहे त्यातल्यान एकलो कुंकोळकार. 100 की टेम्पररी पोस्ट आहे ते कितें 6 म्हयन्यान वॉचमॅन, हाऊसकीपिंग, तितूंतल्यान 12 जाणां तेम गेले. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री म्हाका दिसता इलेक्शनाकूय तुवें स्पीच दिल्या. आनी तो ही सिस्टर इज मॅरीड इन कुंकोलीम and he knows the sentiments of the people of Kunkolkar. I think you have to assure, we've had 2 meetings with that NIT director, they are not serious. And people, as local representatives, if the people of Kunkolim don't get reservation of jobs, how can we assure that IIT nitle job metle? Because there are all outsiders coming there, Speaker sir. And Chief Minister should look at it. This is a very, very serious issue. You have told the people. Kindly give me an answer on this, Speaker sir. Speaker sir, jenna technical education uletna gelte pusaki ami sanglele. With regards to Goa College of Architecture, this college, Speaker sir, you all had 40 seat, you all had extended it to 50. Jenna 50 kele without the approval of the Council of Architecture. Now I believe that it is 5 seat unzale. But ye 5 seat, why should the students suffer? The infrastructure there is bad. You promised us last time you would shift it. When are you shifting it? The faculty that is required is not of the required standard. Speaker sir, this is a serious issue as well. I believe that the Honorable Chief Minister needs to answer on this. आमकडे 5 engineering college आहे. 1,000-1,500 capacity आहे. But every time, last time 400 seats were vacant. Somehow where we feel that we have failed in the system. This is something that he needs to improvise. Goa Engineering College and Polytechnic. Yeah, into Speaker sir, 31 lok are this department are functioning with 31 people on contract and 25 visiting on lecture basis.
This is a very, very sorry situation. You need to improvise on this. Speaker sir, Chief Minister announced about the implementation of CMK scheme for coding and robotics. What has happened about it? You please give us an answer. And a skill development achi jenna ulaytna Speaker sir. Speaker sir, jenna polytechnic achi ulaytna Panje, Bicholi and Kurchare. I feel that the infrastructure facilities need to be upgraded. Goa College of Engineering ha, tinga the same position ha, seat tinga vacant hai, advanced teaching of facilities are required in these Goa College of Engineering. Goa College of Pharmacy, it's, as suggested, the CSR initiative, Sadhya tori kit jata, the government has failed to ensure employment opportunities in the pharma studies to pharma companies in Goa. Itle high advertisements are done outside. You need to, Essential Service Act, under that they are taking advantage. Under that you need to look at it. That's because, sir, mining ache heta. The Chief Minister said that the state revenue is set to go up by mining and he will revive 9 leases. He's getting the nod, but I feel this is a pipe dream. This is a pipe dream of surviving on deadlines after deadlines. Tariq pe tariq. Auction, very important. Speaker sir, auction jata, first inviting tender, you said you invited 4 mining blocks, my second 5 mining blocks, total 9 mining blocks for auction. But however, no concrete deadline. I'm being very straight, no concrete deadline on the full-fledged commencement of mining operation. It's because mining activities are only in one of the 9 mining blocks. Anik, the main question is who and where have the jobs in the mining sector gone to with this mining block? Why I'm specifically saying is because there are 9 constituencies here. I understand that people have got jobless. Now, Maye, Bichole, Sankadi, Tivi, Puria, Sawadde, Sangyar, Kurchore and Kepe. They are mainly affected. And the situation, I think you should look at them getting priority. Green tax and fitness fee reimbursement. I welcome that step by the Honorable Chief Minister. It's a good initiative that you are trying to finance the tipper, truck owners, scheme. So I congratulate. Speaker sir, but this must be done. Can start zatle? Can start zatle? Na mining can start zatle? It's a big question mark. Speaker sir, Deshache Grah Mantrin Jenna Mapsa, he came for Lok Sabha election. In Mapsa, he said that mining would start within the next 2 years. Full-fledged mining would start. Now, Speaker sir, whether this will happen, will it take another 2 years? Ani ten kid mudle statement an ki Supreme Court an mining bond kelam. पण हांग सगळ्या खबर आहा कोण मायनींग बंद केलो तो मायनींग बंद केलो मनीस टीव्हीचे CNN IBNचे वचोन तेणें हें केलें आपूण बंद केलो सो स्पीकर सर म्हाका दिसता यू नीड टू लूक एट दीस गिव अस एन अश्युरन्स 100 म्हयने म्हणाका तो 100 म्हयने चलना कितें केन्ना स्टार्ट जातलें फूल फ्लॅश तें तुवें आमकां सांगचें जे रिकवरीज ऑफ ड्यूज लास्ट टायम आमी सांगलोलें ती म्हणून तुवें स्टार्ट करता आमी जेन्ना प्रश्न विचारले डायरेक्टरान ते रिकवरी करपाक नोटीस धाडल्यो ग्रीन सेस फॉर वेरियस कंपनीज 271 crores have to be recovered. Out of this, because Adani, Vedanta, JSW, I think 13 crores only you have recovered. Why you have not recovered the others? It's because why are they left free? You need to understand, it's because that temples and houses are a concept. And this happens because there are, I don't blame personally the mining director. He wants to do, he has the will. But he needs the expertise. And he needs you to improve things in the interest of the mining industry. Everything is on a, I think it's on the back burner. Ye maasi peto itzul mache ten horkot yeवपा जाय. That's because sir म्हाका दिसता होय ना होय हें बंद जालो हा. Because sir people today are suffering because of the temples and houses and they fear that these leases that have gone to Vedanta and they have submitted a petition in court as well. आणि घोरां जेन्ना डिमार्केट करता I feel that basically houses, temples showed inside the lease in the first place. पयलेच तांकां कित्याक भायर दवरलें? Why were they shown in the first place?
who are these officers? I believe that you need to look at it with responsibility. Speaker sir, 80,000 tons of ore Vedanta was allowed to export without paying 165 crores. They have to pay 165 crores. Why were they allowed, Speaker? And how has this happened? Mining dump policy, we don't know when this auction of this mining dump policy will happen. Sand mining in the state is the same thing. Minor minerals basically has been delayed due to a rise of illegal sand mining. 30,000, 25,000 रेवा एक हे मेळटा आनी हे वाडत आसा and our local Goans cannot afford that, Speaker sir. Although the High Court is monitoring it, but I feel that we need to come out with something that was stopped in 2017. The shortage of sand is faced by the state, impacting over almost 2 lakh construction workers and potentially thousands of people in the real estate sector. I think, Speaker sir, this is it's not reasonable for a goinkar, even for regular machinery je gora kam korpak he घेवपाक म्हाका दिसता it is this sand mining hache you have to act. Speaker sir, the Chief Minister takes credit for auction of mines, takes credit for dump policy, but म्हाका दिसता म्हाका तुवें पर्द पड आहा तो बंद करूं जाय, उक्तो दवरूं जाय, मोद दोनाका हेजेर कित्याचेर तें हांव सांगता. हें जें सांगलोलें की 35,000 क्रोजाचें स्कॅम आनी कितें कितें तें इथं बंद कर पर्दो उक्तो दवर, तें ओद दवरलो आहा तुमी, तें क्लियर कर. Speaker sir, what the government has done to recover, or is it a closed chapter? This is something that you need to tell. Why were the companies who were alleged to have illegalities, why were they allowed to participate in the auction? आतां रुपेश बाब आमकांय मेळ्ळा आनीक म्हाका दिसता जो वेदांताचें जें जाग्यार पिळगांव हिंगा ते येयल्ले ते सगळे पयले वर्कर आहले, दे वर वर्किंग विथ वेदांता, देन दे वर रिट्रेंच्ड. Now they are doing farming because they cannot do mining and related activities. But when the ore transportation is done in full swing, they are displaced. Almost, I think, about 3 lakhs area, whether you can resolve that. This is something that is important. Because of bichole je mining zata, माननीय मुख्यमंत्री हांव सांगपाक सोदतां that the contractors, manpower, entire machinery is outsourced by outsiders. Anik, you have to clarify that whether these contractors je pad outsider hai, whether they are registered with the department. You please clarify. Speaker sir, dump policy che haanw uloyna because I believe there are a lot of flaws in it and it has been challenged in the High Court. So what is the new policy that will come? Honorable Chief Minister needs to tell us. Speaker sir, planning and statistics hache uloytna. This government has consistently, I believe, failed to even achieve 35% of the implementation. This is from the action taken reports and this. Ada tuye ek Goa e-Bazaar platform mukelo. आणि ही प्लॅटफॉर्माक तुवें 36 ऑर्डर्स दिले वर्थ ₹17,000. गोवा ई बाजार मू प्लॅटफॉर्म हे दोड एक इव्हेंट जालो आनी हेका ओन्ली 36 ऑर्डर्स वर प्लेस्ड वर्थ ₹17,000. पूण हेका तुगेलो देस्पेस जालो 15 लाख. 15 लाख देस्पेसाक 17,000 भितर येले. इट इज गिवन टू प्रायवेट पार्टीज बट दिस इज नॉट वर्कड. Chief Minister Fellowship Program of yours, 23 beneficiaries were there, but currently their employment status, where they are, is not known. You need to keep a track on that. Speaker sir, data analytics cell, what does this data analytics cell do? What is the relevant data that they have? Is the Honorable Chief Minister needs to tell us. Goa Institute of Future Transformation. GIFT, this is the pet project of Honorable Chief Minister. I have been looking, this is right from 2020s. GIFT, Speaker sir, 3-4 वर्षां जाली. Finally, we also raised several issues. What is the status? It was just moving in circles, just running in circles. Finally, 24th January 2024, the meeting had taken place. So what was discussed and what were the suggestions in this gift? The Honorable Chief Minister needs to tell us. Speaker sir, CSS cell mu announce kela. And the CSS cellage zorito they seem to be slow. Why I'm saying they seem to be slow, Speaker sir, is because
प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्साचे ओन डिपार्टमेंट काम करताले टू बेसिकली हें सेल केल्लें टू गेट अप्रुवल ऑफ सेंट्रल गव्हर्मेंट स्किम्स आनी तेमी ओडे सोर्सांस 432 crores of projects were bought by the original planning and statistics. Today, from the day of your announcement of cell till April 2024, only 93 crores is bought as per this. So you need to look what was the need of this cell. आणि तितून आयज जेन्ना हांवें जाल्यार हू बेज द एक्सपेन्सीस म्हूण नील मोदिला बट आनी एक रिप्लायन म्हाका दिला एकलो तुगेलो प्लॅनिंग एडवायझर आहा तेका वर्सा 18 लाख पगार आहा सो is this expenditure and by whom is this borne? You need to possibly let me know. Goa Gazetteeraचे जे उरपाट जाता जे translations because is now currently done from English to Konkani. It has to be the other way. You work on that. It's because what is this Goa Gazetteer? Last time there was a lot of hype. What is exactly their purpose? You said that the department would create data of historic importance, future generation, interviews of freedom fighter, renowned personalities, artists, sports persons, engage all. Now what have they done? What is their status currently? Or are they sleeping? This is something that you need to tell. Museum, there is a failure. Things are just moving from one department to the other. I think this is something Sagalo tourists, huncha Bailgaon gelya, huncha museum, they want to look at our architecture, at our heritage, at our culture, what was Goa before. But somehow, because I feel that we have failed. It's because legal metrology janna uletna, I believe these several IMD warnings that are issued, red, orange, yellow mulya normal rainfall. Tinga the yellow mo dagoita and my solo tourist be bita. A yellow mo anne hama. So there is a lot of apprehension. You need to coordinate. Yellow mo dagoitas because the red and orange is okay, and there are a lot of times that they are not accurate at all. Monitoring je jaवपाक जाय with way bridges. This causes म्हाका दिसता a lot of vehicles causes loss to the state exchequer. आमगेले कुंकळज गांवांत थिंगां कांय ना. हांवें सांगलो तुका तें GST मातशें चोय मू तुका इतलो कोट्यांनी इनकम येतलो. अजून तुवें कांय केलें ना तेजें ते नीलकंठ बाबागे आन्सर चोयल्यार 4-5 वर्सांनी इन्स्पेक्शन जाता ते आन्सरान चोवपा न्हू तेजेर हांव उलयना पूण तुवें मातशें हेजेर लक्ष घाल स्पीकर सर पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिपाची हांव जेन्ना उलयतना हाऊ मेनी प्रोजेक्ट्स हॅव बीन कंप्लिटेड अंडर PPP हाऊ मेनी आर इन द पायपलायन जे कन्वेन्शन सेंटर आहलें जे मनोहर पर्रीकरान 50th IFIC अनावन्स केलें 2019 तेजें कितें जालें इथनॉल प्लांट मग तुम सांगलोलें घेताय मग PPP अंडर तें कितें जालें ते शेतकार थिंग स्ट्रायक करीत हाय मातशें तेजेर मातशें आन्सर दी आमकां कितें केलें तें तुवें बंद जालो इथनॉल प्लांट ओ कितें काम तें मातशें आन्सर दी बिकॉज ट्रायबल वेलफेराचेर आतां ट्रायबल वेलफेराचेर बिकॉज पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचे जो इशू आहलो एंड आय बिलीव दॅट दीस गव्हर्मेंट इज ओनली प्रोवायडींग लिप सर्वीस टू दी people of Goa because all party delegation होतो सांगले हांग जाल्यार कोणान सांगिल्लें ना कोणा आमगेले पार्टी दाखय म्हाका तुवें धाडटें निमंत्रण दाखयलें तें सांग तुमी रात्या भितर डिसायड कोताय ऑल पार्टी मग तुमगेली पार्टी तुमगे रुलींग इन ऑल पार्टी डेलिगेशन आर मीटिंग कितें यू हॅव टू इनवायट जे स्पीकर सर दिस स्पीकर सर वॉज जस्ट एन आई वॉच नाव देर इज अ लेटर that the Honorable Chief Minister has written to the Home Minister says that mere an announcement about reservation of seats for ST community will garner the support of the Christian Gauda community. It's because of this will in turn help us to win the South Goa Lok Sabha seat. Now it's because of the content of this letter was by our Chief Minister Dr. Pramod Sawant to the Home Minister on 4th July. I think rather than taking... आम जिखिले तुम्हीच जिखले हांव नाखय ना बट कितें आहा इफ यू टेक दीस सिरियसली दीस इज अ व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यूज बिकॉज जातले रिजर्वेशन जे जातले 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी तू खबर आहा सगळ्यांना आतां सांग हुंच कॉन्स्टिट्युएन्सी त्यो सगळे कोण म्हाका जे खबर आहा इलेक्शन तू सगळे खबर आहा तू स्पीकर सर जे 10 पॉइंट खबर बाब राव खबर करता स्पीकर सर हां स्पीकर सर जे scheduled tribe areas जे despite we having 10.23% of the ST population I believe that the rights of the ST brothers we have somehow deprived them central funds जे आसपाक जाय
central funds are not utilized. Several crores of rupees were not utilized by this department. I believe that there are about 1,136 vacancies. You need to fill them up. Ambedkar Bhavana 3 वर्सां तुवें तांकां ते फंक्शनांत वयता तांकां तूं उतर दिता. प्रवीण आल्लेकरागे क्वेश्चन आहलें. 3 पुसा तुवें तांकां उतर दिल्लें की हें जातलें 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 मागीर केदोंच कोतलें तें तुवें आमकां सांगचें. That's because last teacher about civil aviation, and specifically we had moved the calling attention. I believe as part of strategy he's tried to take it forward, but I feel as the opposition we are all keen, especially on to listen to him on Dabolim, and I think you are also keen, Speaker sir. Speaker sir, I have letters received by the don't letter hai mukade to by Chief Secretary of Goa, written in 2000 and 2010. 2000 Speaker sir, BJP government was the helm of affairs in Delhi. There letter on Speaker sir, Chief Secretary Sangta ki closure of existing airport at Goa for civilian operation on commissioning of new airport. This was the letter. You have the letter. My Speaker sir, second letter, Congressache Sarkar ahle 2010. त्या वेळार Speaker sir, Government of the letter, I'll just read the content. Government of India has approved the proposal of state government of Goa for continuation of civil operations at Dabolim, even after the commissioning of new international airport. Now, Speaker sir, why I have taken this is it looks like now the original idea of the political party of the Honorable Chief Minister appears to be now they seem to be fulfilling their agenda. Speaker sir, I am पहिलो प्रश्न जो supplementary मुख्यमंत्री केलो that Dabolim airport will be a ghost airport, and I completely stand by it. Because आज domestic, international, chartered flights, they are all shifting. There is no doubt about it. The government has remained a silent spectator. आणि एक all party delegation होते म्हणून सांगलोलें थिंगाय आंक वयलें. Because last 6 sessions we have moved this, no noise. आता I would like to specifically tell you, I had tabled one question 2A. 2A content ki dahlo, Speaker sir. Give details of international flights currently operating from Dabolim International Airport and details of all flights shifted from Dabolim to Mopa for the last 5 years. Ye part 2 maka dista delete zata. Inga itle deletion zala legislative affairs time, Speaker sir, I will point out. This part of delete that. This exposes that you are trying to hide facts. Now, because stakeholder they are worried in the tourism and hospitality industry. And maga dista jo Chief Minister usually biupa goraz na mota. I think it's solve pana. Aj 2 airports within the vicinity for it to work. ICAO, that International Civil Aviation Organization, had warned it was not feasible. You require basically the passengers to touch 24 million per year. Currently, it's around 11, around 10 to 11. Now, Speaker sir, you need to deliberate how to achieve this. 5 minutes cover koda, Speaker. Now, we cannot just leave it to the market forces. Aaj to flight or gaila Goa to Bangalore, Bangalore to Goa, Bangalore to GOX moeta. That is the call sign of Mopa. Doesn't come GOI. GMR is very strong with their strategies because Goa Chamber of Commerce, GCCI, had written to the Prime Minister on March 2024. And at that time, he had expressed his apprehension of the potential closure of Dabolim Airport. What has happened to them? Ask because of why the people are fearing it. Because the fact is, if you look at the fall in the passengers by almost 1 million, reduced flights of SpiceJet, around 18 Otra halle, that is only 3 now, from 18. Go Air, जे 16 फ्लाइट आहले तो 0 जाला, 0. Grounded aircraft जे Indigo के पाक कोण आहले in Dabolim, they are shifted to Mopa. Qatar Airways has ceased operation. Indigo, Oman, Aeroflot, TUI, they are charters, they have decided on Mopa. Uzbekistan Air and Emirates, they are coming in Goa, and GMR is already in negotiation with them. Air Arabia is Geli. They are shifted their base to Mopa. Fly 91 is starting this year at Mopa. I think one of my colleagues said about why the flight did not land
from emergency lending jenna korpak jale why it went to but speaker sir that is a technical issue the flight ji padalli the flight plan padallo alternate airport mo galopata that was shown as Bangalore. Fly 91 shows that. But it is the same climatic condition. Mopa and Daboli. No. But alternate initially only they plan before you. Amge ek flight plan master. So we put it and we inform air traffic control. I have checked the flight plan. It showed as Bangalore. Anyways, it's because the bigger issue is you have to look Akasa Airline Padeha. They are expanding their base. Air India is merged with Vistara. They would need a lot of space to park their aircrafts because you have to work on this model. You have to put your all efforts. It will not happen automatically. GMR is very strong with their negotiation. They have negotiated with the government and they have got a tax revenue holiday also, Speaker Sir. Speaker Sir, presently, Dabolima je user development fee, it is higher than MOPA for ERA. AERA has hiked this to 1791 for 25-26 versus MOPA ge kitu ha 840 rupiah. Speaker Sir, Airport Authority of India has raised the parking fees at Dabolim by 40% to 40% annually. So these things, I believe, Honorable Chief Minister, if you don't halt this airline, is it possible? It is now or never. I believe that the Honorable Chief Minister, if this double engine government does not act now, we will be presiding over the death of Dabolim and Dabolim will be a ghost airport. Thank you, Speaker Sir. Honorable Chief Minister. Speaker Sir, आज डिमांड आसा त्या डिमांडाचेर उलोवपा खातीर उबो रावला ताच्या पयलीं एकूच स्पीकर सर नॅक्स्ट स्कॅम म्हटलो पळय न्ही तो शब्द काडून उडोवचो म्हाजे इतक्याच खातीर रिक्वेस्ट आसा कारण जेंच्यांनी नॅक एक्रेडिशन नॅक A+ मेळपा खातीर जे कश्ट केल्या तेंच्यांनी त्या टिचर्सांक वायट दिसतलें ताका कितें ब्लेम करपाचो आसा यू कॅन ब्लेम टू मी एज अ मिनिस्टर ताजेर तुमी सांगात तें नॅक्स्ट स्कॅम Please expand that. ओके टिचर बरेच कश्ट करतात एखाद्या वेळी खंयचे टेबल हेवटेनचे तेवटेन जाला आसतलें हांव ना म्हणना तितूर बट स्पीकर सर प्रत्येक टिचर आपल्या कॉलेजीक नॅक एक्रेडिशन मेळचें म्हणून कंटिन्युअसली एफर्ट्स करीत आसा आनी म्हाका खबर आहा की इन्फ्रास्ट्रक्चर ती येवन अक्षरशः म्हणजे नॅक मेळ्ळें पळय न्ही जेन्ना हांवें तांकां बुके दिवपाक आफयली तेन्ना अक्षरशः एक टिचरीच्या दोळ्यांत म्हणजे आमी ताका म्हणटा पळय न्ही आशिल्ले नॅक एक्रेडिशन मेळचें आनी मेळ्ळें जाल्यार बरें पूण अशें भाड्याच्यो वस्तू बिस्तू व्हरून दी बजेट तुजी सरप्लस बजेट आहा दी तांकां सारकें दी हांगाचें तें व्हरता हें व्हरता स्पीकर सर म्हाका आन्सर करूं न्ही Honorable Member Vijay Mashi. स्पीकर सर म्हाका आन्सर करूं न्ही हांव ताका तेज्या हायर एड्युकेशनाक आन्सर करता तेन्ना करता हांव सगळें स्पीकर सर हांव आनी म्हजें सरकार सा विद्या ह्या विमुक्तये म्हणजेच सगळ्यांक शिक्षणाची समान संदी मेळची म्हण कटिबद्ध आसा विद्या विनयेन शोभते विद्या शिक्षण मनशाक विनम्र करता आनी आमचो फुडार परजळीत करता स्पीकर सर पूण कांय लोक शिक्षणाचेर वा हेर विशयाचेर उलयतना हीच नम्रता विसरता आनी अहम ब्रह्मास्मीचो आवेश हाडटात स्पीकर सर हांव 4 दीस पयलीं श्री पांडुरंगाचें दर्शन घेवन आयलो आनी ताचें स्मरण करून मागता अहंकाराचा वारा न लागो राजसा माझिया विष्णुदासा भाविकासी आनी ह्या म्हाज्या डिमांडाचेर हांव विचार मांडटा स्पीकर सर टोटल डिमांड आसा 20 पण तशी पळोवंक वचत जाल्यार डिपार्टमेंटी आसात बारीक सगळी धरली जाल्यार 11 म्हणजे क्लब करून एड्युकेशनाचे डिमांड्स खूब मोठ्या प्रमाणान आसा स्पीकर सर हांव सुरू करता तसो स्कूल एड्युकेशनांतल्यान हांव सगळें कट मोशन पळयतालो आनी कट मोशन पळयता आसतना आमचे जे एचिवमेंट आहा पळय न्हू तेच कट मोशनान कन्वर्ट जाल्या आनी सगळें म्हाका तश्याकचे तश्शे छापून हाडल्या कशें दिसलें कारण टोटल आमी एचिवमेंट जे दिल्या पळय न्हू तेच उलटे परत कट मोशनान दिसता आमी स्कूल एड्युकेशन हो विशयाचेर उलयता आसतना सगळ्या जाणांनी म्हणजे न्यू एड्युकेशन पॉलिसी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020 हाजेर कंटिन्युअसली सगळ्या जाणांनी उलयल्या हांवूय तेजेर उलयतलो बट ती उलयता आसतना म्हणजे स्कॉफ जी स्कॉफ हाजेर पयल्यान पयलीं
एक आमदार उलयलो ताणें जें सांगलें जी स्कॉफ तयार करपी तशें नॅशनल एड्युकेशन लागल्या उपरांत गोवा हें पयलें राज्य आसा. हाज्या पयलीं फक्त म्हणजे गुजरात आनी एक 2 राज्यांनी जी स्कॉफचो यूज करताले आनी आमी प्रिपेर्डूय केले कंप्लिटली आनी ताजो इम्प्लिमेंटेशन करपाक सुरवात केलें. स्पीकर सर, हें सांगता आसतना नॅशनल करिकुलम फ्रेमवर्क आनी ताच्याच उपरांत नॅशनल क्रेडीट फ्रेमवर्क अशे 2 विशय आनी ते बरेच डिटेलान ॲडवोकेट कार्लूस MLA हॉनरेबल हांच्यांनी मांडले की तांचें म्हणणें की करिकुलम आनी क्रेडीट ह्या दोनूय विशयांचेर थोडोसो ताळमेळ ना असो विशय. करिकुलम कितें करिकुलम घेवचो आनी क्रेडीट नेटवर्क कितलीं वरां शिकोवच्यान येते आनी इन केस आमी जर ते फॉलो केले ना त्या खातीर इन केस जर स्टुडंट फाल्यां सकाळीं ह्या स्टेटींतल्यान त्या स्टेटींत मायग्रेट जालो आसत जाल्यार परत थंयसर कन्सिडर करूंक वयचें ना, म्हणजे ताका ते घेवंक शकना वगैरे. ताका लागूनच म्हणजे NEP फॉलो करता आसतना स्पीकर सर आमी कंप्लिटली म्हणजे नॅशनल गायडलायन्सचो विशय जो आहा पळय न्ही तो फॉलो करूनच आमी करिकुलम आनी क्रेडीट ह्या दोनूय विशय जे आसा पळय न्ही दोनूय क्लियर कट म्हणजे पॉयंट टू पॉयंट आनी हेंय बी म्हणजे एका खंयसरूच एका खंयसरूच ब्युरोक्रेट्स किंवा पॉलिटिशियन ना, तर हो सगळो फ्रेम करता आसतना एक्स चेअरमॅन ऑफ द गोवा बोर्ड हांच्यांनी डॉक्टर रिबेलो हेच आशिल्ले हेजेर आनी तेज्या उपरांत तांच्या गायडलायनीच्या सकयलूच हे सगळें चलता. अदरवायज आमच्यो दोनूय कमिटी ज्यो आहा पळय न्ही फॉर हायर एड्युकेशन त्यो सगळ्यो वेगळ्यो, ताजेर सगळे पॅनल जे आशिल्ले ते एकाडमिशियन आशिल्ले आनी दे आर तांच्याच गायडलायनुसार. फक्त फाटल्या जे एके मिटिंगेक हांव प्रेजेंट रावंक नाशिल्लो तेका हांव फुडले फावटी त्या मिटिंगेक हांव प्रेजेंट आसतलो. स्पीकर सर, आमी बरेच जाण उलयता आसतना आमी एड्युकेशनाच्या बाबतींत मिड डे मील पोशन हाजेर उलयले. जवळपास 1,62,557 भुरग्यांक आमी मिड डे मील दिता आनी ताच्या खातीर 728.40 lakhs रुपीज आमी खर्च करता. पयली गजाल हे मिड डे मील दिता ते भुरग्यांक खातीर दिता, ते क्वॉलिटी मेळचें हो आमचो प्रयत्न आसा आनी ताका लागून टायम टू टायम चॅकअप करप किंवा टायम टू टायम आमचे ड्रग इन्स्पेक्टर परत ते सगळो म्हणजे फक्त आमी मिड डे मील दिता आसतना तांचे पयशे 3 ते 4 म्हयन्यांनी तांकां पयशे मेळटा. बाकीचो आमी इवन दो म्हणजे थंयसरली जी हेल्पर आनी बाकीचे हे सगळे भितर येता. हांव तितून डिटेलान वचना कारण प्रत्येक गोश्टीन जर डिटेलान वचत जाल्यार म्हाका खूब वेळ लागतलो. हांव हायलायट्स ज्यो आसा पळय न्हू त्योच घेता आनी ताज्या उपरांत तांच्यांनी कट मोशनाचेर वेगवेगळे विशय उलयता आसतना मांडल्या पळय न्ही काही विशय तेजेर उलयता. आमी रेनकोट आसतले, युनिफॉर्म आसतले, हे फावटी परत तो क्वॉलिटी घेवंक ना आनी कितें म्हणून डायरेक्टली पयशे भुरग्यांच्या एकावंटाचेर डायरेक्टली ट्रान्सफर केले. जितके एलिजिबल भुरगे आशिल्ले त्या सगळ्यांच्या भुरग्यांच्या एकावंटाचेरूच डायरेक्ट ट्रान्सफर केले. तांच्या पेरंट्सांक युनिफॉर्म आनी तुमी नोटबुक्स हे सगळे जे आहा पळय तुमी विकत घेया म्हणून सांगलें कारण बरेचशे फावटी क्वॉलिटीचेरूय विशय जो आसा पळय न्हू येता. स्पीकर सर, कोडिंग आनी रोबोटीक ही सगळ्यांतली बरी स्कीम म्हणजे आमी PMU केअर स्कीम हिका म्हणटा जी गोंयांत आमच्या खूब बऱ्या पद्दतीत आमी चलयता आनी ह्या स्किमीच्या अंतर्गत म्हणजे आमचे डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशन इंजिनियरींग कॉलेज सगळ्या कॉम्प्युटर टिचरांक मास्टर ट्रेनर्स तयार केले. तालुका लेवलाचेर तांकां ट्रेनिंग दिली आनी तांकां कोडिंग इक्विपमेंट जे आशिल्ले पळय न्ही सगळ्या स्कुलांत कोडिंग आनी रोबोटिकचे इक्विपमेंट्स जे आसा पळय न्ही हे फ्री ऑफ कॉस्ट आमी सगळे कडेन दिले आनी ताकाच लागून खूब बरे भुरगे रोबोटिकान खूब बऱ्या पद्दतीत काम करपाक लागला. नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवलांतल्या पार्टिसिपेशन सुद्दां जे आसा पळय न्ही गोंयच्या भुरग्यांनी घेतल्या. म्हणजे नॅशनल लेवलाचेर गोंयचे भुरगे रोबोटिकान पयले आयल्या. दॅट इज एन अचिवमेंट ऑफ अवर गव्हर्मेंट. हेंय बी म्हाका सांगता आसतना खूब बरें दिसता. स्पीकर सर, करियर गायडन्स हो विशय जो आसा कंटिन्युअसली आमच्या एड्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या GEDC गोवा एड्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हांच्या वतीन कंटिन्युअसली आमी मॉनिटर करता. तांकां CD प्रोवायड करता, स्कुलांक परत परत मार्गदर्शन करता की करियराचेर फोकस करचो जेणे करून आफ्टर 10th आनी आफ्टर 12th तेंच्यांनी करियर चूज करता आसतना तांच्यांनी म्हणजे ताका गरज आसलेलें करियर चूज करपाक जाय. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटच्या बाबतींत हांव मान्य करता थोड्या शाळांचे इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आसा पळय न्ही ते कंप्लिटली म्हणजे अप टू द मार्क ना. ओके, बट एक गजाल आसा की 100% स्कुलांचे टॉयलेट्स हे आमी परत एक म्हणजे सगळ्या स्कुलांनी आसा. एखादो दुसरो खंयसरूय मातसो प्रॉब्लेम आसतलो बट सेपरेटली लेडीज टॉयलेट जेंट्स टॉयलेट आसा. थोड्योश्यो शाळा रिपेर करपाच्यो उरल्या
त्यो रिपेर ज्यो आसा ह्या ऑक्टोबराच्या उपरांत सुरवात जातल्यो. हे फावटी तुमी म्हणटाले थोडे जाणांक पॉलिथीन जे आहा पळय न्ही काही लिकेजीस आशिल्ले म्हणूनय घालून घेतल्या, बट त्यो सगळ्यो शाळा ज्यो आहा पळय न्ही ऑक्टोबराच्या उपरांत सुरवात जातल्यो आनी तेंचे इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आहा पळय तांकां क्लियर करून दितले. बेंचिसाचेर उलयतना बेंचिसाचो ऑलरेडी टेंडर केलो. बेंचीस सगळ्या स्कुलांनी जे जुने बेंचीस आशिल्ले पळय न्ही गव्हर्मेंटांतल्या सगळ्या स्कुलांत ते बेंचीस हे जे जुने आशिल्ले ते रिप्लेस करून प्रायमरी पासून ते हाज्या पर्यंत सगळ्या जाणांक नवीन बेंचीस जे आसा पळय न्हू हे नवीन बेंचीस आमी दिता. स्पीकर सर, एडेड स्कुलांतलो इन्फ्रास्ट्रक्चर हो तेंचो विशय आहा, हो तेंच्यांनी अप टू द मार्क दवरपाक जाय. ताका लागून आमी इन्स्पेक्शन करपाक जाय, आमचे ADI वचप. आमी आतां एक टीम ऑलरेडी काडल्या, म्हणजे हेडमास्टराची तांच्याच भितर तेंच्यांनी रँकींग आनी मार्कींग तांकां घालून तांचें इन्फ्रास्ट्रक्चर अप टू द मार्क आसपाक जाय. आमी तांकां तांची ओन बिल्डींग आसत जाल्यार रेंट दिता, तांकां मेंटेनन्स ग्रँट दिता आनी ते रेंट आनी मेंटेनन्स ग्रँट हातूंतल्यान तेंच्यांनी आपली बिल्डींग ही अप टू डेट दवरपाची गरज आसा. आनी त्या खातीर तेंच्यांनी हांव कितले पयशे ते आतां सांगूंक शकना, बट तांकां टायम टू टायम PWDच्या रेटा प्रमाणे तांकां रेंट मेळटा बिल्डिंगेचें, फुकट न्ही. कोणाची जर ओन बिल्डींग आसता तांकां रेंट दिता आनी ते आतां अपग्रेडूय केलां. जर कोणी घेवंक ना अपग्रेड करून आसत जाल्यार अपग्रेड करचें आनी ते घेवचें. ग्रँटूय दिता आमी. बाकीचो पण टिचर्स आनी हितून तितून वचना, बट तें इन्फ्रास्ट्रक्चर अप टू द दवरप हें तांचें काम आसा एडेड स्कुलाच्या बाबतींतलें. स्पीकर सर, हांव नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी बऱ्याच जाणांनी म्हणजे हांवें फक्त 2-3 हायलायट सांगल्यो की आमी घाई करता, आमी घाई करिना. आमी जें म्हटलां की पूर्ण देशांत ज्या पद्दतीन इम्प्लिमेंट करता तितून प्री प्रायमरी लेवल, ओके, ताज्या उपरांत आमी सेकंडरी लेवल, हायर सेकंडरी एट अ हायर एड्युकेशन लेवल 3 प्लेसीसचेर आमी अंगणवाडी ह्यो एड्युकेशनांत येना, त्यो वुमन एंड चायल्डाच्या अंतर्गत येता. बट तुवें जो ते उलयता आसतना म्हाका जें सांगलें, एक आमी गोवा स्टेट करिक्युलम फ्रेमवर्क फावंडेशन फक्त ताजेर सायटीचेर घालूंक ना, बट तेजी कॉपी ऑलरेडी आसा. कितल्या जाणांनी कोणी मास्टर ट्रेनर्स कशी ट्रेनिंग दिली, अंगणवाडीच्या सगळ्या टिचरांक आमी 100% ट्रेनिंग दिल्या, प्रायमरीच्या दिल्या आनी ताज्या भायर जितके प्री प्रायमरी आमचे कडेन टिचर असले मास्टर ट्रेनर केल्या उपरांत तांकां टीचर कंप्लीट केल्या. आमी आत्ताच्या घडीक म्हणजे बऱ्याच जाणांचें कन्फ्युजन, आपले हायस्कूल बंद पडटले काय कितें, आपली हाय सेकंडरी बंद पडटली काय कितें, क्लस्टर आनी क्लबिंग. बट आतांच्या घडीक आमी पयल्यान पयलीं रजिस्ट्रेशन ऑफ द प्री प्रायमरी जेका आमी म्हणटा 752 सुमार प्री प्रायमरी आमच्या कडेन हेजेर रजिस्टर्ड केल्या. आमी तांकां अजून टिचर्स दिवंक ना. तेंच्यो टीचर आसा पळय न्ही प्रायवेटांतल्यो सुद्दां टीचर घेवन तांकां ट्रेनिंग दिवपाचें आमी काम केलां. आनी तांकां जो फावंडेशन 1 फावंडेशन 2 हाजी जी बुक्स जी आसा पळय न्ही, जी इंग्लीश, कोंकणी आनी मराठी हाजो सिलेबस तयार करून ती टिचरांक भुरग्यांक न्ही, कारण टिचर इट इज एन इनवॉल्वमेंट, म्हणजे तांच्यांनी एक्टिविटींतल्यान भुरग्यांक शिकोवपाक जाय. हाज्या खातीर सिलेबसची बुक्स जी आसा पळय न्ही स्पीकर सर, ही सिलेबसची बुक्स सगळ्यांक दिल्या प्री प्रायमरी लेवलाचेर. आमी प्रायमरीत गव्हर्मेंटात प्री प्रायमरी सुरवात केल्या किंवा अंगणवाडीक आमी आमचे कडेन अटॅच करून घेतल्या. आमची प्रायमरी शाळा आहा ती अंगणवाडीच्या बाई अजून विशय क्लियर जावंक ना, म्हणजे अंगणवाडी बाई तिची टीचर जातली काय आमची बाई टीचर जातली हो अजून क्लियर करूंक ना. बट अंगणवाडीच्या बाईक कंप्लिटली टीचर दिल्या. त्याती तिजो पेमेंट सॅलरी अजून तेंच्याच कडेन आसा अजून, म्हणजे फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, कारण तेंची WCD जी आहा त्यो अंगणवाडी पळयता. त्याच्या खातीर आमी थोडोसो वेट करता. बट भुरग्यांक खंयसरूच म्हणजे 3 वर्सां पासून 6 वर्सां पर्यंत फावंडेशन 1, फावंडेशन 2, फावंडेशन 3 आनी ताज्या उपरांत पयली एक भुरगीं येतली. ताज्या खातीरच आमी 6 वर्साच्या उपरांत तो विशय जो आहा पळय न्ही इट इज एन लायन अप करून वेवस्थीत रित्या सुरवात केला. ओनू 9वेच्यान आमी स्टार्ट करता आसतना म्हणजे ओनूचे बी जे 10 पेपर म्हटल्यार तेंचे ते मार्क्स 6 पेपरांचो पेपर सेट गोवा बोर्ड करतलो, 4 पेपरांचो पेपर सेट हे हायस्कुलूच करतले, तांकां तेच मार्क दितले. पेपर गोवा बोर्ड सेट करून स्कुलां कडेन धाडटले. ऑलरेडी जाले सिलेबस आनी बुक्स तेंची पावल्या. ज्यांच्या खातीर जो वॉकेशनल आमचे जे टिचर्स नासले ते 110 काय 120 कितें तरी टिचर समग्राच्या अंडर घेतल्या. एडेड स्कुलांनी सुद्दां ज्या जाग्यार ज्या भुरग्यांनी सब्जेक्ट घेतला तांकां आमी 3 स्कुलांक मेळून सुद्दां एक टीचर दिला. म्हणजे तेंचे लेक्चर्स जे आसा पळय न्ही तांकां सिलेबस तो चुकचो न्ही म्हणून 9th स्टँडर्डच्यान ओनू आमी सुरवात केल्या. तिसरो विशय जो आमी हायर एड्युकेशनांतल्यान जे म्हटलां स्पीकर सर, आमी पोरच्यान जी सुरवात केली म्हणजे फर्स्ट इयराक भायर सरत जाल्यार ताका सर्टिफिकेट मेळटली, सेकंड इयराक जर तो आउट जालो ताका डिप्लोमा मेळटलो, थर्ड इयरान ताका जी आसा पळय न्हू हे ताका डिग्री मेळटली. ताजें प्रोविजन केलां.
दिश्टावो नांवाचो चॅनल जो सुरू करून फर्स्ट इयर, सेकंड इयर आनी अंदू थर्ड इयर आनी रिजनल लँग्वेजीन आमी सिलेबस करपी गोंय हें पयलें आसा. दिश्टावो हो चॅनलाचेर आमी सगळे सिलेबस हाडपा खातीर आनी ते आज यूज म्हणजे कोंकणी आनी इंग्लीश दोनूय आसल्या कारणान त्या दिश्टावो चॅनलाचो यूज बाकीच्याय हातूर जो आहा पळय स्टेटीनी तो दिश्टावो चॅनलाचो यूज जो करता आनी अशा पद्दतीत आमी खूब बऱ्या पद्दतीन नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020 त्या खातीर तो फ्रेमवर्क आनी करिकुलम तोय विशय क्लियर केलो ते करपाक आमी सुरवात केला. आमी कॅपेसिटी त्यांनी जो सांगलो पळय न्ही म्हणजे लॅब आनी हेचो विशय आमी टिचरांक आमच्या ट्रेनींग दिवनूय बी लॅब सेटअपचो विशय जो आसा पळय न्ही हो ऑलरेडी आमच्या SCRTच्या बिल्डिंगेत सुरवात केला. गोवा समग्र शिक्षा अभियान हें आमी ऑटोनॉमस बॉडी म्हणून ती रजिस्ट्रेशन सोसायटी तांकां जाय आशिल्ली कारण तेज्या अंडर बाकीचे सगळे फुडें वतले. फूल फ्लेज डायरेक्टर घातला. डायरेक्टर घालून तेज्या अंडर आशिल्ले ते पोस्ट हे सगळे पोस्ट भरपाक घेतल्या आनी ती रजिस्ट्रेशनूय करून ताज्या अंडर लागता ते बाकीचे सगळे जे सिलेबस आनी हे जो आहा पळय न्ही तो SCRT आमची तयार करता. स्पीकर सर, ह्याच पद्दतीत आमी मूल्यवर्धन शिक्षण दिवपा खातीर आमी सुरवात केला. मूल्यवर्धन शिक्षणाच्या मार्फत आमी वेगवेगळ्या म्हणजे प्रायमरी आनी सेकंडरी हातूंतल्यान हें मूल्यवर्धन शिक्षण सगळ्या भुरग्यांच्या पर्यंत वयचें म्हणजे पयलीं प्रायमरी लेवलाचेर गव्हर्मेंटूच आशिल्लें मागीर एडेड स्कुल्स घेतले 5वी 6वी 7वी हांकांय बी मूल्यवर्धन शिक्षण जे आहा पळय न्ही हें दिवपाक आमी सुरवात केला. स्पीकर सर, आमी विद्या समिक्षा केंद्र हे आमी स्टार्ट केला. विद्या समिक्षा केंद्रांतल्यान प्रत्येक गव्हर्मेंट आनी एडेड ह्या सगळ्या स्कुलांतले रिकॉर्ड्स म्हणजे भुरगीं कितली आहा, टिचर्स कितले आहा, सब्जेक्ट वायज कितें आसा ह्या विद्या समिक्षा केंद्राचे रिकॉर्ड्स जे आसा पळय न्ही क्रिएट करपाक सुरवात केला. बऱ्याच जाणांनी उलयता आसतना म्हणजे आमी कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस टीचर दिता, परमनंट दिना. स्पीकर सर, तसो कांयच ना. आमचे डिपार्टमेंटा कडेन एप्लाय केल्या उपरांत एकदां आमी व्हेरीफाय करून म्हणजे पयले फावटी एखाद्या वेळी ताका कॉन्ट्रॅक्ट टीचर दिता द रेशो जो आसा पळय न्ही सब्जेक्ट वायज आनी स्टुडंट्स टीचर रेशो हो व्हेरीफाय करून तांकां आमी परमनंट टीचर दिता. तशी कोणाची केस आसत जाल्यार पर्टिक्युलर सांगल्यार जाता, कांय हरकत ना, तोय टीचर आमी दिता. बट तो रेशो एकदां व्हेरीफाय करचो पडटा. बरेचशे फावटी स्टुडंट्स 2-2 स्कुलांनी दाखयल्ले सेम स्टुडंट. आतां विद्या समिक्षा केंद्र मेळ्ळ्या उपरांत आमकां ते स्टुडंट्स जे आसा पळय न्ही 2 स्कुलांनी म्हणजे स्टुडंट सोडून गेलो तो वचून तो ITI करता बट हांगासर 9th स्टँडर्डान तो रिफ्लेक्ट जाता. अशेय स्टुडंट्स हे विद्या समिक्षा केंद्राच्या उपरांत आमच्या लक्षांत आयले. म्हणून स्पीकर सर, आमी एकदां रेशो फायनलायज जालो काय तांचे परमनंट टीचर दिवपाचे ते सगळ्यांक दिता. म्हाका दिसता बाकीचे फक्त मायनॉरिटी स्कुलचो 1-2 विशय आशिल्ले ते ऑलरेडी रिजॉल्व जाल्या, व्हडले विशय उरूंक ना. एज पर तो फक्त विशय जो आहा पळय न्ही तेंच्यांनी 1-2 स्कुलां आहा ते विशय हांव परत एकदां ते विशय पळयता कारण एक स्कुलान पयलीं आमकां ग्रँट नाका म्हणून बरोवन दिलें आमीच चलयतले म्हणून. लेटर ना ती हांव सांगता मागीर उलयता मातशें दिचें. स्पीकर सर, तुवें लेटर बरयल्या, तुवें बरयल्या. स्पीकर सर, एनी हांव स्पीकर सरान लेटर बरयला जाल्यार तेंच्या कडेन डिस्कस करता विशय आनी तांकां कितें आहा तो रिजॉल्व करता, कांयच हरकत ना. दी तांकां मातशें. स्पीकर सर, आमी PM श्री स्कूल जी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची स्कीम PM श्री ही आमी ऑलरेडी इम्प्लिमेंट करपाक सुरवात केला. कितल्या स्कुलांनी ते म्हाका आत्तां याद जायना बट ती स्कूल जी आसा पळय न्ही ही खूब बऱ्या पद्दतीन आमी इंट्रोड्यूस करपाक सुरवात केल्या. मुख्यमंत्री सुविद्य प्रोग्राम हो आमी कार्यक्रम जो आसा पळय तो CSR एक्टिविटीच्या थ्रू वेगवेगळ्या स्कुलांनी आमी इम्प्लिमेंट करता. आमी स्टेम लॅब घालपाक सुरवात केली वेगवेगळे कडेन वेगवेगळ्या हायस्कुलांतल्यान. स्पीकर सर, मुद्दामून आमच्या एड्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या सोशल मिडिया हँडलाचेर जर तुमी पळयशात जाल्यार कितलेशेच वेगवेगळे पोस्ट जे भुरग्यांचे पोस्ट, टिचरांचे पोस्ट म्हाजे न्ही पूण हांव सांगता नाल्यार तूं म्हणशीत मागीर हांव म्हाजी एडवर्टायज करता म्हणून, म्हाजे न्ही एक्चुअली रियलिटी जे आसा पळय न्ही ते तुमकां पोस्ट पळोवपाक मेळटले जेणे करून इनोवेटीव एड्युकेशन हें आमच्या कशा पद्दतीन सुरू आसा हें आमकां पळोवपाक त्या वेगवेगळ्या व्हिडियोंतल्यान म्हणजे फावंडेशन लेवलाचेरूय आमकां कितें शिकयता आमी आनी कितें बदल जाला हे सगळें जें आसा पळय न्ही हें आमकां पळोवपाक मेळटा आनी प्रॅक्टिकली कशा पद्दतीन आमी हे योजना शिकयता. स्पीकर सर, आमकां सगळ्यांक खबर आसा की कावन्सिलींग म्हणजे तितून आमी मुख्यमंत्री समुपदेशन योजना आमी एडिशनल कावन्सिलर आतां घेतल्या आनी पयलीं एका म्हणजे आतां ऑलरेडी 77 कावन्सिलर आसा, 19 सुपरवायझर आसा आनी हे सगळे रिकॉर्ड जे आसा पळय न्ही स्पीकर सर हाजो एकदां जर भितर डीप वचून थोडेशें जर पळयलें जाल्यार एक्चुअली भुरगो एकदां टिचराच्या पेक्षा कावन्सिलरा कडेन उलयता, आपल्या मनांतलें सांगता,
पेरंट्सां कडेन सांगना ते कावन्सिलराक सांगतात आनी तेंच्यो स्टोरी जर आयकत म्हणजे विदावट हांव केन्नाय त्या कावन्सिलरा कडेन उलयतां तेन्ना खूब म्हणजे भुरग्यांच्या मनांतल्यो गजाली कळटा आनी एकदां म्हणजे खरोखरूच ह्या कावन्सिलींग प्रोजेक्टाचो खूब बरो उपयोग जो आसा पळय न्ही ह्या भुरग्यांक जाता अशा पद्दतीन आमचें एड्युकेशन डिपार्टमेंट तशें खूब बरें काम करता. हांवें परत एकदां सांगलां तितून करून आमी एक विजन फॉर ऑल हो अंडर CSR कार्यक्रम केलो. आमी आयडेंटिफाय करून 33,000 भुरग्यांक तांचे म्हणजे बारीक मायनर प्रॉब्लेम आशिल्ले ते सॉल्व करून 248 भुरग्यांक म्हणजे 33,000तले ऑलमोस्ट 8 काय 9,000 स्पॅक्स दिली आनी 248 भुरग्यांक मायनर एरर जे कितें आशिल्ले तेंची मायनर सर्जरी करून क्लियर कट जे आसा पळय त्या भुरग्यांक अशा पद्दतीचो कार्यक्रम जो आसा विजन फॉर ऑल हो कार्यक्रम आमी ऑलरेडी केलो. लँग्वेजीच्या बाबतींत म्हणजे आमी तिसरी लँग्वेज आमी कोरोना परत लेटर तुमी जो विशय काडलेलो तो ऑलरेडी लेटर काडलें फ्रेंच जर्मन पोर्तुगीज लँग्वेज घेवपा खातीर आमी एलाव केल्या. खंयसरूच आमी बंद करूंक ना. सब्जेक्ट आनी हांव तितून डिटेलान वचना स्पिकर सर की हांवें ऑलरेडी बाकीचो विशय जो आसा तो एक्सप्लेन केला. स्पिकर सर इन्फ्रास्ट्रक्चर फेसिलिटीजचेर सगळेंच उलयल्या तितून हांव डिटेलान हांवें आत्तां सांगलें एका हितूंतल्यान की आमी ऑक्टोबराच्या उपरांत बाकीच्या सगळ्यांक इन्फ्रास्ट्रक्चर फेसिलिटीज ज्यो आसा पळय न्ही दिता आमी प्रॉपर ग्रँट्स आनी हे दिता. हे नॅटवर्क इशू थोडे कडेन आसा हांव मान्य करता हांव ना म्हणचो ना. नॅटवर्क इशू आसा आमी रिजॉल्व करता. सगळ्या शाळांक नॅटवर्क दिवपाक जाय 100%. कितें तुमी हांव सगळ्यात म्हणजे इशू आसा त्या जाग्यार आसा म्हणपाची म्हजी तयारी आसा. 100% शाळेंनी नॅटवर्क जे आसा हे मेळूंक ना त्या खातीर तो इशू जो आसा पळय न्ही तो इशू आमी रिजॉल्व करता. स्पिकर सर हो ड्रॉप आवट जो इशू आहा पळय न्ही आमी बऱ्याचशा इस्कॉलांक आतां एडेड स्कुलां हे ड्रॉप आवट करपाचो प्रयत्न चड करतात. आपल्या स्कुलाचो रिजल्ट 100% लागोंक जाय म्हणून नवेक भुरग्यांक हे फेल करून दवरप हो प्रकार थोडे कडेन आसा. टील त्या खातीर हांवें डायरेक्टराकूय इन्स्ट्रक्शन्स दिला की अशें खंयच्याच हायस्कुलान जावचें न्ही कारण ते भुरगे आमी आतां ट्रॅकींग सुरवात केलां म्हणजे फ्रॉम द स्टँडर्ड 1st to 10th पर्यंत त्या भुरग्यांचें ट्रॅकींग करून तो भुरगो खंय पावलो आनी कितें करता फुडें हें ट्रॅक करप. कारण हांव सदांच म्हणटा भुरग्याचें करियर घडोवपाचो जो हायस्कुलांतल्या टिचरांनी जर थोडोसो फॉलोअप केलो जाल्यार भुरगो 10वे उपरांत 12वे उपरांत आनी ग्रॅज्युएशना उपरांतूय कितें करता. कारण हें जर लक्षांत घेतलें टिचरांनी जाल्यार खरोखरूच बरें करियर घडूंक शकता. इवन दो एट हायर एड्युकेशन लेवलाचेर सुद्दां हांवें सांगलें नॅक एक्रिडिटेशन सगळें आमकां मेळटात बट प्रत्येक प्लेसमेंटाक कितले भुरगे सिलेक्ट जाले हे फक्त इंजिनियरींग कॉलेज आनी पॉलिटेक्नीक न्ही तर हाज्या फुडें ग्रॅज्युएशन कॉलेजींनी सुद्दां प्लेसमेंट मेला जे आहा पळय न्ही आसपाक जाय जावपाक जाय. आनी आतां आमच्या इंजिनियरींग कॉलेज पॉलिटेक्नीक ITI हांगासर प्लेसमेंट जाता. प्लेसमेंटान भुरगे सिलेक्ट जाता विथ अ गूड पॅकेज. तूं तोंड वांकडें करूं नाका. तुजे जे शिपिंगवाले आहा पळय न्ही तांकांय आफय म्हणजे तेंच्यांनी जर हांगा प्लेसमेंट घेतले आसत जाल्यार भुरग्यांक बऱ्यो नोकऱ्यो ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो मेळपाक शकतल्यो. तुका सगळ्यात वांकडें दिसता एकदां त्या खातीर सांगता. स्पिकर सर आमी हांव पर्टिक्युलरली हाजेर तो बदलचो क्रेडिट्स आनी NCRF आनी हेजो तो विशय ऑलरेडी हांवें क्लियर केला. दोनी हे दाखयल्या उपरांत आमच्या एडवोकेट काल्लूस बाब विरेश तर नाच ओके विरेश घरा गेल्ल्यान जमा तेज्यानी उलोवपाक जेन्ना म्हणलो सो. स्पिकर सर हायर एड्युकेशनाच्या बाबतींत उलयता आसतना हांवें सांगलां की ऑल टुगेदर आमच्या कडेन 6 गव्हर्मेंट कॉलेजीस आसात आनी ह्या 6 गव्हर्मेंट कॉलेजींतल्यान आमी आत्तां ऑलरेडी आमच्या सगळ्या स्टाफाक ट्रेनींग दिवप आनी बाकीचो हे सुरवात केला. म्हाका सांगपाक एक खूब बरें दिसता स्पिकर सर PM उषा ह्या स्किमीच्या अंतर्गत 100 crores of rupees आमच्या गोवा युनिवर्सिटीक सेंट्रल ग्रँट मेळ्ळ्या आनी तातूंतल्यान वेगवेगळे रिसर्च प्रोजेक्ट सुरू जावपाचे आसा. स्पिकर सर गोवा स्टेट रिसर्च फावंडेशन हे आमी ऑलरेडी फॉर्म केलें आनी तेज्या अंतर्गत रिसर्च खूब मोठ्या प्रमाणात प्रमोट करपा खातीर आमी सुरवात केला. दिश्टावो ह्या चॅनलाचेर स्पिकर सर आमी दिश्टावो हांव एप्रिशिएट करता आमचे सगळे टिचर्स जे एडेड स्कुला एडेड कॉलेजींतले टिचर हांच्यांनी कोविडाच्या काळात स्पेशली येवन दिश्टावो ह्या चॅनलाचेर तेंच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीन काम केलें. स्पिकर सर DG लॉकर आनी एकाडमीक बँक ऑफ क्रेडीट ह्या सिस्टमांतल्यान आमी वेगवेगळे वर्कशॉप DG लॉकरचे जे आसा पळय ते सुरवात केला. एकाडमीक लिडरशीप प्रोग्राम हो आमी कॉलेजींत आमच्या राबयता जेणे करून भुरग्यां मदली लिडरशीप क्वॉलिटीशीप डेवलप जावपाक जाय. स्पिकर सर प्लेसमेंट ड्रायव्ह आमी आमच्या आर्ट्स सायन्स कॉमर्स ह्या सगळ्या कॉलेजींनी आतां सुरवात केल्या. त्या खातीर प्लेसमेंट म्हणजे पयलीं जशें म्हणटाले की फक्त इंजिनियरिंगानूच प्लेसमेंट जाता ना
आतां आमच्या कडेन आमच्या इंजिनियर कॉमर्स ग्रॅज्युएट आनी सायन्स ग्रॅज्युएट हेय भुरगे जे आसा हे वचपाक लागल्या. स्पीकर सर, आमी MOU सायन केला विथ द इन्स्टिट्यूट ऑफ द चार्टर्ड अकाउंटंट ऑफ इंडिया ICAI हांच्या कडेन MOU सायन केला. आमचे भुरगे CA एग्जाम आसतली, CS एग्जाम आसतल्यो, हांच्या खातीर भुरगे आतां पासूनच ट्रेन जावपाक लागल्या. बऱ्याच जाणांचें म्हणणें आमी कॉम्पिटिटीव एग्जाम म्हण किंवा फर्दर शिकपाच्यो एग्जामी ह्यो कॉलेजींतल्यानूच तांकां ट्रेन करपाक लागल्या. ICS इन्स्टिट्यूट ऑफ द कंपनी सेक्रेटरी ऑफ इंडिया हांच्याय कडेन आमी MOU सायन केला आनी MOU सायन करून आमी आमचे भुरगे जे आसा पळय न्ही हे ऑलरेडी तेज्याय खातीर ट्रेन जाता. आमची एनरोलमेंट ही गव्हर्मेंट कॉलेजींनी खूब मोठ्या प्रमाणात वाडल्या. म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता की प्रायवेट कॉलेजीच्याय पेक्षा बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा पळय न्ही हो आमच्या गव्हर्मेंट कॉलेजींत आसा. हांव मुद्दामून विजय बाब सरदेसायाक सांगतलो की केन्ना तरी खांडोळा कॉलेजींत यो तूं, म्हणजे गोविंद वांगडा ताका जाल्यार हांव येता, तशें कांय ना. यो तूं एक दीस, म्हाका तारीख सांग, मागीर सांग हांव सांगता. प्लीज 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 स्पीकर सर, ताका हांव परत एकदां येवन तेणी पळोवन, स्पीकर तूं केन्ना येता तो सांग, एसेंब्लीच्या सोंपोवच्या पयलींच. स्पीकर सर, हांव ताका सांगता हांव माशेलांतल्यान येताना खांडोळा वांगडाच वचून येता आनी एकदां भितर वचून पळयल्या उपरांत ताकाय कळटलें की कशा पद्दतीची कॉलेज आहा ती. म्हणून म्हटलें हांवें. स्पीकर सर, आमी सगळी कडेन हॉस्टेल्स रेडी तयार करपा खातीर घेतल्या. सगळी गव्हर्मेंट कॉलेजींनी आमी जी आहा पळय न्ही ती हॉस्टेल्स ऑलरेडी सगळी कडेन जाता. सांखळेचें हॉस्टेल जें आसा पळय न्हू हें सांखळेचें हॉस्टेल कंप्लीट जालें आनी ताच्या खातीर स्पेशली सेंट्रल ग्रँट ह्या प्रोजेक्टा खातीर जी आसा पळय न्हू आमी घेतल्या. हांवें इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020 ऑलरेडी आमी सुरवात केला तें सांगलें. एडमिशनाच्या विशयाचेर बऱ्याच जाणांनी उडयलें. आमचो पोर्टलाचेर एडमिशन आसा, सेंट्रली एडमिशन आसा. खंयसरूच म्हणजे उदय दिगंबर बाब उलयता आसतना सांगलें कोणाकूच खंयसर फावरूय मागचो पडना आनी इट इज अ सेंट्रली सगळ्यांची एडमिशन जी आसा पळय सेंट्रली एडमिशन जाता आनी खंयसरूच हांगासर सब्जेक्ट घे म्हणून म्हाजो डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशनूय सांगना, तुका बिलकूल सांगना. भुरग्याक जो बस स्पीकर सर ताका बस म्हणून सांग, मागीर जाय जाल्यार हांव ताका सब्जेक्ट. स्पीकर सर ना, आमी जाल्यार म्हणना. स्पीकर सर, खंयच्या जर सब्जेक्टाक आजुनूय कोणाक खंयच्या जर हें आसत जाल्यार तेणी पर्टिक्युलरली भुरग्याक परत एकदां सेक्रेटरी एड्युकेशन हाडे धाडचो. हांव ताका त्या सब्जेक्टात एडमिशन आजुनूय चेंज करून जाल्यार शक्य आहा जाल्यार दिवपाकूय लायता हांव. एडवान्स लायब्ररी ज्यो आहा पळय न्ही ह्यो गव्हर्मेंट कॉलेजीन सगळी कडेन एस्टाब्लीश केल्या आमी आनी खूब बऱ्या पद्दतीन जी आसा पळय न्हू हें डेवलप केल्या. डिजिटल रिसोर्सीस, हाय स्पीड इंटरनेट कॉलेजींनी आसा. लायब्ररी इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा पळय न्ही कॉलेजींनी आमी डेवलप केल्लो आसा. त्या खातीर वेरियस स्कॉलरशिपूय बी हातूंतल्यान जे आसा पळय न्ही स्पीकर सर हे आमच्या वेगवेगळ्या कॉलेजींतल्यान घेता. स्पीकर सर, आमी ऑनलायन कोर्सीस जे आसा पळय न्ही ऑनलायन कोर्सीस हायर एड्युकेशनच्या भुरग्यांक मूक कोर्सीस जो आतां सुरू केला इन डिफरंट हितूर एडवान्स इंस्ट्रुमेंटेशन इन द केमिकल डेटा एनालिसीस हेतूर मूक कोर्स इन द एनहान्समेंट ऑफ द वोकल स्किल्स, जिओलॉजिकल मूक्स इन द एनवायरमेंटल जिओलॉजी हातूंतल्यान आमी हे कोर्सीस जे आहा ते सुरवात केल्लेले आसा. आमी सगळ्यो कॉलेजीस नॅक एक्रेडिशन करपा खातीर टायम टू टायम आमचे सगळे टिचर्स हे काम करता. स्पीकर सर, टिचर अवॉर्ड जे आसा पळय न्ही हे टायम टू टायम तांचीच कमिटी आसा, तीच कमिटी डिसायड करता. तितूर कसलोच इंटरफियरन्स कोणाचोच नासता. आनी म्हाका दिसता आमचो सेक्रेटरी प्रसाद लोलयेकर हे पयलीं आर्ट एंड कल्चरानूय आसतना अशाच पद्दतीचे अवॉर्ड हे ट्रान्सपरंट पद्दतीन दिताले. हांगासरूय बी त्याच ट्रान्सपरंट पद्दतीन जाता. हांगा कसलीच पॉलिटिकल आनी खंयचीच हें नासता इंटरफियरन्स. स्पीकर सर, हें सगळें सांगता आसतना म्हणजे हांव हायर एड्युकेशनाच्या बाबतींतूय बी आमी खूब बरें काम जें आसा पळय न्हू हें करता. आनी युनिवर्सिटीनूय बी त्याच पद्दतीन फक्त एकूच युनिवर्सिटीचो विशय उलयता आसतना आमी खंयसरूच म्हणजे रिलॅक्सेशन जें आसा पळय न्ही अनलेस 2 टायम एडवर्टायज केल्या शिवाय रिलॅक्सेशन जें आहा पळय न्ही कोंकणी लँग्वेजीक हें केन्ना दिवंक ना आनी ते दी बी ना हें स्पीकर सर सांगता हांव. स्पीकर सर, तिसरो डिमांड जो आसा हो टॅक्निकल एड्युकेशनचो. स्पीकर सर, एक आमी सेंट्रल एडमिशन पद्दती फॉलो करता. हेका फुडें वयता आसतना हांव विजय बाबान मुद्दामून आमकां एक हेजो MBBS एडमिशनाचो विशय जो आहा पळय न्ही तो सांगिल्लो तो पयलीं क्लियर करता हांव ताका. स्पीकर सर, MBBSाक टोटल 153 सिटां, तितूर
PWD जनरल कॅटेगरीन जे आहा पळय न्हू, PW म्हणजे फिजिकली डिजेबल्ड भुरग्यांक 4 सीट आसा, OBCक 2 सीट आसा, STक 1 सीट आसा, 40% डिजेबिलिटी आसची पडटा. डेंटलान 1 सीट आसा जनरला खातीर आनी OBC खातीर 1 आसा. आतां पर्यंत हे हेका गेल्या 5 वर्सांक MBBSक 10 जाणांक एडमिशन मेळ्ळां आनी डेंटलाक एकट्याक एडमिशन मेळ्ळां. स्पीकर सर एकट्याक मेळ्ळां. स्पीकर सर हांकां ऑलरेडी हे प्रॉस्पेक्टसान आसा, फॉर्म भरता तेजेर आसा आनी हेजो आमी बी जो आहा पळय न्ही प्रत्येकान आमी सांगपाक जाय बट ताका नीट एग्जाम पास जावची पडटा. त्या ती पयलीं पासून म्हाका दिसता सगळे असो कोण जो सायन्साक आसा तेंच्या टिचरांनी बी थोडेशें प्रमोट करचे कारण ताका मेळूंक शकता. म्हणून हांव सायन्स टिचरां कडेन मागतां की तुमी भुरगो जर असो कोण आसत जाल्यार ताका मुद्दामून बरो प्रमोट करून ताका नीट एग्जामीक तेणी बसचो, पास जावचो. हाज्या खातीर अवेरनेस आमच्या कडल्यानय सरकारा कडल्यानय जावची आनी आमच्या हाज्या कडल्यानय जावची. स्पीकर सर, फॅकल्टी रिक्रुटमेंट जी आसा पळय न्ही गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निकान ऑलमोस्ट 90% पोस्ट आमचे गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निकांतले सगळे भरलेले आसात. फक्त 10% पोस्ट उरला, तेजी रिक्विजिशन आमी ऑलरेडी GPSC कडेन धाडला. ते पोस्ट जे आसा पळय न्ही भरतले. इम्प्लिमेंटेशन ऑफ NEP एट द टॅक्निकल हेजेर स्पीकर सर हांगासर विशय कसो आसा तर पॉलिटेक्नीक आनी इंजिनियरींग कॉलेजीस क्लस्टर फॉर्म करपाचो हाजो विशय आसा, कारण फार्मसी कॉलेजीरूय हितूर येता. एट प्रेझेंट वी आर वेटींग फॉर द गायडलायन, बट आमी हेजो सगळी पॉलिटेक्नीक प्रायवेट पॉलिटेक्नीक आसा तांच्याय कडेन आमी उलोवपाक सुरवात केला की हांचो क्लस्टर कसो जातलो आनी खंयच्या पद्दतीन. हाज्या खातीरय डिस्कशन सुरू आसा, बट तेजो सिलेबस आनी करिक्युलम हेणी तेंचे जे कावन्सील आसा ताज्या बरोबर डिस्कशन आमचो डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशन करता. स्पीकर सर, DG गिफ्ट ही स्कीम केल्या उपरांत इंजिनियरींगचे खरें निलेशान डिमांड केला की ते 5 लाखा वयल्यान तेजो इन्कम लिमीट काडचो म्हणून 10 लाख करचो. स्पीकर सर, एनी हांव तो इन्कम लिमीट 5 लाखाक आसल्या कारणान थोड्या भुरग्यांक तो प्रॉब्लेम जावपाक लागला. तेजो इन्कम लिमीट आमी वाडयता, बट 10 लाखाच्या पेक्षा वयर वाडयता. हांव पळयता कितें तो. स्पीकर सर, जेणे करून भुरगे जे आसा पळय न्हू तांकां चडांत चड एडमिशन्स जे आसा पळय न्ही, कारण सीट वेकंट उरताले थोडेशे फीस एफोर्डेबल जायनासले म्हणून, बट तो म्हाज्याच टेन्युरान DG गिफ्ट ही स्कीम सुरवात केली, जेणे करून प्रमोशन ऑफ म्हारिसाबाब सुभाष शिरोडकर हांच्यांनी भितर तेंच्यांनी इनपुट्स दिले त्या हितूर. हांव कोडिंग आनी रोबोटीक एका टॅक्निकल एड्युकेशनाचो बरोचसो फायदो आमकां ह्या हितूंत मेळ्ळो. स्पीकर सर, ICT लॅबोरेटरी अपग्रेडेशनच्या आमी हांव फक्त टॅक्निकल एड्युकेशन इतक्याकूच सांगता की तेंचो पयले फावटी आमी इंटिग्रेटेड म्हणजे टॅक्निकल एड्युकेशन, इंजिनियरींग कॉलेज, स्कूल एड्युकेशन ह्या सगळ्यांक ऑनबोर्ड घेवन ही कोडिंग रोबोटीक आनी लॅब एस्टाब्लिशमेंट जे आहा पळय न्हू हें काम जे आसा आमी सुरवात केलां. स्पीकर सर, इंडस्ट्री इन्स्टिट्यूट इंटरॅक्शन्स ही आमी ऑलरेडी सुरवात केला. पॉलिटेक्नीक जी आसा पळय न्ही हांचो इंडस्ट्री कडेन टायअप सुरवात केला, त्यांची प्लेसमेंट तेंचे MOU केल्या इंडस्ट्रीज एसोसिएशनाच्या बरोबरूय बी, आनी जेणे करून भुरगे पास आवट जाता ते हांगासल्यानूय बी आमकां आमच्या हातूंत वयचें. हांव पॉलिटेक्नीक वायज वयता आसतना एका मिनटानूच तो विशय सांगता, चड वेळ हांव हेजेर घेवचो ना. स्पीकर सर, आमी खंयसरूच म्हणजे हाजेर वेगवेगळे विशय जरी विरोधकांनी मांडले आसत, बट ऑलमोस्ट लँड ऑफ IITचो विशय आसा, अजून क्लियर जावंक ना, बट IITक आमकां लँड जाता तितको बेगीन दिवपाक जाय, जेणे करून तूं जरी म्हटलो आसत. स्पीकर सर, खंयचो दिवपाचो गव्हर्मेंट ठरयतले. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट ठरयतले खंयचो दिवपाचो, तो दिता आमी. हय, अजून दिवंक ना, अजून फायनल जावंक ना. सांग्यारूय दिवपाचें जाल्यार ठरयतले, सांग्यारूय दिवपाचो आसता जाल्यार सांग्यार दितले आमी, कांय हरकत ना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, गव्हर्मेंट पॉलिटेक्नीक पणजे हितूर फक्त सांगता आसतना मुद्दामून आमकां पणजे पॉलिटेक्निकान आमचे कडेन 11 पद्दतीचे कोर्सीस चलता. हांगासर फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चरचो थोडोसो विशय आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करपाक जाय. ते इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी अपग्रेड करपाक घेतला, बट हेजी प्लेसमेंट जी आसा पळय न्ही हांगासरूय बी वेगवेगळे प्लेसमेंट्स जाता. टोटल पॉलिटेक्निकान म्हणजे 6 पॉलिटेक्निक्स आसा, 15 टायपचे कोर्सीस जे आसा पॉलिटेक्निकान सुरू आसा. फूड टॅक्नॉलॉजी होय कोर्स आसा, ताका रिस्पॉन्स खूब कमी मेळटा, बट हांवें थोडेशे कोर्स जे आसा ते रिवायज करपाक लायल्या. ते पळोवन वेळ पडलो जाल्यार ताका फूड टॅक्नॉलॉजीन डिग्री दिली जाल्यार चड भुरगे येतले, म्हणून हांवें तेंय सांगलां. फुडल्या वर्साच्यान चेंजीस करपाचें सजेस्ट केल्या, जेणे करून ताका डिग्रीचे सजेशन्स दिल्या. बट बाकीचे कडेन पॉलिटेक्निकांतले सगळे कोर्सीस भुरगे खूब बऱ्या पद्दतीन डायरेक्टली पॉलिटेक्निकाक एडमिशन घेवन सेकंड इयर इंजिनियरींग कॉलेजीनूय बी खूब भुरगे आमचे एडमिशन्स घेता वेगवेगळ्या हातूंतल्यान.
म्हणजे जेणे करून इलेक्ट्रिकल सिव्हिल बाकी सगळ्यो ग्रेडी आणि टायम टू टायम आमी तांचे आतां बाकी हेच्या बरोबर टायअप केल्ल्या इंडस्ट्री बरोबर टायअप केल्ल्या कारणान आमकां इंडस्ट्रीचोय सपोर्ट हो खूब बऱ्या पद्दतीत पॉलिटेक्निकाक मेळपाक लागलेलो आसा. पॉलिटेक्निकांतले पोस्ट आमी जशें सांगल्या तशें सगळ्या नाय जाल्यार आमी कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर पोस्ट घेवपा खातीर स्पीकर सर हो तेंच्या कडेन आमी ऑलरेडी तांकां अलाव केल्या. स्पीकर सर आमी वेगवेगळे MOUs जे आसा पळय हे पॉलिटेक्निकाच्या बरोबर सायन केल्या जेणे करून रेप्युटेड कंपनीज ज्यो गव्हर्मेंट देशांतल्यो सुद्दां ज्यो आसा पळय ह्या हांच्यानी आमच्या कडेन ग्लोबल टॅक नॅशनल लेवल प्रोजेक्ट एक्झिबिशन अशा पद्दतीच्या वेगवेगळ्यो कंपनीज आनी वेगवेगळे पार्टिसिपेशन जे आसा पळय ही पॉलिटेक्नीक आमची करता. स्पीकर सर पॉलिटेक्नीक बिचोलीम पॉलिटेक्नीक कुडचड्या हाजी म्हणजे आमकां फेस लिफ्टींग म्हणजे तेंच्यो कंप्लीट बिल्डींग रिनोवेशन जे आसा पळय न्ही बिचोलेचेंय करपाक जाय कुडचड्याचेंय जे आहा पळय न्हू कंप्लीट करपाचें आसा. पणजेचें करपाक ना काम कंप्लीट करता ते सांगलां हांवें ताका काम जाता तितके बेगीन कुडचड्या वयले कंप्लीट करता आनी पणजेचेय बी करता. ओरिएंटेशन प्रोग्राम आमी बाकीच्या स्टुडंट्सांक दिता. इंडस्ट्रियल ट्रेनींग फॉर द स्टुडंट्स प्लेसमेंट खूब मोठ्या प्रमाणात हे जे आसा पळय न्हू हे आमी थंयसर सुरवात केल्लें आसा. स्पीकर सर इट इज हांव तुका सारकी प्लेसमेंट कितली पर्सेंटेज पॉलिटेक्निकांतल्यान जर ऑल अदर दीस कितली पर्सेंटेज स्पीकर सर इंजिनियरिंगची प्लेसमेंट जी आसा पळय न्ही इंजिनियरिंग प्लेसमेंट ही 50% प्लेसमेंट जाता इंजिनियरिंग कॉलेजीत. स्पीकर सर एकूच हांव एटेंशन घेता CMाचें रोहन खंवट्यान पयर हाजेर हांवें तुका मुद्दाम हो क्वेश्चन घाला. रोहन खंवट्यान सांगलें 90% प्लेसमेंट जाता म्हणून तो 90 म्हणटा तू 50 म्हणटा. स्पीकर सर हांवें इंजिनियरिंग कॉलेजींतली सांगलें ना 90% जाता म्हण सांगलें तुवें मागीर तो आतां 50 म्हणटा. स्पीकर सर हे कॅटा करता ते स्पीकर सर आमी कॅटा करिना कॅटा खंय खबर ना म्हाका. स्पीकर सर हांवें सांगलें न्ही म्हणजे आमच्या 90% लोकांक घेता म्हणटा तो. स्पीकर सर IT सेक्टरांतली 90% जाता बाकी ओवरऑल जे आहा पळय न्ही ते 50% म्हटलां हांवें. ना गुणोवंक ना हांवें. स्पीकर सर गारमेंट टेक्नॉलॉजी सारकिलो कोर्स सुद्दां डिप्लोमा आमच्या पॉलिटेक्निकांत चलता. मॉडर्न ऑफिस प्रॅक्टिसीस आर्किटेक्चरल एप्रेंटिसशीप फॅब्रिकेशन एंड इरेक्शन इंजिनियरींग इलेक्ट्रॉनीक एंड टेलिकम्युनिकेशन डिप्लोमा इन कॉम्प्युटर इंजिनियर्स हे अशे वेगवेगळे कोर्सीस आमच्या पणजे पॉलिटेक्निकान जे आहा पळय हायेस्ट कोर्सीस जे आहा ते पणजे चलता. बट तेजोय बी एकदां आमी बरी बिल्डिंग्स तांकां दिवपा खातीर आमचो हे आसतलो. हय ती ITI आज ना जाणा हांव ITI जेन्ना स्कील डेव्हलपमेंट तेंय खबर ना खबर आहा म्हाका स्पीकर तूं येता थंय आमकां आपयता तुका आतां ताजी मेन बिल्डींग तो मेन सांगूंक जाय आसलें तूं सांगूंक स्पीकर सर ती ITI ची बिल्डींग स्कील डेव्हलपमेंटान येता स्कील डेव्हलपमेंटाचो डिमांड आयज ना ती घेतात ती आतां पॉलिटेक्नीक तूं जें उलयता पळय थंय कॉलेज येता हें येता तिनूय आहा तें आनी तुवें ती बिल्डींग पळयल्यान तुवें शिफ्ट करपाक लायला. स्पीकर सर आमच्या तेज्या म्हणजे बोड्डा मडगांव म्हणटा मरे बोड्डा मडगांवच्या कॉलेजीक ऑटोनॉमस कॉलेज मेळ्ळी. फातोर्डा म्हणा फातोर्डाच्या कॉलेजीक ऑटोनॉमस स्टेटस मेळ्ळो. कॉंग्रेच्युलेट कर तांकांय बी ती करपाची गरज आसा कारण ऑटोनॉमस स्टेटस तांकां कॉंग्रेच्युलेट न्ही तांकां तांचें कितें बरें जावचें तें हांव हांगा सजेस्ट करता. तूं ताचें नांव घेना म्हणून तुका याद करता. हांवें जेन्ना 6 कॉलेजी म्हटल्यो तेन्ना फातोर्डाची कॉलेज जरी आसली ती म्हाजी कॉलेज गव्हर्मेंटची ओके त्या खातीर तिकाय बी जो पळय ऑटोनॉमस स्टेटस मेळ्ळा हें हांवें सांगलां स्पीकर सर. स्पीकर सर आमची आमी वेगवेगळे PG कोर्स जे आहा पळय न्ही गोवा कॉलेज ऑफ इंजिनियरिंगचे हांव सांगता आसतना फक्त इतकेंच मुद्दामून सांगता हें कारण आमी नवीन 3 PG कोर्स जे आहा पळय न्ही इंट्रोड्यूस केले. इट इज आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स एंड मशीन लर्निंग ALML कोर्स इंट्रोड्यूस केलो. इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन एंड रोबोटीक हो कोर्स आमी PG इंट्रोड्यूस केलो आनी जिओ टॅक्निकल इंजिनियरींग हे 3 नवीन PG कोर्स जे आहा पळय न्ही हे आमी फाटल्या वर्साच्यान इंट्रोड्यूस केले आनी ते भुरगे जे आसा पळय न्ही हे आतां कोर्सीस शिकपाक लागलेले आसा. बाकी आमी इंजिनियरींग कॉलेज टायम टू टायम तिजो इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करचो किंवा तांकां नॅक एक्रेडिशन आमचे प्रिंसिपल आनी बाकीचे सगळे सर 1,500 पोस्ट सीट पडल्या तितूंतल्यान 400 पोस्ट वेकंट तांकां 400 पोस्ट वेकंट कितें सर आमी आमचो प्रयत्न सुरू आसा की त्या कॉलेजीक ऑटोनॉमी कशी दिवची ती कारण त्या कॉलेजीक जर ऑटोनॉमी दिली कारण ते पोस्ट भरप ह्या गव्हर्मेंट प्रक्रियेंतल्यान स्पीकर सर सांगता आमी पोस्ट उरले ते भरता कारण तांकां दिवन ते पोस्ट भरप ओके हे सुरू आसा. स्पीकर सर मागीरचो डिमांड आशिल्लो गोवा कॉलेज ऑफ
आर्ट हाज्या खातीर, कारण गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट हेजी फूल फ्लेज स्पेसियस कॅम्पस हाजे इन्फ्रास्ट्रक्चर जे जाय ते तांकां आमी दिलां. थंयसर खंयचोच पोस्ट म्हणजे तेजे 3 पोस्ट असिस्टंट प्रोफेसर जे आसलेले ते ऑलरेडी रेग्युलर बेसिसचेर भरले. उरलेले पोस्ट तांकां आमी कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर दिल्या आणि बाकीचो तांकां इक्विपमेंट आनी हे ते दिल्या. स्पिकर सर, एप्लायड आर्ट आनी पेंटींग हे आमी 2 नवीन कोर्स जे आसा पळय न्ही हे थंयसर इंट्रोड्यूस केल्या. म्हणून म्हाका खूब बरें दिसता, कारण खूब भुरगे जे आसा पळय न्ही डे बाय डे ह्या कॉलेजींत एडमिशन घेवपा खातीर आतां म्हणजे एडमिशन मेळचें म्हणून तेजी कॉम्पिटेटीव एग्जाम आसा तांची ती दिवपाक लागलेले आसा आनी स्पेशलायजेशन तातूंतल्यानूय करपाक लागलेले आसा. स्पिकर सर, तशें म्युजियमाचेर सगळ्याच जाणांनी म्युजियम ह्या सब्जेक्टाक टच करून गेले. खरो म्युजियम हो सब्जेक्ट आमच्या ओल्ड सेक्रेटरेटात म्युजियम आमी एस्टाब्लीश केला, कारण बरीचशी आर्टिफॅक्ट आनी ते आमकां बंद करून दवरची पडले. म्हाकाय खबर आहा, म्हाकाय खंता. हांव 2 वर्सां पयलीं गेल्लो. फाटली जी डायरेक्टर आसली पळय न्ही तेज्या उपरांत हांव वचूंक पावूंक ना. ती रिटायर्ड जाल्या उपरांत हांवें नवीन डायरेक्टर घेतल्या उपरांत थंय वचूंक पावूंक ना. हेजो RFQ रेडी केला. RFQ रेडी करून एला फार्मा कडेन ताका 10,000 स्क्वेअर मिटर जागा दिल्या ओल्ड गोवा, कारण ओल्ड गोवा येयल्लो ट्युरिस्ट ओल्ड गोवा वता त्या ती थंयसर ह्याय म्युजियमांत पावतलो. कारण आनी सगळे आमकां DPR रेडी जालो. गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यानूय एका 10 कोटी रुपया मेळटले. आमी प्रोविजन केलां आनी हेजी बिल्डींग जी आसा पळय न्ही ह्या आमी फायनान्शियल इयरान सुरवात करता आनी बेगिनात बेगीन हेजी बिल्डींग जी आहा पळय कंप्लीट करता. आमकां ज्या जाग्याचेर कोणूय खंयची बाकीची स्कल्पचर सांगता पळय न्ही किंवा फाटल्या दिसांनी आमी 2 एक लिंग खंय तरी मेळ्ळे ते पोरणी मुर्ती मेळ्ळी. ती एक सिलाय मशीन आमकां एक पोन्नें कोणी तरी अशें जे हे जे आहा पळय न्हू हे आमी वचून घेता आनी हाज्या खातीर भुरग्यांनी येवन पळोवचें. अशे वेगवेगळे प्रोग्राम्स आनी हे ते म्युजियोलॉजी आनी कन्जर्वेशन 12 जानेवारीक मॉडलिंग एंड कास्टिंग वेगवेगळे प्रोग्रामूय जे आसा पळय न्ही म्युजियम ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत करता. आनी ह्या वर्सा म्युजियम जो आसा पळय न्ही हो म्युजियम आमी सुरवात करतले. स्पिकर सर, फार्मासी कॉलेज तशी पळोवंक वचत जाल्यार फार्मासी कॉलेज ही खूब जुनी कॉलेज आनी ती जुन्याच बिल्डिंगेन आहा अजुनूय बी. ती खरें म्हणजे नवीन बिल्डींग दिवपाक जाय हांव मान्य करता. आमच्या कडल्यान तिका जागो जो आसा पळय न्ही गोवा युनिवर्सिटी कडेन आमी 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो घेवन एक आर्किटेक्ट कॉलेज एक फार्मासी कॉलेज हो वेगळो कॅम्पस आमचो सेपरेटली नॉट अंडर द गोवा युनिवर्सिटी बट गोवा गव्हर्मेंटाचो जो आहा पळय न्ही तयार करता. सुरू आसा. जागा एकदां एक्वायर जाली काय तांकां दिता. पण म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता, कारण एक्जिस्टींग जरी खूब जुनी जरी आसली जाल्यार तेंच्यांनी इट इज एन एक्रेडिशन बाय द नॅशनल बोर्ड ऑफ द एक्रेडिशन 3 years सुरू आसा. तेंच्यांनी MOU विथ द सेंट लुईस कॉलेज ऑफ फार्मासी USA आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांच्या बरोबर MOU सायन केला आनी तेंचे फार्मासी स्टुडंट्सां खातीर एक्सचेंज जे स्टुडंट्स आहा पळय न्ही हांच्या मदीं एक्सचेंजूय जाता. आमचे 4 स्टुडंट जे आहा पळय न्ही ते निपर हैदराबाद आनी ICT मुंबय हांगासर तांकां पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक एडमिशन जे आसा तें मेळ्ळां. आमच्या कडेन D.Pharm कोर्स, B.Pharm कोर्स आनी पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन द M.Pharm फार्मास्युटिकल परत फार्माकॉलॉजी परत फार्मास्युटिकल केमिस्ट्री अशा पद्दतीचे पोस्ट ग्रॅज्युएट कोर्सीसूय बी ह्या कॉलेजीत चलता. तांचो थोडोसो तांकां बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर अजुनूय खूब बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाक जाय तें आमी दिवपाक म्हाकाय खंत आसा दिवपाक मेळूंक ना म्हणून. बट तेंचे पोस्ट जे आसा हे सगळे तेंचे हायर पोस्ट जे भरपाक GPSC कडेन धाडल्या ते सगळे पोस्ट तांकां जाता तितके बेगीन. उरलेले पोस्ट आमी तांकां कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस दिल्या. बट बऱ्यांतली बरी फार्मासी कॉलेज जी आहा पळय ती जावपाक जाय. सैनीक वेलफेअर स्पिकर सर, सैनीक वेलफेअरांतल्यो सगळ्यो स्किमी ह्यो आमी टायम टू टायम आनी तेंची कसलीच तशी कंप्लेन ना. ही वर्साक एकदां मिटींग आमचे ऑनरेबल गव्हर्नर हांच्या चेअरमॅनशिपीच्या सकयल जाता. जे कोण भुरगे आमचे जॉयन जाता तांकां समथींग मिलिटरी किंवा एअरफोर्सान जॉयन जाता ताका आमी एक म्हाका एमावंट याद ना आमी कितें तरी ताका वेगवेगळे एमावंट जी आसा पळय ती दीत आसा. तेजो एक गेस्ट हावस तो बांदला, फक्त इनॉग्रेशन जावपाचो उरला. तो इनॉग्रेशन जाता तितके बेगीन करता. बट सैनीक वेलफेअरचेरूय बी कोण तसो व्हडलो बाकी कट मोशन आनी हेजेर कांय उलोवंक ना. स्पिकर सर, स्टेट इलेक्शन कमिशन म्हाका दिसता मदींच स्टाफ बीन कित्याक कमी दिले टिचरांक घालता हेजेर उलयले. हांव हाजेर तशें पळोवंक वचत जाल्यार सगळीं इलेक्शन कंडक्ट करप म्हणजे स्टेटीची विलेज पंचायत म्हण जिल्ला पंचायत आनी हे स्टेट इलेक्शन कमिशन करता. आमचो कसलोच इंटरफियरन्स थंयसर नासता. त्या खातीर तो स्टाफ रिक्रुटमेंट आनी ते कलेक्टराच्या थ्रू करता. तांकां जी गरज आसता ते स्टाफ ते डायरेक्टली थ्रू कलेक्टर्स ते बट वाय टिचर्स वाय या ना तेच सांगलें ना बट वाय टिचर्स
स्पीकर सर आता खूप टिचरांक घेवपाचें बंद केलां टिचरांक खूप कमी प्रमाणात आसा आता चड आहाय ते थिंगां इस्कलांकूय वचपाक जाय थिंगाय वचपाक सगळ्यांक धाडटा तेंकां इलेक्शनाच्या पुरते तेन्ना घेतात ते स्पीकर सर प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स स्पीकर सर ह्या प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही हे प्लॅन करप ओके ताजो स्टॅटिस्टिक्स आनी इवॅल्युशन सगळ्या डिपार्टमेंटाचे प्रोजेक्ट आणि गव्हर्मेंटा कडेन गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन लायजनिंग आनी डिपार्टमेंटा कडेन म्हणजे तांचे प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्ही गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक धाडल्या उपरांत तो प्रोजेक्ट खंय पावलो आनी तो हांगासर इम्प्लिमेंट कसो जाता कितल्या पर्सेंटेजीन जाता त्याच बरोबर तेजी UC धाडली काय ना आनी वीथ द पब्लीक फायनान्स मॅनेजमेंट सिस्टम हांच्या बरोबर कितले फंड्स आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे टॅप करपाक शकले हाज्या खातीर आमचे प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट हे खूब बऱ्या पद्दतीन काम करता आमी पयले फावटी बर्थ आनी डेथ सर्टिफिकेट्स ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो सगळ्यो रजिस्टर्ड करपाक शकले आज ऑनलायन पद्दतीन बर्थ सर्टिफिकेट 25 रुपया भरल्या उपरांत कोणायकू खंयसरल्यानूय बी आपली बर्थ सर्टिफिकेट जी आसा पळय न्ही ही मेळटा फक्त ताका तेंच्यांनी 25 रुपया कितें तरी तेजें हें दवरलां आमी त्या खातीर अशे वेगवेगळे रिकॉर्ड्स जे आसा पळय न्ही हे मेनटेन करता स्पीकर सर इन लायन वीथ निती आयोग हांव परवाच निती आयोगाच्या मिटिंगेक वचपाचो आसा निती आयोग वेगवेगळो प्लॅनिंग जे म्हणजे आतां आमी जशें म्हणटा की ताणें सांगलो की आमच्या वेबसायटीचेर आमी प्लॅन 2030चो प्लॅन जो आसा पळय न्ही हो डिपार्टमेंट ऑफ प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स हांच्यांनी केला नाव द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया प्लॅनिंग फॉर द विजन 2047 पयलीं जो प्लॅन केल्लो म्हणजे ताणें विचारलें म्हणजे डॉक्टर अनिल काकोडकर आनी हाजो डॉक्टर माशेलकर ऑफकोर्स दे आर व्हेरी गूड आनी डॉक्टर माशेलकरांक हांव पर्सनली मेळ्ळा तांच्यांनी जो आमी खंयसरूच रिजेक्टेड करूंक ना तांच्यांनी जो प्लॅन रेडी करून घेतलेलो काही गजाल्यो बाब दिगंबर कामत आमच्या बरोबर आसा आनी बरोबर नासतना सुद्दां तेजो हांवें रेफरन्सूय दिल्लो आनी त्या प्लॅनांतल्यो बऱ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही त्यो आमी कॅरी फॉरवर्डूय केल्या इम्प्लिमेंटूय करता तेच सांगलां सुरमय अशो 7 हितूंतल्यान तेंच्यांनी तो वेवस्थीत रित्या खूब बऱ्या पद्दतीचो तयार केल्लो बट आतां ऑन द विकसीत भारत 2047 ह्या प्लॅनाक धरून आमकां विकसीत गोवा 2047 इन्क्लुडींग एग्रीकल्चर पासून IT पर्यंत ह्या वेगवेगळ्या सॅक्टराचो इन लायन वीथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया प्लॅनिंग जें आसा हें तयार करपाक जाय म्हणून आमी घेतलेली एजन्सी आमकां ती काम करता ते वेवस्थीत करूंक ना अशें कळ्ळें त्या उपरांत ताका कॅन्सल केली घेतलेली आमी निती आयोगानूच आमकां सजेस्ट केल्ली की ते करूं शकतले इन लायन म्हणून बट ते जे आसा पळय आमकां जेन्ना पळयलें तेन्ना ती आमकां वेवस्थीत रित्या करिना अशें दिसल्या उपरांत आमी कॅन्सलूय केलें त्या खातीर परत एकदां आमकां अजून घेवंक ना आमी अजून घेवंक ना त्या खातीर सांगता स्पीकर सर कोणाकूच गोंयकार काय भायलो स्पीकर सर जेन्ना घेवपाचो आहा तेन्ना तुका सांगता तुज्या कडेन कसो सांगतलो तूं बॉस्टन कन्सल्टिंग स्पीकर सर एजन्सी तशी वायट न्ही सर ताका सांग तुम्ही सारके ब्रीफ करूंक नाका म्हणून सांग म्हाजें उलोवन सोंपोवन एकदाचें स्पीकर सर सगळो क्रायटेरिया पळोवनूच कोणाक जाका सिलेक्ट करपाक जाय पळय न्ही जेणे करून जो होलिस्टीक प्लॅन आमकां विजन विकसीत भारत विकसीत गोवा हाज्या अनुसार जो आहा पळय न्ही त्या अनुसार ताका सिलेक्ट करता स्पीकर सर टायम टू टायम ह्या डिपार्टमेंटाचेर सांगता आसतना की वेगवेगळे प्रोग्राम हो स्वयंपूर्ण गोवा हो फ्लॅगशीप प्रोग्राम जो आसा ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी चलयता स्पीकर सर म्हाका खबर आसा म्हणजे 2020 2 ऑक्टोबर 2020 ह्या दिसा स्वयंपूर्ण गोंय हो प्रोग्राम सुरवात जालो ताका खूब बऱ्या पद्दतीन जी आसा पळय न्ही सगळ्यांनी सहकार्य केलें आमचे स्वयंपूर्ण मित्र आसतले नोडल ऑफिसर आसतले ग्रामपंचायतींतलो सेक्रेटरी पंचायत आनी सगळे पंच सरपंच इन्क्लुडींग म्हणजे आपलो गांव स्वयंपूर्ण करपा खातीर म्हणून खूब बऱ्या पद्दतीचो अजुनूय बी वर्च्युअली जेन्ना आसता तेन्ना सगळे बाणावलेचे पंच सुद्दां वर्च्युअली आसता आयकता ओके आनी स्वयंपूर्णाचे कार्यक्रम जे आसा पळय न्ही हे खूब बरे इम्प्लिमेंट करता आमकां ताका एप्रिशिएट करपाक जाय आनी ताका लागून तर बऱ्याच जाणांक बऱ्योचश्यो स्किमी योजना ज्यो आहा पळय न्ही ह्यो सगळ्यांच्या लोकां पर्यंत पावपाक शकल्यो आनी अजुनूय बी आमी ह्या स्वयंपूर्ण गोवा स्वयंपूर्ण ई बाजार आसतलो तेजो पोर्टल आनी ते ई बाजार तो जाल्यार सांगता हांव तुका 15 लाख मुळे 15,000 स्पीकर सर सोपयल्या उपरांत सांगता हांव तुका स्वयंपूर्ण जाल्ला सांगता जातलें ऐकून घे पहिले कंप्लीट स्पीकर सर दिता उलोवपाक मुखेलमंत्री सारको दिता बस सांगता हांव सांगता तुका सांगता बस
बस स्पीकर सर स्पीकर सर एकूच- आता आमी एकूच- जवळपास RDAच्या अंडर असलेल्या सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक गोंयभरांतल्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक पयले फावटी म्हणजे तांकां लिगल एंड मेट्रोलॉजीच्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत तांकां जे पॅकेजींगचे लायसन दिवपाक जाय आसले पयलीं ते फ्री ऑफ कॉस्ट म्हणजे जवळपास जितके 450 काय 500 सेल्फ हेल्प ग्रुप तांकां पॅकिंग एंड हेजे लायसन्स लागता लिगल मेट फ्री ऑफ कॉस्ट आमी दिले ही अचिवमेंट आसा आमी बाजारा उलयता. अरे ई बाजार हेच सगळो जो आसा पळय आयक ई बाजार लॉन्च केल्या उपरांत सेल्फ हेल्प ग्रुप ऑन बोर्ड येवपा खातीर तेज्या मदीं जो अवेरनेस करपाक जाय पयर तेजो कार्यक्रम जाला ह्या फावटीचो चवथीचो ई बाजार कांयच पयशे म्हणून तर खूब बरो जातलो तूंय मातश्यो नेवऱ्यो बी ना पयलीं ई बाजारा उपरांतूच घे त्यो मातश्यो तेजेर घेतल्या उपरांत तुका मागय थोड्योश्यो आनी लोकांक वाटपाच्यो त्यो वाट दाखयता एका क्रिसमसाच्या वेळार त्योच नेवऱ्यो मागोवन घे हांव सांगता तुका ई बाजाराच्या पोर्टलार बरें दिता वयल्यान आनी गोंयकार आमकां प्रमोट करपाक जाय आमी जर आमचेच प्रॉडक्ट प्रमोट करपाक लागले न्ही जाल्यारूच स्वयंपूर्ण जातले तर ती भायले खावपाचें मातशें बंद करून गोंयचे सेल्फ हेल्प ग्रुप जे करता पळय न्ही ते खावपाक मातशें आमी सगळ्यांनी सुरवात करपाक जाय आतां मिलेट्स लाडू खाल्ले मरे जाल्यार तेणी धाडून दिले तुका मिलेट्स लाडू ते तिथे मिलेट्स लाडूय जे आहा पळय न्हू ते खा आनी खावप मिलेट्स लाडू परत पेडे गांवठी पेडे खावप हे तितकेच बरोबर आहा कळ्ळें ते सर मुखेलमंत्री कितें आहा मुखेलमंत्री जी डायलॉग मारता बरें दिसता स्पीकर सर आज एक मिनट मरे आनी म्हाका मातशें म्हणटी मुखेलमंत्री कितें आहा एड्युकेशन डिमांड्स आहा आनी आय कॉंग्रेच्युलेट हिम फॉर हीज जे शोमॅनशीप कित्याक तो म्हाका दिसता तो सांगना तो नेहरू युवा केंद्रांतल्यान शिकलो भुरगो नेहरू युवा आनी हांव सदां म्हणटा की बाबा हो नेहरूगे जॅकेट कित्याक घात कामू बरो उलयता नेहरू युवा केंद्र शिंकिल तो यू हॅव बीन ग्रूम्ड फॉर लिडरशीप क्वॉलिटीज तें उलयना मरे तूं तें सांग नेहरू युवा केंद्र हे गव्हर्मेंटाचे डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे डायरेक्टर स्पीकर यू आर ऑल्सो पार्ट ऑफ इट हय तू इवन हीज पार्ट हांव ना म्हणना नेहरू देशाचो पयलो प्रधानमंत्री आसलो नेहरू युवा केंद्र हे डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्सचे प्रत्येक डिस्ट्रिक्टान असलेले ऑफिस आनी आय एम एफिलेटेड टू दॅट ऑफिस सिन्स फ्रॉम द 1996 आनी म्हाका सांगता आसतना आय प्राऊड फील जाता तेंय सांगता तुका आनी टील अजुनूय बी म्हणजे हांव त्या ऑफिसाचो कितें कार्यक्रम जर हे आसलो काँग्रेसा लागू जाला अरे म्हण ना तू कांय जालें ना काँग्रेसान कांय करूं ना प्रधानमंत्री आसता तेणे आपलें नांव दिलें मरे आतां वयल्यान आमी नांव दिता म्हण कांय केलें ना म्हणून सो नेहरूगे जॅकेट घान मोदीगे डायलॉग माता स्पीकर सर हे मोदी जॅकेट नेहरू न्ही हे मोदीन घातल्या उपरांतूच फेमस जाला मोदी जॅकेट म्हणून स्पीकर सर प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्सूय बी अशा पद्दतीत आमचे वेगवेगळे डेटा कलेक्ट करप वेगवेगळ्या पद्दतीत स्पेशली हाजेर उलयता आसतना आधार कार्ड हो इश्यू जो आहा पळय न्ही सगळ्यांनी रेज केलो आधार अपग्रेड करप आनी येते आमचे प्रत्येक तालुका लेवलाचेर ऑफिस इंडिपेंडंटली आसा आमी जाय जाल्यार तुमी कॅम्प जे आहा पळय न्ही तूं आयका कॅम्प करीत रावपाकूच जाय स्पीकर सर आधार कार्डाचो कॅम्प बस म्हणजे आधार कार्डाचे कॅम्प कारण प्रत्येक फावटी अपग्रेडेशन आनी आतां आधार लिंक सगळे एकाउंटा पासून सगळे जे आसा पळय न्ही हे आधार लिंक जाल्ले आसा स्पीकर सर म्हाका दिसता आमचो स्वयंपूर्ण गोवा प्रोग्राम हो सगळ्यांनी एप्रिशिएट केलो गुजरात आसतले महाराष्ट्र आसतले हिमाचल आसतले अशा वेगवेगळ्या स्टेटींतले लोक येवन तेंच्यांनी हांगासर येवन विजीट केलो ग्राउंड लेवलाचेर वचून पळयलें स्वयंपूर्ण गोंयचें काम कशा पद्दतीन चल्लां पयले फावटी कुणबी शॉल आनी कुणबी साडी ही आमी प्रमोट करपाक शकले लोकां मदीं हाडपाक शकले वेगवेगळे कडेन आनी स्वयंपूर्णच्या अंतर्गत आमी खऱ्या अर्थात अंत्योदय तत्वाचेर सगळ्यो योजना गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवाच्यो पयलेच फावटी पावपाक शकल्यो आनी ह्या पद्दतीत आमी हें काम हे प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी खूब बऱ्या पद्दतीत केलां आनी अजुनूय बी वेगवेगळ्यो स्किमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी हाडपाक शकतले स्पीकर सर हांव फुडल्या डिमांडाचेर वता ही गोवा गॅझेटर एंड हिस्टॉरिकल रिकॉर्ड्स हे नवीन डिपार्टमेंट फॉर्म केल्या उपरांत म्हाका जाल्यार कितें केलें काय विचारलें ह्या डिपार्टमेंटा उपरांत फॉर्म केल्या उपरांत हांव तुका कळपाक जाय म्हणून सांगता हांव द डिपार्टमेंट हॅज पब्लीश द 23 वॉल्युम्स ऑफ द ट्रायल फ्रीडम फायटर्स एंड 2 वॉल्युम्स ऑफ द हूज हू फ्रीडम फायटर्स Okay, this government has the source of material for the history of the freedom movement of the Goa. And this department has released 6 publications in these financial years. So publication नवीन म्हणजे ज्या फ्रीडम फायटराच्या बद्दलची माहिती अजून पर्यंत पब्लिशूच जावंक नासली ती खरें म्हणजे आमचो
नवीन हेजो आमी चार्ज दिल्लो हो शेणय त्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीचें बरें काम जें आसा पळय न्ही करपाक लागलेलो आसा त्या ती कांयच करिना न्ही. ह्या अर्थान म्हणजे त्यांनी वेगवेगळ्यो ट्रायल ज्यो आसा पळय तुका जाय जाल्यार हांव त्या फ्रिडम फायटरांची नांवां सुद्दां जी आहा पळय न्ही रे ती सांगता. द ट्रायल ऑफ श्रीधर शिरसाट, द ट्रायल ऑफ बुक श्री लक्ष्मी पैंगणकर, ट्रायल ऑफ उमाकांत सिनाय कंठक, ट्रायल ऑफ द नर्मदा प्रसाद शर्मा, द ट्रायल ऑफ रजनीकांत महात्मे आणि वेगवेगळी अशी वेगवेगळ्यांच्या पुस्तकां वयल्यो ट्रायल्स रिकॉर्ड्स हे सगळे सोदून त्यांनी काम जे आसा पळय न्ही हे सुरवात केला. सगळे ओल्ड रिकॉर्ड इवन दो सगळी कडल्या ओल्ड रिकॉर्ड्स तांकां बरोवन ते रिकॉर्ड्स हांगा हाडपाकूय सुरवात केला. स्टेट गॅझेटर, तालुका वायज गॅझेटर्स वी हॅव अंडरटेकन द डिपार्टमेंट ताजे प्रिपेरेशन्स जे आसा पळय न्हू हे सुरवात केला. स्पीकर सर, वन डे नॅशनल कॉन्फरन्स ऑन द थीम ऑफ द कॉन्ट्रिब्युशन ऑफ द गोवन Christian musician and to the musical heritage of the Goa was organized in the collaboration with the Thomas Stephens Kokani Kendra Porvorim at the 14th June. होय आमी हे ऑर्गनायज केला त्या ती अशा पद्दतीचे खूब बरें काम जे आसा पळय न्ही हें काम आमी ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत करपाक लागलेले आसा. हाल्लीच आमी श्रीमती लिबिया लोबो सरदेसाय हिका वचून तेजें फेलिसिटेशन जें आहा पळय न्ही तिच्या घरा कडेन वचून हांव आनी तो दोगूय जाण वचून तिजें मुद्दामून करून आयलो. तिजो व्हडलो पोर्ट्रेट खंय जाणा मरे चर्च स्क्वेअरात. तूं मागीर गेलो तेजे म्हाज्या उपरांत दिसता, त्या उपरांत गेला तूं. स्पीकर सर, लिगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंटाच्या वतीन हें ऑफिस सामकें आतां अपग्रेड करून पर्वरी हांगासर तेज्या बारीक फ्लॅटान ऑफिस आहा तशें ते एक बिल्डिंगूय आहा धाकटीशी. हांव फाटले फावटी आमी प्रोग्राम सगळ्या पेट्रोल पंप ओनर आनी हे ते हांच्या सगळ्यांच्या बरोबर वचून केलो. तुमी म्हणजे वेट्स एंड कितली वेळ तुमकां? स्पीकर सर 15 मिनटात घे. सभागृह 15 मिनटां. 8:15 सोंपोवया म्हटलें. आसा मरे हांव 10 मिनटान सोंपयता, तूं 5 मिनटान सोंपय. लाडू धाडल्या मरे ताका, लाडू धाडल्या हेजे लाडू दिता मिलेट लाडू धाडल्या. जाय जाल्यार गांवठी पेडे धाडया येता दुदाचे. गांवठी पेडे धाडून दिवया ताका. दुदाचे गांवठी पेडे धाडून दिता फाल्यां. स्पीकर सर, की हेजेर रेट कितले फावटी आनी मारल्या आनी कितें तें विचारला. टायम टू टायम हेजो चेकअप जो आहा पळय न्ही आमी नंबर ऑफ इन्स्पेक्शन्स ऑलरेडी म्हणजे जवळपास एनफोर्समेंट हेजो पूर्ण जर डेटा घेतलो जवळपास 136 ह्याच वर्साक केला आनी हाजेर केसीस बूक केल्या 51 जाणांचेर. कांयच करिना अशें न्ही. तूं हेणी म्हाका दिसता विचारलेलें कांयच करिना म्हणून. तूंच कोणी तरी एकट्यान. त्या खातीर लिगल एंड मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट जे आहा पळय न्हू हे आतां इन्स्पेक्शन्स सगळी कडेन करपाक लागला, व्हेरीफाय करपाक लागला. पॅकेजीस प्रॉडक्ट वचून म्हाका दिसता हाल्लीच गोंयच्यो काजू ना म्हणून थोड्योश्यो काजू ज्यो आहा पळय न्ही त्योय धरल्या तेंच्यांनी. जवळपास म्हणजे तो गोवन कॅजू म्हणून भायल्यो काजू विकताले ते तेंच्यांनी धरपाक आतां सुरवात केल्या. त्या ती अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो लिगल एंड मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही इन्क्लुडींग डॅट LPG सिलिंडर्स आनी हे ते तांचेरूय बी ते रिकामी म्हणजे अर्दे भरलेले सिलिंडर दितात तांचेरूय रेट करपाक सुरवात. काजू ते हेका आहा तेंच्या कडेन त्यो क्वॉलिटी वायज तेंच्या कडेन एक हें आहा टॅक्नीक्स आसा. प्लास्टीक तांती हाली ते भाशेन प्लास्टीक काजी ना रे माय प्लास्टीक तांती. स्पीकर सर, काजू कश्यो कळटा? स्पीकर सर, ते जे काजू इम्पोर्ट करून घेतात तांचेर ते लक्ष दवरून आसात कोण इम्पोर्ट करून घेता. आनी अशें न्ही रे, पूण काजू तो काजूच न्ही त्यो त्यो तूं बियो घेना, त्यो बिबे घेता तूं, भाजिल्ल्यो बियो घेता त्यो कश्यो कळटा हांगाच्यो भायर. स्पीकर सर, हांव ताका एकूच मिनीट. जे कोण भायरसून काजी हाडटा पळय न्ही तांच्यांनी त्यो काजू पॅक करता आसतना मागीर गोवन कॅजू म्हणून करपाच्यो न्हू. दे आर मॉनिटर हाडटा म्हण कळटा कशें तुका? मॉनिटर करतात न्ही. कोण कशें कळटा? खंयचे डिपार्टमेंट मॉनिटर करता आमचे काय करना मॉनिटर करता. स्पीकर सर, सगळे मारवाडी एका काय खबर आहा. सगळें तेंच. स्पीकर सर, हांव म्हज्या ट्रायबल डिपार्टमेंटाचेर येता. स्पीकर सर, ट्रायबल डिपार्टमेंटाचेर तुमकांय खबर आसा, तुमीय ट्रायबल डिपार्टमेंट हाज्या पयलीं एकदां पळयलां. ट्रायबल डिपार्टमेंटाचें वेगवेगळें काम जें आसा पळय न्ही हें वेगवेगळ्या जाणांनी पळयलां. आमचो डायरेक्टर ऑफ सिटीजन चार्टर त्या डिपार्टमेंटाचो ऑलवेज आमी ट्रायबल एरियेन सर्क्युलेट करता आनी वेगवेगळ्यो स्किमी तेजो फायदो
सगळ्या पेंच्यांनी कसो घेवचो हाज्या खातीर तेजे अवेरनेस कॅम्प सुद्दां जे आहा पळय न्हू आमच्या वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी लायता. स्पीकर सर, ह्या डिपार्टमेंटाच्या स्किमीचो फायदो म्हणजे आमी मागीर ती स्कॉलरशीप आसुनी किंवा बाकीच्यो सगळ्यो हेजो मॅक्झिमम लोकांक मेळचो म्हणून सदोदीत आमी तेजो प्रयत्न करीत आसा. स्पीकर सर, हेजो मेन जो विशय आहा पळय न्ही फॉरेस्ट रायट क्लेम, फॉरेस्ट रायट क्लेम ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो ऑलरेडी सेटल करपाक सुरवात केला. हांवें सांगलां तशें म्हणजे ताका प्रोसेस आसा. त्या प्रोसेसांतल्यान आतां 10,000 क्लेम आशिल्ल्यो पयलीं. हांव सांगता बरें 10,000 तूं एक नॉट एन अचिवमेंट. स्पीकर सर, त्यो क्लेम फक्त थंयसर म्हणजे म्हाजो कलेक्टर बसलो आनी सेटल केले अशें जायना. त्यो ज्यो आहा पळय न्ही 4 स्टेपा वयल्यान वयता. 4 स्टेपा वयल्यान वयता आसतना पयल्या स्टेपाचेर कम्युनिटीन आनी दुसऱ्या स्टेपाचेर ती पर्टिक्युलरली कम्युनिटीनूय सपोर्ट करपाचो आसता. तातूंतल्यान फायली ज्यो आहा पळय न्ही फुडें फुडें वचत वता. पण आमचो टार्गेट आसा 10,000 जाणांनी ज्यांच्यांनी एप्लाय केला पळय न्ही त्यो 10,000 जाणांच्यो क्लेमी ज्यो आहा पळय त्यो सेटल करता. निदान आमी तरी क्लेमी घेवपाक सुरवात केलो. तुमच्या वेळार तेंय जायनाशिल्लें, तें सांगता तुका हांव. त्या खातीर स्पीकर सर, आमी ट्रायबल रिसर्च सेंटर जें आहा पळय न्हू हें ट्रायबल रिसर्च सेंटर एस्टाब्लीश केलां. ट्रायबल रिसर्च सेंटर आमच्या सांग्या हांगासर आनी त्या ट्रायबल रिसर्च सेंटराच्या मार्फत वेगवेगळो रिसर्च करपाक आनी वेगवेगळ्यो कम्युनिटी मदीं एक्टिविटी व्हरपाक ताजेर आमी सुरवात केला. ट्रायबल म्युजियम एक गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची स्कीम ती आमी इम्प्लिमेंट केला. ट्रायबल भवन आमकां उशीर जाला थोडोसो, वेगवेगळो लँड इश्यू आशिल्लो आनी ट्रायबलान आमच्या टॅक्निकल सेल नाशिल्लो. ऑलरेडी तेजे TCP एप्रुवल मेळ्ळा. पयलीं कन्सल्टंट अपॉयंट केला. आतां फूल फ्लेज तें कन्स्ट्रक्शन आमी PWD कडेन दिता. आमी पयरूच फायल रिवायव करता आसतना इन्स्ट्रक्शन दिलां आनी ट्रायबल भवन पर्वरी ओके तो जागो जो आशिल्लो ताच्या मदीं पयलीं कंप्लेन आशिल्लो तो क्लियर करून घेतला. म्युटेशनूय तेजें कंप्लीट जायत आयिल्लें आसा. स्पीकर सर, सेंट्रलाच्यो अश्यो वेगवेगळ्यो स्किमी ह्यो आमी ट्रायबलांच्या खातीर सदोदीत इम्प्लिमेंट करीत आसा. स्पीकर सर, मेनली ट्रायबल रिजर्वेशनाचेर आमचो आंतोन बाब आमदार उलयलो की आनीक आतां रिप्रेजेंटेशन घेवन वचपाची गरज ना. केंद्र सरकारान जें आसा पळय न्हू ऑलरेडी कॅबिनेटान डिसिजन घेतलां आनी हें मोदीचें कॅबिनेट डिसिजन. ताच्या खातीर तो एक बस अरे तुवें ती लेटर बरयल्या कितें दिल्या बीस अनाउन्समेंट कर मू तूं उरपाटें उलयता टॅबलेट दिता हे. अरे स्पीकर सर, गोल गोल गुंडायता ओडोवच्यान ही लेटर जी हांवें हाडली ही लेटर हांवें हायलायट केल्या. ही लेटराचेर तें बरयल्या की फॉर मेयर ओन्ली अनाउन्समेंट, फक्त अनाउन्स कर मू. ह्या सरकाराक पडोंक ना. अरे लेटर चोय मुखेलमंत्री लेटर चोय ऐकून घ्या पहिले ऐकून घ्या. लेटर चोय माती लेटर चोय सांग आमकां केन्ना जाता सांग. ऐकून घ्या पहिले. ऐकता ओडोवच्यान आयकता. म्हज्या सरकारान ट्रायबलाक केला पळय न्हू ती कोणीच करूंक ना. हांव फर्मली सांगू शकता. सर, इश्यू इज पॉलिटिकल रिजर्वेशन. अरे गोल गोल घुवपाक तूं बारीक बरो व्हडलो आहा तो गोल घुवतलो कसो तूं कांय ना बिनाका. हे पेडे बिडे टॅबलेट बी हांग दिनाका हांग नाकाय. स्पीकर सर, हांव मागीर विजय मागीरूच उलय सोंपल्या उपरांत. रिजर्वेशनाचें आमी उलोवचेच न्ही आतां कित्याक तें तुज्या हातान ना. तें वयर तुवें धाडलां सून 1,136 वेकन्सी ट्रायबलाची आहा त्यो केन्ना मेरेन भरता. स्पीकर सर, 1,136 वेकन्सीज आसा, वेकंट आसा सगळ्या आतां डिपार्टमेंटाच्या मार्फत. आत्तां तुमकां खबर आसतलें आत्तां टिचराच्यो ज्यो वेकन्सीज जाल्यो पळय न्ही भितरल्यो 80% वेकन्सीज ट्रायबल आशिल्ल्यो. स्पीकर सर, ह्या बऱ्याचशा पोस्टांक ट्रायबल कॅन्डिडेट एकदां मेळना. 2-2दा 3-3दा एडवर्टायज करचें पडटा. बट आमी सगळ्यो आतां स्टाफ सिलेक्शनाक धाडल्या. स्टाफ सिलेक्शनान प्रोसेस सुरवात केलो म्हणजे म्हाका दिसता आतां फुडलो स्टाफ सिलेक्शनाचो जो एडवर्टायजमेंट केन्ना मेरेन कंप्लीट जावपाचें चिंतलां तुवें. स्पीकर सर, 1 वर्साच्या भितर कंप्लीट जावपाक शकता. कारण आतां जो फुडलो एडवर्टायजमेंट येतलो पळय न्ही त्या म्हणजे MTS ह्यो किंवा LDC ह्यो स्टाफ सिलेक्शनाचो हितून मेजर पोस्ट जे आहा पळय न्ही हे ट्रायबल भुरग्यां खातीर आसतले म्हाजो अंदाज आहा. कारण हांवें बाकीच्या डिपार्टमेंटाचेर जेन्ना वता सगळे क्लियर करतालो. हां तो करता तो मागीर करता म्हणून सांगता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, जो ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या वयल्यान हांव डायरेक्टली स्पीकर सर मायन्स डिपार्टमेंटाचेर वयता. स्पीकर सर, मायन्स डिपार्टमेंटाचेरूय तशें मेळ्ळें काय ना बाण मारपाक कोण सोडिना. सगळे म्हणजे वेगवेगळे विशय आमी जाका म्हणटा पळय न्ही उस्तून काडपाची संवय सातत्यात आसा. काय हरकत ना. हांव खंय नांव म्हणटा काड हांव खंय नांव म्हणना. स्पीकर सर,
मायनींग सुरू जालें वो हांव क्लियर कट सांगता केन्ना सुरू जातलें काय सर काबराला नोदोळ सांगला मायनिंग सुरू जायना म्हणून झाले ते सोडून जायना म्हणला सर ना हे चूक आहा एक गरम उदीक हय सारकें सारकें अरे सावथाक जावन जालें ना म्हणू नाका ना सावथाकूय कर म्हटला स्पीकर सर म्हाका लाडू खावं नाका हांव लाडू खावपाचो मनीस न्ही एक तकलेन दवरा स्पीकर सर मायनिंग ट्रान्सपोर्टेशना खातीर मया स्पेसिफीक स्पीकर सर आमी नो मायनींग लीज ऑक्शन केले भितरलो एक मायनींग ऑलरेडी सुरवात जालें दुसरो मायनिंगाक आतां रोखडेच इसी मेळटली भितरल्यो 2 मायनिंगाक 2 लिजाक ऑक्शन गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन उरलेल्या लिजांचें ऑक्शन गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कडेन आहा आमची कमिटी जी आहा न्ही कंप्लिटली मॉनिटर करीत आसा फास्ट ट्रॅक करून म्हाका दिसता ऑक्टोबर पर्यंत उरलेल्या 4 ते 5 सर्वेयर कोण तुजो सर्वेयर कोण तुजो ह्यो सगळे ब्लॉक्स करता ते स्पीकर सर पयलीं आमच्या कडेन इन हावस सर्वे करताले आतां आमी जे आहा पळय न्ही ते जिओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया हांची मदत घेवन सर्वे करता पयले ब्लॉक जे केले पळय न्हू ते आमी ओन केल्लो आमच्या सर्वेयरान केल्ले आतां तुमचे कडेन सिनियर जिओलॉजिस्ट ना तुमचे कडेन सर्वेयरूच ना स्पीकर सर सांगता हांव आमी कशें आहा ताका सगळी इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटांतल्यान सगळी मेळटा तें म्हाका खबर आहा ती बरी गजाल मेळपाक जाय अशीच ओके कारण सगळे अपडेट करीत आसतात टायम टू टायम आतां ऑलरेडी ते ताका फुडली इन्फॉर्मेशन दिवंक ना स्पीकर सर एम्पॅनल करता सर्वेयरांक हांव एक स्पेसिफीक स्पीकर सर 3 पोस्ट ऑलरेडी जिओलॉजिकल सर्वेयरचे आमी ऑलरेडी क्रिएट केले आसा तेच तिगूय जाण प्रमोट जातले ते आतां तुजो होंडा आसा तितूलोच एकटो सांगतो होंडा कुळ्या बी तो ब्लॉक केला तो कोणे केला होंडा कुळ्या बीन केला तो पयलीं सर आमच्या सर्वेयरान ओन केला कोणचो सर्वेयर तो स्पीकर सर एक सर्वेयर आमच्या कडेन ऑलरेडी म्हणजे आमची ओन इन हावस जो आमचो ज्युनियर जिओ आहा पळय न्ही ज्युनियर जिओलॉजिस्ट त्याच्या कडल्यान आमी तो करून घेतलेलो स्पीकर सर अंडर द एक्ट कॉम्पिटंट आसपाक जाय म्हणून आहा कॉम्पिटंट टू मॅनेज द अफेर्स कॉम्पिटंट ऑफिसर ओ कॉम्पिटंट ऑफिसर मायनिंग डिपार्टमेंटान कोण आहा स्पीकर सर आमच्या कडेन जिओलॉजिकल सर ज्युनियर जिओलॉजिकल सर्वेयर जे आहा पळय न्हू ते आसात ते आतां सिनियर जिओलॉजिस्टचे पोस्ट क्रिएट केले 3 आनी ते ऑलरेडी आतां वतले स्पीकर सर आमी उरलेले आतां 3 ब्लॉक तेणी सांगला पळय न्ही तो सावथांतले 2 ब्लॉक सावथांतले 2 आनी नॉर्थांतलो 1 अशे 3 ब्लॉक ह्या फुडल्या 15 दिसाच्या भितर आमचें ऑक्शन जें आसा पळय न्हू तें ऑक्शन जाता तितके बेगीन आतां पर्यंत आमी ऑक्शन प्रिमियम आमकां 163 crores ऑलरेडी आयलो बाकीच्या डिटेलान वचना एप्रॉक्सिमेटली आमी टार्गेट दवरलेलो आमकां 500 कोटी येतले म्हणून भितरले 200 कोटी जे आसा पळय न्ही हे आमकां आयले निदान कारण तुमकां बरेचशे फावटी पयलींचे आसले ते येवपाचे काय ग्रीन सेसा ते रिकवर कित्याक केलें लास्ट टाइम यू सेड यू वुड रिकवर इट पयलींचे आसले ते 200 सदस्य बसून घ्या कंप्लीट करपाचें 35,000 कोटी ते ताजे उदक सोडले काय म्हणून विचारता हांव 271 crores पडाले 13 crore की रिकवर केले ते दुसरे कित्याक रिकवर केले स्पीकर सर एजो म्हाका आमी पयशे रिकवर ऑलरेडी केल्या तितूंतलो सारको तुगे आन्सर आहा वचोय तुगे आन्सर आहा 257 पेंडींग आहाय मो वेदांता जिंदाल हेंको हे पेंडींग बसून स्पीकर सर आमी ऑलरेडी जो आसा पळय न्ही डंप पॉलिसीच्या बाबतींत डंप पॉलिसी हेजे मातशें सांग केन्ना रिकवर करता टायम बाउंड ते पुसा धाडले केन्ना रिकवर लिगल डिस्प्यूट पेंडींग आसा एकदा लिगल केस क्लियर जाली काय ना ते पयशे आमी क्लियर करता इट इज अ लिगल केस ना हे लिगल केस ना पयलचो आसो ना इट इज इन कोर्ट म्हणून सांगला स्पीकर सर डंप पॉलिसी जी आहा पळय न्ही ही डंप पॉलिसी आमी ऑलरेडी डिक्लेअर केल्या आनी त्या डंप पॉलिसीच्या नुसार आमी आमच्या पॉलिसीच्या नुसार जाता तितके बेगीन डंप एक तर ज्यांचे क्लियर जाता ते क्लियर करतले उरलेले ऑक्शन जाता पळय न्ही ते ऑक्शन करतले ओके खंयसरूच एक्सचेकरांक लॉस न करता डंप पॉलिसी फायनलायज करून मायनींग जे आसा पळय न्ही ह्या ऑक्टोबरांतल्यान ह्यो डंपाचेय बी जे आहा पळय न्हू हें काम सुरवात जातलें स्पीकर सर मायनर मिनरल्साच्या बाबतींत आमी पयले फावटी 30 years लीज दिवपाक सुरवात केली खंयच्याय जे मायनींग धाकट्यो क्वॉरी आसल्यो पळय न्ही तांकां मुद्दामून विचारा तांचो प्रोसेस सगळो सुटसुटीत केलो पयलीं तांकां ते रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट TCP डिपार्टमेंट ह्यो सगळ्यो कटकटी सोडून तांकां 30 वर्साचें लीज दिलां आनी तेंचे एडवान्स पयशे जे घेवपाचे पळय न्ही घेतल्या ओके तांचो रिन्युवल पिरियड सुद्दां जो आहा पळय तो 30 years केलो त्या खातीर
जेंचेर आतां बरेचशे फावटी तुमी म्हटलें की पेनल्टी तुवें जी म्हटलें पळय न्ही बाब गणेश गांवकारान सांगलेली त्याय मनशाक पेनल्टी मारून तेजी पेनल्टी ऑलरेडी घेतली. पयलीं कितें जाल्लें सांगता तुका तिका इतकी ह्यूज पेनल्टी पडटाली 10 कोटी आनी 15 कोटी रुपया पळय न्ही ही पेनल्टी रिकवर करपूय शक्य नासलें थोडोसो बदल करून ताका जी पेनल्टी 10% ऑफ दॅट व्हॅल्यू ती घालून ऑलरेडी पेनल्टी रिकवर करपाक सुरवात केली. पयलीं जातालें कितें खबर आहा ही केस मामलेदारा कडेन 8 वर्सांनी 10 वर्सां ह्यो केसीस चलताल्यो. पेनल्टी येनासलें एखादें मशीन जर तें सीज केलां जाल्यार थंयसरूच तें मशीन फक्त कुसतालें. त्या ती तांच्यो ऑलरेडी हे ज्यो आहा पळय न्ही पेनल्टी रिकवर करपाक आमी ऑलरेडी सुरवात केली. स्पिकर सर हातूंतल्यान आमी बाकीच्या सगळ्या जाणांक रिलीफ कसो दिवपाचो हातूंतल्यान मायनिंगेंतल्यान वेवस्थीत रित्या म्हणजे आमच्या सँड पॉलिसीच्या बाबतींत उलयता आसतना आमची 2 कडले हे आहा पळय न्ही आमकां EC ऑलरेडी मेळ्ळ्या. 3री EC आमी एप्लाय केल्या आनी एकदां थोडोसो कोर्टांतली केस आमची सेटल जाली काय आमी रितसर आमी लायसन्सीस सँड मायनिंगाक ह्या वर्सा दिता. 100% सँड मायनिंगा खातीर रितसर लायसनां दिवपाक जाय पळय न्ही ती लायसनां दिता. रितसर रेव तेंच्यांनी रॉयल्टी भरून काडची. हो प्रोसेस तो कंप्लीट केलो ऑलमोस्ट. मशिनान काडटा. मशिनान काडूंक दिना. मशिनां पंप लावन न्ही जे हितून ट्रेडिशनल पद्दतींत काडटले. मशीन काडप डेंजरस. पंप लावन काडपाक केन्ना दिवचे ना. ट्रेडिशनल पद्दतींत जी आसा पळय न्हू ती ते पळोवपाक आमचे मायन्स डिपार्टमेंट सुपरवायज करतले. इवन आमचे पुलीस आनी मामलेदार हे जे आसा पळय न्ही पुलीस पार्टनर आहा तांचे बरोबर. स्पिकर सर हांव ताका क्लियर कट सांगता आमी ते मॉनिटर करता. स्पिकर सर नेक्स्ट डिमांड जो आसा पळय न्ही हो सिवील एविएशन. सिवील एविएशनाच्या ह्या डिमांडाचेरूय बी सगळ्या जाणांनी दाबोलीम एअरपोर्ट आनी मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा हाजेर वेगवेगळ्या विशयाचेर वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो सगळ्या जाणांनी उलयला. हांव 1-2-3 म्हणजे मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो आमी आनी अजून कितली वेळ तुमकां 15 मिनटां वाडय. अजून 15 मिनटांनी सभागृह वाडयता. 15 मिनटां पुरो. स्पिकर सर मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हाजेर आतां पर्यंत हांव परत एकदां फिगर सांगता. एप्रॉक्सिमेटली 1900 गोंयचे भुरगे कामाक आसा. ओके 1900 आनी ते लिस्टा सहीत आहा. पेडण्या आनी सरावंडींग बार्देश आसतले किंवा मागीर ते ड्युचल आसतले अशे सगळी कडले मेळोन 1900 भुरगे गोंयचे थंयसर काम करता. स्पिकर सर आमी 7 डिसेंबर 2024 हो रेविन्यू 36.99% जो रेविन्यू जो आहा पळय न्ही हो येवपाक सुरवात जातलो. तेणी जरी कितेंय म्हणजे ते सिटी सायड हॉटेल आसूं किंवा कितेंय आसूं तेजो प्रत्येकाचो रेविन्यू जो आसा पळय न्ही हो प्रोसेस फॉलो करून दिलो वता आनी प्रत्येकाचो रेविन्यू 37% ते सबलीज करतात. सबलीज जाता. तुम्ही चेकच करूंक ना. तुमकां कळ्ळें GMR हॉस्पिटॅलिटी म्हणून आहा स्पिकर सर. स्पिकर सर GMR काडटा. GMR हॉस्पिटॅलिटीक दिता. GMR स्पिकर सर KFC स्पिकर सर हांव परत एकदां सांगता. अकॉर्डिंग टू अवर कन्सेशन एग्रीमेंट जो आसा त्या कन्सेशन एग्रीमेंटाच्याच नुसार आमी प्रोसेस फॉलो करून 37% रेविन्यू हो स्टेटी घेतलो. हे आमी पळयता. खंयसरूच रेविन्यू खंयच्याच पद्दतीत बुडलो सर तांकां रेविन्यू येवपाक लागलो केन्नाच्यान. स्पिकर सर हांवें स्टेट परत तशीच सांगलां आहा. आमी स्टेट अशी आहा. कन्सेशनल लाडू खाता. एग्रीमेंट म्हणजे ते पयशे कोवीड खातात. आनी कोर्ट हे 2 नुसार ती डेट फुडें गेल्या आनी त्या डेटीच्या नुसार आमी तो सुरवात करता. स्पिकर सर टॅक्सींच्या विशयाचेर हांव आयज स्टेटमेंट कांयच करिना. काल हांवें तसो स्टेटमेंट केला. हे वेगवेगळे टॅक्सीचे इशू आमी 4-5 तारखेक केन्ना तरी जो बसून विशय करतले तेन्ना तो विशय हांव मोपावयले आसूं किंवा दाबोलीच्यो आसूं किंवा बाकीच्यो टॅक्सी आसूं तांचेर मागीर उलयता. स्पिकर सर हांव स्पेसिफिकली सांगता खंयसरूच दाबोली एअरपोर्ट आमकां बंद उडोवपाचो ना. बंद पडचो ना हे हांव सांगता. सगळे दोगांनी रोहन खंवटो आनी उडोवपा नाक बंद जाणार कितें गुंडायता स्पिकर सर बंद उडोवपा ना म्हणचे बंद उडयलो आयकून घे. लाडू सद्दां सेम गिरगिऱ्या भाशेन भोंवत आहा स्पिकर सर. स्पिकर सर टेल अस हाऊ एलओपी explain why. How? Don't say that you will go to Delhi, have another meeting with the aviation minister, come back, Moving within Minda Prime Minister. give them laddu. Don't give them laddu. आता म्हणटा I have Speaker got- sir, yeah, tell us how. Feasibilities are. सांगता. Which airlines are coming? Tell us your plan. सर हांव कंप्लीट करात. थंयसरल्यो
ती 2 एअरलायनी शिफ्ट जाल्या हांगासर हे खरी गजाल आसा हांव ना म्हणना कितले जाले सो मेजदा सारको आता हुंच येते नाव सांग मेजदा सारको हुंच येते ते सांग बसून घ्या दोन तुका सर, लाडू दिनाका अंक जाबोली जायो स्पीकर सर ताणें जे रिक्वेस्ट केल्या पळय ताणें जें सांगलां की थंयसली जी पार्किंग फीज आनी थंयसली हें जी कमी करपाक जाय चड आसा पळय न्ही ती हांव हां कितें तें युजर डेव्हलपमेंट फीज तुका सारकें खबर आहा ते जालें पण ते कितें आहा कांय जायना एवरी डे दे आर लिव्हिंग स्पीकर सर तुका आमी कॉलिंग एटेन्शनान फूल काडटा खबर आहा, कांय हें ते करूं नाका. एमिरेट्स एंड दे आर ऑल्सो गोइंग तुका चड effect जातले. उझबेकिस्तान एअर इज Speaker ऑल्सो sir, पोझिशन लिडर काणकोण. एक उलोवपा सोडून तुमी ती सर तू कान भायर वचो जाल्यार तुका 4 और हुंड तयार जावपाक पडटलो काणकोणच्या आनी मुख्यमंत्री कंप्लीट करात जालें सर जालें स्पीकर तुमचें सर हे सगळे जे आहा पळय न्हू तेजे आबोली उडता म्हणटा ते स्पीकर सर लाडू हो लाडू sir. सारको मिलेटाचो लाडू स्पीकर मिलेट सर तांच्यांनी जे सांगलां तें हांव एविएशन मिनिस्टराक मेळून थंयसली पार्किंग फीज युजर डेव्हलपमेंट फीज ही सगळी कमी करपा खातीर आनी आसलेल्यो एअरलायन्स थंयसरूच उरच्यो मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट तेंच्यांनी नवीन एअरलायन्स आनी नवीन सिटी डेस्टिनेशन जी आहा पळय न्ही ती टायअप करची हाज्या खातीर 100% आमच्या सरकारा कडल्यान आनी केंद्र सरकारा कडल्यान जें कितें लागता तें हांव करपाचें प्रॉमीस करता स्पीकर सर हांव जाता तितकें बेगीन करता स्पीकर सर हेज्या वयल्यान हांव आतां PPPचेर पोर्टफोलिओ TDP को गेलो एविएशनाचो स्पीकर सर हांव PPP डिपार्टमेंटाचेर उलयता आसतना तेंच्यांनी PPP हे डिविजन आमी डिपार्टमेंट नवीनूच क्रिएट केलां आनी उरलेले प्रोजेक्ट हे पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिपचेर आमी कन्वेन्शन सेंटर बट इट इज एन 2 फावटी फेल्युअर गेले बट हे फावटी बी आमी परत एकदां म्हणजे कशा पद्दतीन तें करप हाजो प्रयत्न सुरवात आसा आमकां कन्वेन्शन सेंटर जावपाक जाय आनी तिसरी गजाल संजीवनीचोय प्लांट जो आसा पळय न्ही संजीवनी प्लांट हो अलॉंग विथ द म्हणजे शुगर आनी इथनॉल हाज्या बरोबर आमकां सुरू करपाक जाय आमी तो सुरू करपाक जाय म्हूण खबर आहा आमकां ऊस हे फावटी आमी घेता ऊस घेता शेतकारांक हांवें सांगलां ऑलरेडी तुमचो ऊस आमी विकत घेता म्हणून आनी तांकां पयशे दिता प्लांट केन्ना तो प्लांट चालू करता आमी स्पीकर सर ओके त्या खातीर हांवें PPP डिविजनाचेर चड उलय सारकें कांय ना इतकें सगळें सांगोन म्हाका सर NIT जे उलयला NIT स्पीकर सर NIT स्पीकर सर तेजो मेन विशय जो आशिल्लो तो NITचो स्पीकर सर मेन म्हणजे NITतले हांव मिटींग जी आहा पळय परत एकदां हांव त्या डायरेक्टर ऑफ NIT आफोवन तेजो जो इशू आहा पळय न्ही ताच्या बरोबर बसून आतांच ह्याच परत 7 तारखेच्या पयलीं आफयता आनी ताजो इशू रिजॉल्व करपाक लायता ज्यो इन्स्टिट्यूट हांगासर येता त्या इन्स्टिट्यूटांनी मॅक्झिमम गोंयकारांक जे आसा ही आमकां चडांत चड गोंयकार घेवचे हाज्या खातीर स्पीकर सर हांव कुंकोळकार तुवें उतर दिलें थिंगा मिटिंगे सार उलयला मग तूं कुंकोळकार म्हूण ते मोड मातशें कुंकोळकार जावचें म्हूण कुंकळकारूच लागचे कुंकळकार तेच्या मातसो तो कुंकळकारांच्या प्रती खूब सेन्सिटीव सर हे आतां खंयच्या कायद्यान बसता ते मातशें सांगचे हांव ते आमी रोखडेच कुंकळकार बसचेच कुंकळकाराचे आमी कॉदर न्ही पण तूं हे उलयता काय लाडू काय म्हणून तो ना जाल्यार म्हणटा खंयच्याच कायद्यान बसना काल मुख्यमंत्री जाले तुमचे कंप्लीट जाले नो लॉ म्हणून बाबू कंप्लीट जाले बालरथ लास्ट स्पीकर सर बालरथाचे बालरथ स्पीकर सर बालरथ जे आहा पळय न्ही बालरथाची वेगळी स्कीम कारण खूब विशय जो आहा पळय न्ही बालरथाची वेगळी स्कीम जी आहा पळय न्ही आमी अनावन्स करता स्पीकर सर वयता आसतना एकूच सांगता राजकारणात ज्या गुणाची आवश्यकता आसता ते गुण नेत्यान आत्मसात करचे राजकारण बहुत करावे असे समर्थ रामदास स्वामी सांगतात सामाजिक धार्मिक सांस्कृतिक आध्यात्मिक राजकीय अशा समेस्त क्षेत्रातल्या नेत्याने लोकांक सत्य सांगून जावचे बटान दिवंक ना ते म्हाका ओके स्पीकर सर फट अर्ध सत्य अशें सांगून दिशाभूल करची न्ही माझे इतकेच म्हणणे फायनल लाडू मुख्य ते हरित कथा निरूपण दुसरे ते राजकारण तिसरे सावधपण सर्व विषयी सत्ताधारी असुदा या विरोधी पक्ष या सगळ्यांनी पूर्ण अभ्यास करून आणि या सभागृहाची मर्यादा सांभाळून अपेक्षा व्यक्त करता की या सगळ्या जाणांनी डिमांडाक सपोर्ट करचो आणि कट मोशनाक विरोध करचो आणि डिमांड पास करचे इतकेच सांगता आणि डिमांड सोंपयता आतां दिल्ल्या वळेरी प्रमाणे सक आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44, 46, 50, 63, 73, 75, 79, 80, 81, 83 आणि 84
आनी 88 वेल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदानाक घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां हांव वळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44, 46, 50, 63, 73, 75, 79, 80, 81, 83, 84 आनी 88 सभाघराच्या मतदानाक घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 47, 46, 50, 63, 73, 75, 79, 80, 81, 83, 84 आनी 88 मंजूर जाल्यो. सभाघराक मुखार आनी कांय कामकाज नाशिल्ल्या कारणान शुक्रवार 26 जुलय 2024 सकाळीं 11:30 मेरेन स्थगीत करता.